माननीय सभापती, श्री वीरेश बोरकर कंटिन्यू. गव्हर्मेंटाचो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा हेजेर उलयताले. स्पीकर सर, आयज म्हारगाय इतली वाडल्या, आमचे जाग्याचे जे प्रायस आसा तेवूय वाडलेले आसा आनी गोंयकारांचे तकले वयर पावल्ले आसा जागे घेवपाक. स्पीकर सर, जो रेंटाक बसून रावपाक जाय नाल्यार रेंटाक बसून रावपाक हें ना, आयज पयशे आसना गोंयकारां कडेन. स्पीकर सर, अशे परिस्थितीन हो इनजस्टीस आमच्या भुरग्यांचेर कित्याक, हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा. स्पीकर सर, जेन्ना सरकार कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर मोडटा आनी आमचे भुरगे आयज आजून पर्यंत रेग्युलायज जायना, कित्याक लागून जायना? हें एक्सप्लॉयटेशन आमच्या भुरग्यांचेर कित्याक, हो आनी एक व्हडलो प्रश्न आसा. जेन्ना सरकार 20 ते 25 हजार कोटीचो बजेट करता, तितूंतले 6 ते 7 हजार कोटी अनयुटिलायज दवरिता आनी थोडे सेवींग म्हणटा. नाल्यार गोंयकारांच्या भुरग्यांक रेग्युलरायझेशन करपाक लागून हो बजेट कित्याक यूज करिना? स्पीकर सर, जीएमसी सारक्या लोकांचो सामको लायफाचो जो हें आसा, जीएमसी आसा, तितून नर्सीस 8 ते 10 वर्सां जालीं आजून पासून रेग्युलायज जायना. हें कित्याक लागून जाता? स्पीकर सर, PWD सारके डिपार्टमेंटान जेचो बजेट 2800 करोड आसा आनी इतले पयशे कमी पडटा काय कितें? कित्याक 2021चो जो CAG रिपोर्ट आसा तो सांगता PWDचो रेव्हेन्यू 202 रेव्हेन्यू सेक्शन जो आसा तो 202 करोड, तो म्हणजे 23% अनयुटिलायज उरलेलो आसा. आनी कॅपिटल बजेट जो आसा 689 करोड, तो म्हणजे 52% अनयुटिलायज उरला. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, तेजो बजेट आसा 3800 करोड रुपीज आनी तेजो बजेटूय जो आसा तोय अनयुटिलायज उरलेलो आसा. तितून 2021चो CAG रिपोर्ट सांगता 321 करोड, दॅट इज 59% ही सेवींग जाल्या म्हणून. नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांक सेम आतां ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमचे भुरगे उरलेले आसा रेग्युलायज जावपाचे. स्पीकर सर, CAG रिपोर्टान कितलेशे डिपार्टमेंट सांगलेले आसा, तितून 100 करोडाकून वयर जो आसा तो सेवींग जाल्लो आसा, अनयुटिलायज उरलेलो आसा म्हणून. ते डिपार्टमेंटाची नांवां हांव तुमकां सांगता. PWD, पंचायत, एड्युकेशन, GMC, हेल्थ सर्विसीस, वुमन्स एंड चायल्ड, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, WRD, म्युनिसिपालिटी आनी खुबशे डिपार्टमेंट्स जे आसा तितून कितलेशे भुरगे आजून पर्यंत रेग्युलायज जाल्ले ना, जावं ते आजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेरूच आसा. हें कित्याक लागून? स्पीकर सर, हांव तुमकां थोडे डिपार्टमेंट वायज कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जे आसा ते रीड आउट करून दाखयता, जे आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. ते आसा एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन 114, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 444, एड्युकेशन डिपार्टमेंट 73, RDA 218, हायर एड्युकेशन 181, GMC 603, WRD 444, स्किल डेव्हलपमेंट 114, हेल्थ 1035, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ 77, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन 77, टुरिझम 50, एग्रीकल्चर 91, IPHB 29, PWD 2956 आनी ह्या हितूंतले 19 ते 20 वर्सां जे आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना ते 1137 आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 19 ते 20 वर्सां. तशेंच 9 ते 18 वर्सां ते 502 आसा. सो इतले जे स्टाफ जो आसा आयज तेंची इतली वर्सां गेल्लीं आसा, तेंची फॅमिलीचेर कितें परिस्थिती, त्याच पेमेंटाचेर ते आजून पर्यंत आसा आनी रेग्युलायज आजून जायना. सो हो व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. स्पीकर सर, तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसा, जावं समग्र शिक्षाचे जे स्टाफ आसा, टिचर्स आसा, ते पासून आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. बाल रथाचे तुमकां खबर आसा कितलो इश्यू जाला, तेवूय आजून पर्यंत मागता की आमी रेग्युलायज जावचे म्हणून.
GHRDC आयज इतले GHRDCचे स्टाफ आसा आनी ते सगळे डिपार्टमेंट खुबशे डिपार्टमेंटांनी तांकां कामाक आसा पण तांकांय रेग्युलायझेशन ना आनी तेंची बसून अजून पर्यंत सोय केल्ली ना सरकारान. म्हाजी एकूच मागणी आसा ती म्हणजे ह्या सगळे जे डिपार्टमेंटाचे आसा जांकां मोर दॅन 5 years जाल्या तांकां कितें तरी पॉलिसी हाडची सरकारान आनी ही पॉलिसी आमी सांगना. पयलींचो जो CM आहलो मनोहर पर्रीकर तेणेन सांगलेलें की आपूण हाडटलो म्हणून आनी कितलीं वर्सां जालीं 2014, 2017, 2018 आनी आतां 23 जाल्लें आसा. डबल इंजीन सरकार चलता म्हणटा दोनी कडेन फास्ट स्पिडीन चलता म्हणटा सारकी जगजगीत स्पीड बरी फास्ट आसा म्हणटा. मग स्पीड फास्ट आसा नाल्यार हें रेग्युलायझेशन कित्याक जायना हेका लागून आजून पर्यंत पॉलिसी कित्याक ना हो व्हडलो प्रश्न आसा. हांव सगळ्या आमदारां कडेन मागतां जे कित्याक सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे हे जे आमचे स्टाफ आसा ते आजून पसून वळटा. आयज आमकां खूब जाण मेळपाक येता ते वळटा अक्षरशः ते म्हणटा आजून पर्यंत आमकां रेग्युलायज करिना. परत CMाक पासून खूब फावटी येवन मेळटा आसतले. सो हांकां जाता तितले बेगीन रेग्युलायझेशन करचें आनी आमकां एक एश्युरन्स जाय CMा कडल्यान की हे जे सगळे स्टाफ आसा ते रेग्युलेशन करून दितलो आनी हे जे रेजोल्युशन आसा ते आमी सगळ्यांनी मेळोन पास करून घेवचें. देव बरें करूं. थँक्यू. Speaker sir, I stand in support of my Speak point, Madam Acha. I stand in support of my colleague's private member resolution, Viresh Borkar, with regards to the contract staff employed in government departments and corporations for more than 5 years. Speaker sir, आता आमी apprenticeship program कॉमेस केला. आमकडे आता इतू वर्सांचो स्टाफ हा 10, 15, 20 वर्सांचो. शुगरकेन फॅक्टरी स्टाफ आजी येला तांकां 6 म्हयन्या कॉन्ट्रॅक्ट एक्सटेंड केला. अशें करून पॅरा टिचर्स आहा, समग्र शिक्षा आहा, बालरथ आहा, हो सगळो स्टाफ एक तेंपा एप्रेंटीस येयल्लो ऑन कॉन्ट्रॅक्ट तांकां आजून कांयच आमी रेग्युलरायज केलें ना, तांकां परमनंट केलें ना. आय थिंक ऑलरेडी आमगेलो ऑनरेबल MLA विरेश बोरकर उलयलो. द डिमांड इज द सेम आहा तांकां सगळ्यां पयलीं रेग्युलरायज कराय. दुसरे स्टेटींनी लायक दिल्ली आनी पंजाब रेग्युलरायज करून सगळ्यां कॉन्ट्रॅक्ट आहाय तांकां रेग्युलरायज केलो आहाय. आजरानी वर्करांक ते भाशेन आमी करचो हो बजटांत घालचो आनी मागीर आमी दुसरे एप्रेंटीस प्रोग्राम्स बी सगळ्यो चलता ते म्हाका सदां हे सायड बाय सायड चलोवचे. सो द डिमांड इज व्हेरी क्लियर. Let the government regularize everyone who is demanding to regularize and all those who are on contract basis for more than 5 years. Thank you, Speaker, sir. Shri Dilai Lobo. I stand here to support the private member's resolution raised by our Honorable MLA, Shri Viresh Borkar, regarding the regularization of all the contract staff workers employed in government department and corporation for more than 5 years. Sir, ye je amche contract workers ha, all the staff which are employed on contract basis in various departments, tanka and for more than 5 years, tanka vegan regularize korche. And secondly, jenna new jobs sarkar advertise korta, tenna हे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर एम्प्लॉईज आहा तांकां पयले रेग्युलरायज करचे. हेच आतांच सांगला ते प्रमाणे एप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग प्रोग्राम घेतलेलो आहा. 10,000 10,000 बॉयज एंड गर्ल्स वील बी एम्प्लॉयड. सो तांकांय पयले प्रेफरन्स दिवचे सर रिगार्डींग रेग्युलरायझेशन एज फार एज रेग्युलरायझेशन ऑफ जॉब्स इन वेरियस गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन एंड डिपार्टमेंट्स आर कन्सर्न. थँक्यू व्हेरी मच. Yes. Shri Kusilo. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Shri Viresh Borkar. This House recommends the government for developing an employment policy where job security is ensured to contract staff employed in government department corporation for more than 5 years. Sir, हे सिट्युएशन आमच्या सोगटे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा आनी आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा जे कॉन्ट्रॅक्टाचे आहात 5 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां आहात तांचे एक वीश आहा तांचे जॉब फिक्स जावचे म्हणून आनी हे रेजोल्युशन पास जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर ना बाबून लायन दे कोणें ना लावपा जाल म्हणून प्रॉब्लम ना. लास्ट एंड ऑफ द डे तांकां बाबडे प्रायवेट परमनंट जातले. बाबून लायले म्हणून हियर आय मीन फेवर ऑफ दॅट. तेणें लायल्लो जाल्यार जावन दिया ते परमनंट. स्पीकर सर
अरे ते लोकां पासत बाबू पासत न्हू तू बाय आतां रोलिंग स्पीकर सर I stand in support of the private members' resolution which is taken by my colleague Viresh Borkar. Speaker sir, सगळे आमगे कलिकान उलयलां, but I want to be very specific in one case where there are line helpers. आतां आमगेले घेताय ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटां कितलेशीं वर्सां म्हगेले मतदारसंघान जायते कोणें ओके कोणें घेवन दिया तें हांव नांव घेयना, एक्सान घेवन दिया कोणें घेवन दिया, बट घेयलेय ते म्हाका सोदा तांकां पयलीं रेगुलायज करचें आनी मागीर लायन हेल्पर्स न्यू ये तांकां घेवचे की इतली वर्सां जाल्यान ते पब्लीक काम कोताय 10, 12, 15 वर्सां लायन हेल्पर्स पर्टिक्युलर इन दीस केस. सिमिलर केस आमगेले बाब वेन्झीन सांगले ते प्रमाणे पंजाबाक ऑलमोस्ट 14,000 म्हाका सोदा पारा टिचर्सांक तेमी गेलोय म्हाका रिकॉर्ड आहा गेलोय ते आमगेले टीम इंडियान. सो तेवूय तशें करून टीम इंडिया सो तेच म्हाका दिसता आतां तें गोंय इम्प्लिमेंट करचें ते पारा टिचर्सांक तांकांय घेवचें. थँक्यू स्पीकर सर. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, while speaking in support of this resolution, I would like to say that जे आमी ओपोजिशनान जे मंत्री ना ते म्हणटात सगळ्यांक रेगुलरायज कर म्हणून. मंत्री जातकर रेगुलरायजेशन विसरतात. हें कित्याक जाता स्पीकर सर? कित्याक इलेक्शनाच्या टायमार आमदार म्हणून उबे रावतात आनी जे परते रिपीट उबे रावतात ते सांगता आपल्यान इतल्यो नोकऱ्यो लायल्यो. इतल्यो नोकऱ्यो लायल्यो म्हळ्यार कितें? आपल्याच मतदारसंघान भरप. म्हजे कडेन अशें हें चिन्ह हांवें पळयल्यां की बसी येता एक मतदारसंघांतल्यो फूल हेंच एकूच मतदारसंघांतलें डिपार्टमेंट तो आनी जितलें काम करता ते एक मतदारसंघांतलें. स्पीकर सर अशें जातकर नॅचरली दुसऱ्यांचेर अन्याय जाता आनी हो अन्याय जर वतलो जाल्यार अक्रॉस पार्टी लायन्स म्हाका दिसता एज अ हावस आमी ह्या मतदारसंघाचें न्ही त्या मतदारसंघाचें न्ही हें चिंतनासतना आमी एक पॉलिसी डिसिजन घेवंक जाय की सगळे जे टेम्पररी आहा पंजाबाक हें जाल्लें आहा ते कितेंय जावं हांव आम आदमी पार्टी जॉयन जावंक ना पूण ते येतकर तांणी 15,000 लोकांक रेगुलरायज केले धपक्याक. थंय जाता जाल्यार हांगा कित्याक जायना स्पीकर सर? ते गोंयकार न्ही? आमी चिंतपाची गरज आहा ते गोंयकार काय गोंयकार न्ही ते. आनी तांणी जर तुमकां मतां मारलीं ना जाल्यार फाल्यां तुमकां मतां मारतले ते. हे म्हणून तरी मतां तांकां रेगुलरायज करा मरे. श्री दिगंबर कामत. श्री कार्लो सेरेरा. I rise to support the motion of Mr. Viresh Borkar. Whenever there is a permanent employment, there is a security of job. The security of job also gives security to the family. Also, education of the children comes timely because you have funds for it. If you don't have these people and you keep these people on contract, then age zatli 40 वर्ष जातना मागीर they cannot apply, and then they are on the road. What happens to the new people? They come, they don't get. Not getting a permanent post ahat tenna, at least fill them up on regular basis. These are the people who will be on the road once they reach 40. So I think that we need to support this. There's also one more thing. Promotion avenues are stopped. Regular pay scales increment is stopped. And finally, pensionary benefits are stopped. So I say that the government should think of this seriously. Tumku gada saha pets mun ashile. Pre-employment training scheme ashile. Loka promise kele, training ditle, magi job agatle. Very few people got that finally. You all are going to do that. So therefore, at least do something. It depends on the government. Government can make that appointment, can give the training, can put their qualification and allow them to come in. Don't keep them hanging. Speaker sir, I rise to support the private members resolution जे आमचे विरेश बाबान मांडला. Speaker sir, this house has expressed, and I believe everyone sogle जे हिंगा आमदार आहे, they want to express. तुकाय म्हाका दिसता हेजी जी परिस्थिती आमचे हे जे टेम्पररी जे हे स्टाफ आहे, कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे स्टाफ आहे, कितली वर्सां जाली स्पीकर सर. म्हाका दिसता जेन्ना तूं पयलोय आमदार जालो त्या वेळारूय हो इश्यू आशिल्लो. कित्याक 16 वर्सां जालीं पासून जे रिकॉर्ड आमकां जे आन्सरान मेळटाय 16 years 17 years पासून एम्प्लॉई आहे
आतां स्पीकर सर तुमी पयले जेन्ना जाल्ले ऑपोजिशनान आशिल्ले म्हाका याद जाता आनी गंभीरपणान तुमी हो प्रश्न त्या वेळाराचे जे मुख्यमंत्री आशिल्ले बाब प्रताप सिंग राणे तेकाय मांडलेले जायते भाशेन तुमी केलेले आज एक चिंतपाक जाय स्पीकर सर जे हिंगा उलयताय ते आज फॉलो जावपाक जाय कित्याक हे खूब गरजेची ओस स्पीकर सर जेन्ना हे तेंगेली फॅमिली हे जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे आय जे स्टाफ हाऊ डू दे प्लॅन वॉट इज देअर फ्युचर आज ते बियॉन आहे कित्याक आश्वासन पयले जेन्ना मुखेलमंत्री जालो बाब मनोहर पर्रीकरान पयलें सांगलोलें की आपूण मुखेलमंत्री जाल्यार आपूण हें कोण दाखयतलो म्हणून पूण स्पीकर सर सगलीं आश्वासनां कितें जालें काय आनी आमचे जे आतांचे मुखेलमंत्री आहाय ते एक म्हाका दिसता बाब मनोहर पर्रीकराचे एक बरो फॉलोवर तेकाय म्हाका दिसता खुशालकाय भोगतली की आज मुखेलमंत्री बाब आमकां कितें बरें सांगतलो काय जे बाब विरेशान आज मांडलां इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वी कॅनॉट प्ले विथ दीज पीपल द लायफ्स ऑफ दीज पीपल स्पीकर सर कित्याक जायती रेप्रेजेंटेशन जावं समग्र शिक्षा जावं युनिवर्सिटीचे गोवा युनिवर्सिटीचे जावं पॅरा टिचर्स जावं जे PWDन आहाय जावं सगळे एक एक प्रत्येक डिपार्टमेंटान आमकां हे मेळपाक येताय तुमकांय मेळटाय पूण आज हूंय ना हूंय तेमचेर एक अन्याय जाता सरकारा कडेन कितले म्हाका दिसता जाय जाल्यार तांकां प्रोटेक्ट करपाक ते शकताय पूण हांव मुखेलमंत्रीन लागीं मागता लेट अस नॉट पॉलिटिसायज दीस इज नॉट अबाउट रुलींग ऑर ऑपोजिशन let him make a statement in the interest of Goans आनी केन्ना जातले मायनिंगा भाशे जावपा शिरीपणा आतां पयर पॅरा टिचर्साचे जे मुखेलमंत्रीन सांगलां तांकां फिक्स कोतो मुतो ते भाशेन हेंकांय तुवें हूंय ना हूंय ऑब्जॉर्व करचें म्हणून हांव मागतां माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर बाप आमदार विरेश बोरकर हाणें जो प्रायवेट रेजोल्युशन हाडला ताणी कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ इन द गव्हर्मेंट म्हटलां स्पीकर सर इट इज नॉट ओन्ली द कॉन्ट्रॅक्च्युअल हांव ताका एड करून सांगता थोडे डेली वेजीसचेर आसा थोडे पार्ट टायम बेसीसचेर आसा पार्ट टायम बेसीसचेरूय आसा तुजो जो विशय आसा म्हाका पडटा हांव ना म्हणना कारण दे आर वर्कींग फॉर लाँग म्हणजे 15 वर्सां 16 वर्सां सगळे आसा आनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी आसा हांवूय 2019 पयलीच फावटी मुख्यमंत्री जालो तेन्ना ताजो रिकॉर्ड घेतलो तेन्ना ती कॉन्ट्रॅक्च्युअलाचीच फिगर जी आहा पळय न्ही ही 3285 मेळ्ळी ओके इन गव्हर्मेंट तेज्या भायर इन कॉर्पोरेशनांतली फिगर मेळ्ळी 751 तूं जे फॉरेस्टांतलें उलयता तेज्या भायर सोसायटीन आसा मागीर PWD सोसायटी HR कॉर्पोरेशन इज कंप्लिटली डिफरंट थंय आमचे कडेन 8000 स्टाफ आसा तेजी एक सिस्टम वेगळी आसा ते दर 2 वर्सांनी तेज्या उपरांत तांकां बेजीक लागलेली आसा ते एक सिस्टमींतल्यान वयतले तेंचे एवरी टायम बेजीक वाडत वयतले 2 वर्सांनी तांकां प्रोबेशन आनी मागीर कन्फर्म दॅट इज कंप्लीट डिफरंट कॉर्पोरेशन स्टाफ बट एक म्हणजे जे खुद्द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी आसात दुसरे जे कॉर्पोरेशनान आसा तिसरे जे सोसायटीन आसात आनी चवथे जे डेली वेजीस आसात आतां ह्या सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पद्दतीचे पे आसात म्हणजे त्या पोस्टाच्या अगेन्स्ट जेन्ना एडवर्टायजमेंट केल्या तेज्या अनुसार तांकां पे आसा स्पीकर सर तिसरी गजाल थोडे तुवें समग्र शिक्षा अभियानचो विशय काडलो थोडे नरेगात इट इज अ 60-40 त्यांची 60% ग्रँट तांकां पेमेंट दिवपाची गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान येता 40% आमी दिता ह्या बेसिसाचेर लागलेले आसा थोड्या जाणांची वेवस्था म्हणजे फुईन थोड्या कॉर्पोरेशनान आमच्या इट इज एन फिक्स्ड म्हणजे ताका 5 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट थोडे कडेन दिल्लो आसा पण हांव मुद्दाम म्हणून कळपाक जाय म्हणून दुसरी गजाल सांगता म्हणजे एट प्रेझेंट म्हणजे तेंची अपॉयंटमेंट आहा तांकां कितें कितें मेळटा तेंय कळप गरजेचें आसा जाल्यार जातलें कितें खबर आहा म्हणजे ऑपोजिशन आहा तितकेच तेंच्या सपोर्टान आसा रुलिंगान आसल्यार तेंच्या विरोधान ना आमकांय दिसता की जावपाक जाय आनी कित्याक जायना तेंय सांगता हांव आनी जावपा ना तरी कित्याक आमकां करपाक मेळना तेंय सांगता हांव तो जे तेणी पंजाबाचो जो स्टे सांगला पळय न्ही करपाक मेळना देर इज एन उमादेवी जजमेंट कर्नाटक स्टेट ऑफ गव्हर्मेंट वर्सीस उमादेवी हो जजमेंट आसा इट इज इन द 2006 अकॉर्डिंग टू दीस जजमेंट ओके इट इज एन अपील इन द सिवील कोड जाय जाल्यार 2595/3612 ऑफ 199 सॉरी इन 1999 उमाद
स्पीकर सर, this is a wrong कित्याचोय यू कॅन ऑलवेज क्रिएट न्यू वेकन्सीज. तुम्ही पयर 142 वेकन्सीज क्रिएट केल्ल्यो. स्पीकर तू ऑलरेडी गायला. सो उमा देवी जजमेंट हो आन्सर कित्याक दिता? आय एम ऑन माय फीट. कंप्लीट करू मातसो राव म्हणून सांग. तू कितें सांगपाचें आसात मागीर सांग न्ही तूं. तूं उलयतना हांव उठला. तुवें सगळें सांगलें मरे पंजाब अशें करता तेणी सामकी टीम इंडिया म्हटली दोगूय गट एक जाला त्या 27 उरल्या पुरो म्हणटा हांव. नाल्यार विजय तेवटेन गोल मारीत. आतां पळया तेवटेन कितले उरता ते. स्पीकर सर, एट प्रेजेंट आमी बऱ्याच जाणांक अशे कॉन्ट्रेक्च्युअल स्टाफ आहा तांकां 6th पे दिता. बऱ्याच जाणांक दिता. थोडे कडेन जे कॉर्पोरेशन डेली वेजीस आहा तांकां ना. तेंय सांगता परत. ओके. तिसरी गजाल, आमी गव्हर्मेंटान आतां जी रिक्रुटमेंट केल्या म्हणजे फॉर द C कॅटेगरी पोस्ट भरपा खातीर तितूर C कॅटेगरी पोस्टांतल्या गव्हर्मेंट आसलेल्या मनशाक 5 वर्सां रिलॅक्सेशन आसा. ताजी जरी 45 एज जाली जाल्यार ताका पोस्ट आयलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका एप्लाय करपाक रिलॅक्सेशन आसा. ही कॅन एप्लाय अप टू 50 years. ही तेज्या खातीर रिलॅक्सेशन दिल्ली आसा. इवन द कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ कॅन एप्लाय फॉर द C कॅटेगरी पोस्ट फॉर द 5 year रिलॅक्सेशन आसा ते कंप्लिटली. ओके. फक्त आतां A आनी B गॅझेटेड पोस्ट जी आसा आनी तांकां एप्लाय करपाक जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा सपोज म्हणजे C कॅटेगरीन सुद्दां ताका जर तो इलिजिबल आसत A किंवा कॅटेगरी खातीर जाल्यार ताकाय बी रिलॅक्सेशन म्हणजे जो GPSC जे पोस्ट एडवर्टायजमेंट करता अप टू द एज ऑफ 45 आशिल्ले जे गव्हर्मेंटात आसा ताका रिलॅक्सेशन आशिल्लें. इट वील ओन्ली गिव द रिलॅक्सेशन फॉर द गव्हर्मेंटात कॉन्ट्रॅक्च्युअल आशिल्ल्या स्टाफा खातीर आनी गव्हर्मेंटात आशिल्ल्या स्टाफा खातीर 5 वर्सांचें आमी रिलॅक्सेशन दिता. ओके. थर्ड, आमी तांकां एवरी इयर DA जो आसा तो DA तांकां इनक्रीज करून दिता. जसो गव्हर्मेंट स्टाफाचो DA वाडटा तसो तांचोय बी DA वाडटा. फिमेल कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा तांकां 180 days ऑफ मॅटर्निटी लीव मेळटा. एज पर द मॅटर्निटी बेनिफिट्स ऑफ 1961 तांकां 180 days मॅटर्निटी लीव आमी दिता. अपार्ट फ्रॉम दीस द कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉय वीज ग्रँटेड 24 days ऑफ द कॅज्युअल लीव मेळटा. तांकां 15 days सीक लीव मेळटा. ताज्या भायर म्हणजे एट प्रेजेंट आमी आतांच्या घडीक म्हणजे तुवें HR कॉर्पोरेशनाच्या स्टाफाचो कंप्लिटली विशय वेगळो. तांकां रिजर्वेशनूय दिलें आमी म्हणजे तांकां 10% रिजर्वेशन इन पुलीस म्हणजे ऑल ड्युटी पुलीस डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दोज हू आर कॅन कम्पीट वीथ दॅट 10% म्हणजे फिजिकल पास जाल्यार तांकां तो एक बेनिफीट जो आसा एडिशनल बेनिफीट आसा. तांकां तेंचें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन अपग्रेड करपा खातीरय आमी तांकां रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. ओके. ताणें सांगता आसतना विरेश बोरकरान म्हणजे रिव्हेन्यू बजेट, अनयुटिलायज बजेट, CAG रिपोर्ट हे सगळें सांगलें. स्पीकर सर, थंयसर म्हणजे आमी जशें म्हणटा अनयुटिलायज्ड बजेट उरलां म्हणून करूंक मेळटा असो ना. तें बजेट शेवटी हें करूंक मेळना. एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम इज कंप्लिटली डिफरंट प्रोग्राम. एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत जेंकां आमी घेतल्या तांकां फक्त एका वर्सा खातीर घेतलेलें आसा. तांची एप्रेंटिसशीप घेता आसतनाच तांकां एप्रेंटिसशीप म्हणून खबर आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो स्कील डेव्हलपमेंटचो पोर्टल आसा ताजेर रजिस्टर्ड केला. तांकां 1 year तांचो कॉन्ट्रॅक्ट सायन जाला. 1 year जालो तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळटली. दे कॅन गो एनीवेर. दे कॅन एप्लाय इदर इन द गव्हर्मेंट ऑर इदर इन द प्रायवेट सेक्टर. आतां आनी एक हाज्या फुडें सगळी अपॉयंटमेंट तो जशें म्हणटा पळय न्हू एकीच कडली जाता तशें जावचें ना. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन फाटले फावटी आमी पास केलां. ऑक्टोबराच्या ऑनवर्ड्स स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान ताची भरती जातली. आनी एक एड केलां ह्यान फुडें जे पोस्ट भरले वयतले एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही म्हणजे खंयसरूय आसूं न्ही प्रायवेट सेक्टरांत आसूं न्ही एक्सपिरियन्स किंवा गव्हर्मेंटांतलो आसूं न्ही एक्सपिरियन्स कावंट जातलो म्हणून युनिफॉर्म रित्या स्टाफ सिलेक्शनाच्या वतीन भरती जातली. हांकां एक्सपिरियन्स आसल्या कारणान तांकां प्रिफरन्स मेळटलो. त्या खातीर आमी म्हणटा तशें एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम आनी हाका खंयसरूच लिंक करूं नाका. तांणी राव मातसो राव सांगता मरे. ओके. स्पीकर सर, रिगार्डींग द हय सगळे बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही म्हणजे एकूच म्हणणें आहा तांकां जितको बेनिफिट्स दिवपाक मेळटा कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाक तो सगळो बेनिफिट्स आमी तांकां दिता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांकां वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीत म्हणजे सोसायटी आसा तांकां PWD सोसायटी वेगळ्या पद्दतीत आसतले. कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ वेगळ्या पद्दतीत आसतले. बट सगळ्यांक मॅक्झिमम बेनिफिट्स कशा पद्दतीन दिवपाचो हो सगळें सरकार दिता.
कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता इन फ्युचरूय बी म्हणजे हाजेर अजुनूय तांकां जर कितें फक्त उमा देवीचो जजमेंट आसल्या कारणान तांकां एप्लाय करता थंयसर ज्यो स्कील टेस्ट आसता फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा स्कील टेस्ट ट्रेनींग टेस्ट जे आसता तांकां प्रिफरन्स 100% मेळटा बट कन्सिडरींग द उमा देवी जजमेंट आमकां आत्ताच्या घडीक स्पीकर सर आमकां तांकां कन्फर्म करपाक मेळना हें म्हजें म्हणणें आसा आमकां जर कन्फर्म करपाक मेळ्ळें आसत जाल्यार डेफिनेटली तांचो आमी विचार करतले आसले सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा ताणें वेगळे तेज्या पंजाबान कितें टीम इंडियान सांगलां पळय न्हू ते हांवेनूय चॅक करपाक लायला कितें सांगलां तें बट अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट जजमेंट हें करपाक मेळना सर त्या खातीर आमी कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता बाब विरेश बोरकारांक आमकांय सगळ्यांक जे रुलींग सायडीन आसा तांकांय सगळ्यांक सहानुभुती आसा ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे कन्सिडर करपाक जाय म्हणून बट बेटर वे ज्यो फॅसिलिटीज तांकां ज्यो सरकारा कडल्यान दिवपाक जाय त्यो दिवपाची आमची तयारी आसा Honorable Speaker, may I just clarify one position, legal position? There is one notification, a circular by the Government of India. I'll just get this printed and send it. 7th October 2020. Exactly. 7th I have October. that. Asawai. The second page, you just look at it. State of Karnataka versus ML Kesari judgment. They are speaking of people who have completed 10 years as a one-time measure. It's dated 3/8/2010. Correct, correct. Look at that clause number 1. Yes. Employees concerned should have worked for 10 years or more in duly sanctioned posts without the benefit or protection of interim order of the court or tribunal. In other words, the state government should have employed the employee in continuous service voluntarily and continue more than 10 years. Kadambache Ahar employees, you have those type of people. Because Uma Devi speaks, because we can't shake Uma Devi judgment. That is a constitution bench judgment. Yes. And Uma Devi 3 has clarified all this position. But I think that if we can employ this what is here, which Government of India has given directives, and followed. तुम्ही सेकंड पॅरा कितें म्हणटा ताजो The appointment should not be illegal even if irregular. Illegal means you should not be unqualified and all that. Temporal and thinga. Continued against sanctioned posts where persons appointed do not possess. That they are totally out. Those will be considered illegal. स्पीकर सर हांगासर खुबश्या डिपार्टमेंटांनी सँक्शन पोस्टूच ना म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो तेणी इश्यू काडलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सँक्शन पोस्ट नासतानाच कितलेशेच No, पोस्ट you can't put somebody on a permanent vacancy when there is no sanction post. That is not possible. But where there is, you have taken them and for so many years, they are स्पीकर reaching सर the कन्सिडरींग बाप ॲडव्होकेट कालूस हांच्यांनी व्यवस्थीत विशय म्हाज्या समोर मांडला आय एम लिगल ओपिनियन हाजेय घेता आनी अकॉर्डिंग टू डॅट इफ पॉसिबल आसत जाल्यार आमी तेचो विचार करता फाटीं बाब फाटल्यान घेता शिक्षाजी जे सांगलें की मॅटर्निटी लीव दिता म्हणून हांव सांगूंक सोदता तांकां पेड लीव ना ती अनपेड लीव स्पीकर सर दुसरो विशय आसा हांव तेजेर मातसो करता इन खंयचेय जर डिपार्टमेंट तांकां पेड लीव दिना आसत न्ही जाल्यार तूं म्हज्या लक्षान हाडून दी आमी तांकां ती पेड लीव दिता आनी थोडे जे स्टाफ आसा तांकां लिवो मेळना समग्र शिक्षाचेच सांगता दुसरें म्हणजे जे सीएमान सांगलें की एक ऑर्डर आसा म्हणून हांव म्हणटा कितें जे बाकीचे स्टेटींनी जशें केल्या तशें तांकां कित्याक करूंक शकना रेगुलायज सोड हांव म्हणटा तांकां एटलिस्ट जॉब सेक्युरिटी तरी दिवपाक जाय ती सेक्युरिटी कांय ना तांकां म्हटल्यार केन्नाय काडूं शकता ही परिस्थिती आसा स्पीकर सर एक डेली रिपोर्ट आसा तितून 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा जे रेगुलायज जावंक ना म्हणून अशी रिपोर्ट आसा आनी स्पीकर सर जशें ॲडव्होकेट काल्लोसान सांगलें की कशें आमी घेवंक शकना आयज कित्याक लागून हें जायना सो सीएम म्हणटा की आमी करूंक शकना जो स्टेटमेंट पयलूचो जो सीएमान केल्लो आनी एक पॉलिसी ड्राफ्ट पॉलिसी हाडटा म्हणून सांगलेली हो स्टेटमेंट फेक आसलो काय कितें हो आनी एक व्हडलो प्रश्न जाला स्पीकर सर ओके कन्सिडरींग म्हाका खबर आसा एक्स चीफ मिनिस्टरान हो विशय ते खूब सेन्सिटीव आशिल्ले ह्या विशयाच्या बद्दल त्या खातीर तो कन्सिडरून आतांय ॲडव्होकेट कालूस हांच्यांनी जो विशय मांडला हांवें तेजो खंयसरूच विशय भायर उरना कन्सिडरींग डॅट लिगली कशा पद्दतीन शक्य हें पळोवन कारण त्या भुरग्यांच्या बद्दल म्हाकाय सहानुभुती आसा इन केस ज्या जाग्यार पोस्ट हांव लिगली पयली हेजी बाजू जी आसा हे करता We don't want the state to fall in contempt. That is all right. That is true. But you examine this. Yes. And then give it in accordance with this. सर आमकां डिव्हिजन जाय हेजेर स्पीकर सर एके वाटेंतल्यान ॲडव्होकेट कालूस ही सांगता लिगली suggested but we want a division on this स्पीकर सर माझे म्हणणें कांयच ना म्हणजे अपोजिशन लिडराक फक्त दाखोवपाचें आसा
आणि काहीच ना स्पीकर सर सर मुखेलमंत्री म्हणटा की ही विल एक्झामिन Speaker, sir, माझ्या- so long he is there here why Speaker, did he त्यांना इतके examine सांगतात, if there is a legal सांगतात. provision speaker sir Speaker, sir. why he didn't look at it before Speaker, sir. why did he look before स्टाफ सिलेक्शन अरे कमिशन स्पीकर सर इतली वर्सां जाली हे आय भुरगे इतले वर्सां जाली Speaker, sir. काही लिगली पॉसिबल आलो जाल्यार कितें बेकार आहे बसून घ्या स्पीकर सर आमकां डिव्हिजन हेजे जाय लोकांक कोण पोझिशन लिडर कमिशनाचे जेन्ना ताजें उलयता- रेजोल्युशन आसा तो की सांगता पळया ताजें म्हणणें कितें आसा अपोजिशन विरेश बोरकार फाटल्यान येता काय तुजी कितें स्पीकर सर ना, ना, आमकां division जाय. स्पीकर सर म्हाका 2 पॉयंट आसा ते मेन्शन करपाक जाय स्पीकर सर सीएमान जशें मेन्शन केलें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जेंची आतां इतली वर्सां जाल्ली आसा 21 वर्सां जाल्ली आसा स्पीकर सर आमकां हेजेर डिव्हिजन जाय स्पीकर सर माननीय आमदार स्पीकर सर, विरेश बोरकार तुम्ही Division- तुमचो थाराव फाटी घेता काय कितें ना आमी फाटी घेयना आमकां जाय ते फिक्स जाल्ले सगळे प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती डिव्हिजन स्पीकर सर डिव्हिजन ताणें हय कळपाक म्हणजे जाय, लोकांक कळपाक जाय कोण आसा आनी कोण ना ते ना म्हणचे कोण आसा कोण ना म्हळे तुय ना म्हण मरे स्पीकर सर तुय ना म्हणा Speaker, कोण ना sir. म्हणा हे कित चलता आमी डिव्हिजन मागता कळपाक जाय लोकांक की कोण आसा division जाय. एक्चुअल स्टाफा वांगडा कोण आसा काय ना प्रश्न असो आसा पहिली डिव्हिजन किती लागला तर ते? आं, तुमकां नाका नाल्यार बसोन तो गेला काय न्ही? रावा सगल्यांक दिसोनी तो घेना काय न्ही अरे केन्ना उबे रावपाचे ते तरी सारखे राव मागीर रावा, मागीर रावा न्ही. तेच सांगता हय. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें स्पीकर सर डिव्हिजन एक मिनिट फुडें वता हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें स्पीकर सर हे कितें रे हे कितें म्हणणें फुडें युरे डिव्हिजन इज डिव्हिजन आफ्टरवर्ड्स आतां हांव विरेश बोरकार हांचो थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेंका हो थाराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें ताका मान्य ना तांकां नाका तांकां नाका फिक्स जालें ते उबे राव सपोर्टाचेर कितें जालें सपोर्टाचेर रावले उबे रावपाचे स्पीकर सर सगळ्यांक कोडो जाय 1 2 3 4 5 6 7 सपोर्ट केल्लो तूं स्पीकर सर आमचे बारा आहा मोबायल जेंका आं बरें सगळ्यांक करपाक नाका. कोणा नाका बसून घ्या आतां. बसून घेयात जेंका मान्य ना ताणें उबे रावचें आम्ही त्यांना पळय आम्ही सांगपाचे तितके सगळे सांगला इट इज नॉट अ टीम इंडिया येस मान्य आशिल्ल्याचे कितले आं 20 जाले हय ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें जालें हो थाराव न्हयकारलो नेक्स्ट आमदार श्री स्पीकर सर आय हॅड कृष्णा साळकर. ए पॉइंट ऑफ ऑर्डर जस्ट बसून घे पहिले तो थाराव मांडून दी अरे स्पीकर सर आय हॅड मूव द तो पॉइंट ऑफ माणूस ऑर्डर एक मिनिट स्पीकर सर पॉइंट ऑफ तो ऑर्डर मांडून दी पहिले I move the following resolution. स्पीकर सर आय हॅड मूव द This पॉइंट House ऑफ ऑर्डर resolves that our allegiance as Indians should not be affected by any kind of competing allegiance as quoted by Dr. B.R. Ambedkar. A recent documentary released by the British Broadcasting Corporation, BBC, is yet another malicious attempt to blame the then Gujarat government for the Godhra carnage in Gujarat and the consequent communal riots that took place in Gujarat in the year 2022. In response to the detailed investigation conducted regarding these unfortunate incidents in 2002, the Gujarat government-wide notification dated 6/3/2002 formed an inquiry commission headed by High Court Judge Shri K.G. Shah. The Gujarat government-wide notification dated 21/5/2002 appointed retired Supreme Court Judge J.J. Nanavati as the chairman and retired High Court Judge K.G. Shah as the member of the Nanavati Shah Commission. On 27/2004, history was created by including the conduct of the then Chief Minister and his Council of Ministers within the scope of this inquiry commission. This unprecedented action fulfills the principle of accountability and transparency. At the end of extensive investigation conducted by the said inquiry commission, the compartment at Godhra railway station on 2022 was a premeditated conspiracy. The communal riots that broke out in
Gujarat after 27/2/2002 were spontaneous, the Commission in its report, it is stated that no evidence has been found that the Gujarat government, religious organization, political party played any role in these riots. Both the above reports have been tabled in the Gujarat Assembly. It becomes important for that House to review the incident with this in mind, which clearly leads to the innocence of the current Honorable Prime Minister in Gujarat riots of 2002. Moreover, any collusion, inaction on behalf of the government of Gujarat has been steadfastly denied by the Honorable Supreme Court. In the context of these incidents in Gujarat, there has been a deliberate and malafide attempt to discredit the popularity of the then Chief Minister and the present Prime Minister of India through a recently released BBC documentary. 20 years since the incident, the BBC seems to be playing a negative role by releasing the documentary with the agenda to taint the rising international prestige of our Honorable Prime Minister, his resolute leadership to thwart his determination to make India a world leader in social and economic spheres. This documentary holds the then Chief Minister directly responsible for these unfortunate events that took place in Gujarat, which is in stark contrast to the Nanavati Commission's clean cheat to the state government over the Godhra carnage. Consequent communal riots, attempts have been made by some nefarious elements and NGOs who act as instruments of foreign governments by moving Metropolitan Court, Gujarat High Court and Supreme Court with the demand to hold the then Honorable Chief Minister, office bearers and officials accountable directly or indirectly have been unsuccessful. This BBC documentary with malign intentions, misrepresenting the events of 2002 is a malicious and a low-level attempt to tarnish India's global image internationally. India is a democratic country and freedom of expression is at the core of its constitution. But that does not mean that any news media can act in a capricious manner by abusing such freedom. If someone behaves or acts like this, it can never be tolerated. BBC is losing its credibility and it seems to be working with some hidden agenda against India and the Indian government. Hence, this House requests the central government to take strict action against the whimsical findings shown in the BBC documentary. Speaker sir. Speaker sir, start question होणे आमी एक सातूय ऑपोजिशनान एक letter बरयल्ली तुका under 105 and 106. Speaker sir, this matter is sub judice. And when Speaker this matter sir, is sub वो matter judice, sub judice खैत ना. Speaker sir, it is in a Delhi High Court. Speaker sir, Speaker sir, this matter is sub judice and this cannot be discussed. Speaker sir, this matter is sub judice. Matter as per rule 105 and 106. Speaker sir, आज आम्ही किती येले रूल बुक जरी तर फॉलो कोण नाही झाला किती फाईट जाता. एक मिनिट हांगा सभागृहाचे कामकाज आसा, कामकाजाचे नियम आसा 105 आणि 106 हे नेम जे आसा ह्या थारानुसार वायोलेट जायना. स्पीकर सर हो व्हिडिओ आन बँड केल म्हणून सांगताय दाजी साळकरांक दाखोवन दिचो व्हिडिओ हुंय आम चोयलना कितको उलयतले व्हिडिओ बँड केल जाल्यार हुंय स्पीकर सर दाजी साळकरान दाखोयचो हुंय हा व्हिडिओ हुंय हा आम चोयलना व्हिडिओ कितको उलयतले कितको सांगले तुमका 105 आणि 106 या नियमानुसार स्पीकर सर वायलेशन जायना. जे बाब आमदारान हो व्हिडिओ गायला आता व्हिडिओ आहा म्हणून तेणे सांगला आता एज पर दॅट मेमोरेंडम इट इज बेंड म्हणून तोर गायला. इट इज नॉट रूल जे आसा आमी माय हुंय हा व्हिडिओ हुंय हा दाखोय दाखोय नासतो कितको उलयतले स्पीकर सर तू उलोवपाचो ना उलोव वायलेशन जायना. सर्क्युलेट द व्हिडिओ सगळेचो या व्हिडिओ स्पीकर सर स्पीकर सर व्हिडिओ सर्क्युलेट कोण दी स्पीकर सर जो व्हिडिओ हा वो सर्क्युलेट कोण स्पीकर सर जस्ट सर्क्युलेट द व्हिडिओ दी मरे अरे व्हिडिओ नासतना कितको उलयतले अगेन 10 स्पीकर सर सी एक काम करा ताका उलोवपाक दिया मरे. Point of ताका मूव केला ताका उलोवपाक दिया मरे. तुमका व्हिडिओ पळोवपाचो ना उलोवपाचो ना उलोव नाका. अरे कसं अरे व्हिडिओ ना
ताजे म्हणणे व्हिडिओ सर हो व्हिडिओ बॅन केला बॅन कोत आसतना हे कसली ही हुकुमशाही मरे स्पीकर सर ही हुकुमशाही कितको जावपाक शकता स्पीकर सर हाऊ इज दिस पॉसिबल ऑपोजिशन लिडर एक एज पर रूल 205 व्हायलेट जायना म्हणजे ताजे म्हणणे मानून तरी दी नका 205 201 105 106 ताजे म्हणणे मांडपाक तरी दिया म्हणटा अरे तेण सांगला व्हिडिओ हा मग हुंय हा व्हिडिओ तो व्हिडिओ हा व्हिडिओ हुंय हा स्पीकर सर व्हिडिओ हुंय हा एक मिनिट स्पीकर सर वो व्हिडिओ सर्क्युलेट करू शकना अरे माय सर्क्युलेट एक मिनिट लेट मी कंप्लीट स्पीकर सर म्हाका दिसता म्हणजे अपोजिशन लिडराक कितें आमच्या नेशनाक डिफेम करपाचें आसा ऑनरेबल सर जेन्ना द क्वेश्चन डजंट अराइज स्पीकर सर जेन्ना आमदारान गायला की व्हिडिओ आहा आनी बॅनूय केला म्हणटा तो व्हिडिओ डिबेटिंग ऑन इट सो शो इफ इट इज बॅन्ड तो सर्क्युलेट करू शकना अरे स्पीकर सर हाऊ डू वी डिबेट सर यू कंटिन्यू विथ द प्रोसेस स्पीकर सर हाऊ डू वी डिबेट स्पीकर सर Let them Speaker sir, we are in favor. We are in favor of. Are you with the nation? Speaker sir. Are you with nation? Are you with India? Speaker sir. Speaker sir. Yeah. So. Where is the video? Speaker sir. Video. तराव मांडला असा मुख्यमंत्री दाखवतो. Speaker sir. How can we debate? Speaker sir. How can we debate? कोण लागता तुमच्या अरे स्पीकर सर जेन्ना How are you going to sir. affect? अजी सरकार What does it affect? अजी सरकार तुझे विषय मान स्पीकर सर स्पीकर सर आज हो जो डॉक्युमेंटरी आयला आणि मुद्दामून तो थंय रिलीज केला म्हणजे BBC ही युकेतली तांचेच बेबी म्हणटा तशें आनी ताणें थंय रिलीज केला म्हणजे 20 वर्सां फाटल्यान जे कितें घडणुक्यो घडिल्ल्यो आनी जाका आमच्या 20 वर्सां फाटल्यान ज्यो नो क्रॉस तूं मागीर उलया बरें स्पीकर सर एक मिनिट तुमकां उलोवपा आसा ताजेर त्या स्पश्टीकरण दितकीर तुमी उलोवंक शकता तुमी उलयात स्पीकर सर ताका उलोवपाक दिया न्ही पयलें ताजें म्हणणें कितें आसा तें मांडपाक दिया पयलें स्पीकर सर हांगा थोड्यांचे अजून ते कॉलोनियल मायंडसेट अजून आसा आनी त्या खातीरूच हो सगळो बोवाळ आमचो पंतप्रधानांक डिफेम करता ताजे कोणाक परवा ना तें कांय परवा ना पूण BBC फाटल्यान सगळे उबे रावपाक उठल्या कित्या खातीर स्पीकर सर आमच्या सुप्रीम कोर्ट म्हणटा तो आमचो सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट न्यायालय ना स्पीकर सर एक्सपंज कोर हे उतर एक्सपंज कोर स्पीकर सर न्यायालय किती चल्ला न्यायालय सर एक्सपंज न्यायालय न्यायालय इट इज न्यायालय तू म्हण पळय एकदा न्यायालय सर इट इज न्यायालय सर अरे म्हाका दिसता सर कसली फकाणां चल्ले एक्सपंज करते अपोजिशन लिडर सभागृहाची डेकोरम जे आसा शिस्त सांबाळात स्पीकर सर न्यायालय हांवें म्हणलां पूण आमचे जे ऑपोजिशन आमचे मेंबर्स आसा म्हाका दिसता तांकां विनाकारण म्हणजे खंय तरी पब्लिसिटी ना उलोवपा नाका तांकां उलोवपा नाका बिकॉज दे डोंट ट्रस्ट आवर ज्युडिशियरी तांकां ना सुप्रीम कोर्टाचेर विश्वास पूण ज्या सुप्रीम कोर्टान तेन्ना सांगून SIT निर्माण केली नानावटी कमिशन नेमलें आनी त्या दोनूय कमिशनांनी आपलो रिपोर्ट दिलो आनी त्या रिपोर्टाच्या बेसिसान आमच्या प्रधानमंत्रीक आनी बाकीचे सगळे जे तातूंत आशिल्ले तांकां सगळ्यांक जेन्ना क्लीन शीट दिल्ली आसा तेन्ना ताजेर परत डिबेट जावप म्हाका दिसता ही आमची मुर्खता आनी आज ते उलयताले तांची मुर्खता म्हाका दिसता आमी सगळे मॅच्युअर हांगा आसा आज आमी हांगा हावजान हांव ह्या पॉलिटिकल पार्टीचो नाल्यार तूं त्या पॉलिटिकल पार्टीचो अशें आमी चिंतना आसतना आज आमी भारतीय देशाचे नागरीक हें आमच्या सगळ्यान पयलीं हें आसा आनी त्या खातीर कोणूय सपोज आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें नांव घाण करता जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमी नागरीक म्हणून निशेध करपाचो गरज आसा आनी त्या खातीर तांचें कर्तव्य आशिल्लें BBCक सपोर्ट ना करता आमच्या प्रधानमंत्रीक सपोर्ट करपाची गरज आशिल्ली देशाक सपोर्ट करपाक गरज आशिल्ली हांवें खंयच्याच प्रधानमंत्रीचें नांव घेवना खंयचो प्रधानमंत्री म्हणून प्रधानमंत्री हो देशाचो आसता आनी ही अजून तांकां
जाणवाय ना जाल्यार मुद्दम आमी तांकां याद करून दिवया की आमचो प्रधानमंत्री हो सर्वप्रथम आसता म्हणून. सर कितें जालां की ही जी युकेतली BBC आसा आज आमचे देशभर आज जगभरान जी आमची पॉप्युलॅरिटी आमच्या प्रधानमंत्री खातीर आज जाल्या ह्या शॉर्ट स्पॅनान 9 वर्सां भितर आज जगभर आमचे इतलें नामना जाल्या की आज प्रत्येक देश आज आमच्या प्रधानमंत्रीक आपोवन आपले बरोबर तांचे संबंध दवरपाक सोदता. USA सारकी सुपर पॉवर ज्यांनी आमच्या प्रधानमंत्रीक तेन्ना ह्याच कारणां वरून विजा नाकारिल्लो ते आज तांकां उमेदीन आपयतात. US काँग्रेसीन तांकां उलोवपाक दितात. ते उलयता आसतना 15 फावटी स्टँडींग ओवेशन दिता, 53 फावटी ताळयो मारतात. हे कितें दाखयता सर की आज खंय तरी आमी जे सगळे स्वप्न पळयता आमी विश्वगुरू जातले म्हणून ते विश्वगुरूचे स्वप्न आज खंय तरी पूर्णत्वा कडेन वता आसतना आज सगळो भारत देश तांचे कडेन पळयता आनी तेंच खंय तरी ह्या BBC नाल्यार UK सारके जे देश आसा तांच्या पोटान दुखता. आनी तांचे टायमींग पळया सर स्पिकर सर, आजो टायमींग पळया सारको तांचो हे हाडपा खातीर. आज खंय तरी G20ची प्रेजिडन्सी आज भारत देशाक मेळ्ळा. खरो सगळ्यांक ह्या सभागृहांत बशिल्ल्या सगळ्यांक आनी सगळ्या भारतांतल्या लोकांक ताजेर आज अभिमान आसपा जाय की पयले फावटी आज G20ची प्रेजिडन्सी आज आमकां मेळ्ळ्या म्हणून. आनी खंय तरी ही इमेज खंय तरी टार्निश करपाची. अरे घडणूक जाली 2002 तुमी तुमचीच सर्वे करता, तुमी तुमचोच एसेसमेंट करता आनी तुमी एक वेगळें म्हणजे पॅरलल गव्हर्मेंट कसो चलयतात हें म्हाका दिसता सर चुकीचें आसा. आनी त्या खातीर ही खंय तरी टार्निश करपाच्याच हेतून खंय तरी ही आमची हें काडल्या. दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां सगळ्या आमी जाणा की रोखडेच आतां इलेक्शन्स येवपाची आसा MPची आनी आमच्या देशाची मोठी सगळ्यांत मोठी इलेक्शन्स. आनी खंय तरी हे सगळे मेळून फॉरेन जे भायले जे मिडिया आसा ते खंय तरी आमच्या प्रधानमंत्री जे बरें काम करता जे सगळे तोखणाय करता. तुमी खंयचोय देश पळया, तुम्ही पळया अरेबिया पळया, पॅलेस्टायन पळया, भूतान पळया, फिजी पळया, UAE, बारेन, मालदीव्स, पापागुनिया तांचे प्रधानमंत्री अशे वेगेन तांकां धरपा पळयता. पापागुनियाचो जाल्यार तांकां अजून पांयां पडलें. हें शक्य कित्या खातीर जालें सर? कित्याक एक मनीस जेन्ना एक आपलो देश सर्वप्रथम म्हणून फुडें वता, आपल्या सगळ्या नागरिकांक सगळ्या समाजांतल्या लोकांक घेवन फुडें वता तेन्ना म्हाका दिसता सगळे लोक ताजे बरोबर जय जयकार करपाक लागता. आमी कोवीड पळयलें. हांव मुद्दम सांगता कित्याक आज सगळे देश आमचे इवन एनिमी देश आसा ते आज आमचे कडेन दोस्तीचो हात फुडें काडटात. कित्याक काडटात? कित्याक जेन्ना कोवीड आयलें हे सगळे देश एकामेका कडेन मारामारी करतालो. हे सुपर पॉवर आशिल्ले, UK आशिल्ले नाल्यार US आशिल्ले, तांचे कडेन थंय लोक झडाझड मरताले, तांचे कडेन इंजेक्शन मेळनाशिल्लें. तेन्ना आमच्या प्रधानमंत्रीन दीस आनी रात एक करून आमचे इंडियेचें हें केल्लें इंजेक्शन दिलें आनी तें आमच्या सगळ्या जनतेक दिलेंच. पूण ताज्या बरोबर जे देशांक फावो जायनाशिल्ले, तांचे कडेन जायनाशिल्ले, जंय लोक मरताले तांकां सगळ्यांक पावयले. तेन्ना कोण दुस्मान देश आनी कोण आपलो देश हो पळोवना. आनी ह्या एका कारणा खातीरूच आज सगळे जगभर आज तांकां नामना मेळटा आनी प्रत्येक देश आज तांचे बरोबर आज संबंध दवरपाक करता. USA सारको एक सुपर पॉवर, आमी USA सुपर पॉवर म्हणटा, आज खंय तरी ते आपली टॅक्नॉलॉजी आज आमचे कडेन शेअर करपाक सोदतात. हाजो हें कितें की तांकांय खबर आसा आज सपोज USA आमकां ती शेअर करना सपोज जाल्यार भारत खंय तरी आज इतलो फुडें पावला की आज मेक इन इंडियाचोच कितें तरी एक प्रॉडक्ट येवन तांकां कम्पीट जातलो म्हणून. हें सगळें पळोवपाक गेलें जाल्यार सर म्हाका दिसता की आज ही BBC जी आसा हांव जाल्यार म्हणपी ही भ्रश्ट बकवास कॉर्पोरेशन म्हणून. कित्याक प्रत्येक टायमाक हे पयले फावटी न्ही स्पिकर सर, हाजेय पयलीं 2दा BBCक बॅन केल्लें आसा. एका टायमाक तर तांणी आमचो भारत देशाचो नकाशो जो आसा ताकाच काश्मीर आमचो भाग काडूनच उडयलो. हे केदें व्हडलें हें? म्हणजे केदें व्हडलें धाडस? हे धाडस कशें करता? हे कोणाच्या कुस्तार धाडस करतात? फ्रिडम ऑफ स्पीच सगळ्या प्रेसांक आसा, पूण तो सपोज फ्रिडम ऑफ स्पीच सपोज आमच्या प्रधानमंत्रीक आनी आमच्या देशाक बदनाम करपा खातीर आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी ताचो निशेध करपाक जाय हें म्हाका सांगन दिसता. आज 2च मिनटां घेता स्पिकर सर. आज उलयता आसतना हाजेर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आज जें घडलां ताजेर खंय तरी सगळें बंद जालां, थंड जालां, सगळें वेवस्थीत चल्लां. तेन्ना असल्या वेळाचेर हें काडप म्हाका दिसता योग्य न्ही. आनी म्हाका दिसता आज 2004 ते 2014 हो जेन्ना प्रोब जालो तेन्ना आमचें सरकार नाशिल्लें. आज दुसऱ्या खंयच्याय सरकाराक तांचे विरुद्ध येदे पसून कुस्कूट मेळिल्लें
जाल्यार आज तेन्नाय तांची पॉप्युलरिटी प्रधानमंत्री जावपाच्या हाजेर आशिल्ली जाल्यार तेन्ना पसून ताका कोण सोडचें नाशिल्ले सर. सगळ्यांनी प्रयत्न केलो आनी आमी केन्नाच प्रोटेस्ट करूं ना ताजेर. आमच्या प्रधानमंत्रीन केन्नाच प्रोटेस्ट करूं ना. आमच्या अमितभाई शाचेर पसून खुबदां तांकां हें केलें पूण आमी कोणेच प्रोटेस्ट करूं ना. उलट आमच्या प्रधानमंत्रीन वचून थंय 12 ते 13 तास SIT फुडें बसून तांकां कोऑपरेट करून रातचे 2 ते 3 पर्यंत बसून तांकां कोऑपरेशन दिलें आनी त्या खातीरूच SITन तांकां क्लीन चीट दिली. तांकां खंयच एक कुस्कुटाचें बसून हें मेळूं ना. असो आमचो आज प्रधानमंत्री आनी आसा. म्हाका मुद्दाम हांकां सांगन दिसता सर ऑपोजिशनाक. म्हाका याद जाता की प्रधानमंत्री एकदां चायना वतालो आनी चायना वता आसतना तेन्ना तो हांगचो हें आशिल्लो मुख्यमंत्री आशिल्लो. तेन्ना दुसरें सरकार आशिल्लें. पूण तेन्ना पसून दिल्लीचे जे आमचे फॉरेन डिप्लोमॅट्स आसा तांचे कडेन मिटींग घेवन बाबा आमचे देशाची तांचे कडेन उलोवपाची लायन कितें आसा, टो ऑफ लायन कितें आसा, आमी तांचे कडेन कशा पद्दतीन उलयता तें तांचे कडेन खबर काडून थंय वचून तेच लायन उलयलो. नाल्यार आमी हांगा ऑपोजिशन आसा म्हणून आमच्या भारताची धिंड थंय काडून येवना. त्याच लायनीन उलयलो. असो आमचो आज प्रधानमंत्री आसा आनी आमकां ताज्या फाटल्यान खंबीरपणे रावपाची गरज आसा. आज जेन्ना तांची इमेजीचेर कोणी डाग हें करता तांचेर करप म्हणल्यार आमच्या देशाच्या 150 कोटी जनतेचेर इन्सल्ट करप, आमच्या ज्युडिशियरीचेर इन्सल्ट करप, आमच्या लोकांचेर इन्सल्ट करप, आमचो पोलिसांचो इन्सल्ट करप आनी हो आमी केन्नाच सहन करपाक जायना असो म्हाका दिसता. BBCक फक्त आज भारत देश दिसता. फाटीं फ्रांसाक कितें जालें ताजें कांय दिश्टी पडना. फ्रांसाकूय खूब वायट जालें. हांव उलयतां मागीर तुमी उलया. फ्रांसाक कितें जालें ताजें कांय तांकां दिसना. पूण भारतान कितें जाता तांकां अचुकायन तें खोदून काडपाची संवय आसता. पूण हांव तांच्या फ्रांसाच्याय पॉलिटिशनांक सगळ्यांक हांव म्हजी तोखणाय तांकां. कित्याक एकटो मनीस तुमी खंयच्या पेपरार आयकला फ्रांसाचो कोण एकामेकाचेर उलयल्लो येदे मोठे रायट जाले पूण कोण उलोवना. तांकां आपलो देशाचो स्वाभिमान मेन आशिल्लो आनी तोच स्वाभिमान दिसता आमी हांगा बशिल्ले प्रत्येक आमदार आसूं, मंत्री आसूं, नागरीक आसूं तो स्वाभिमान आमच्या देशा प्रती आसपाक जाय. आनी आमचो पंतप्रधान आमच्या खातीर जो आज वावर करता, आज जे आज नामना आज जगभर आमकां मेळटा. आज तुमी खंय वचा आज आमकां जी नामना मेळटा ती हाजी असली आमकां नामना केन्नाच मेळूं नाशिल्ले. व्हडले व्हडले जो बिडन सारके प्रेसिडेंट्स तांच्या फाटल्यान धांवतात आपल्याक हात धुवपा खातीर, तांकां मेळपा खातीर, तांचे कडेन बरेपण जोडपा खातीर. सर हें कितें दाखयता की आज आमचो देश सुपर पावर जावपाच्या मार्गार आसा. UK एका टायमार खूब फुडें आशिल्ली पूण आज आनी तेन्ना ते आमकां कितें म्हणटाले तुमी स्नेक चार्मराची कंट्री. स्नेक चार्मर म्हणटा ते हें गारुडीची. तांकां आतां अशें जालां की गारुडी ही कंट्री आमकां सायड मारून आज 5व्या पावंड्यार पावली इकॉनॉमी वायज आनी आमी आज थंयच फाटीं उरले. हें अजून तांकां पचना आनी त्या खातीर BBC सारकें एक भ्रश्ट कॉर्पोरेशन जांचे आज संबंद आज तांचेर फाटीं रेड पडली बरी रेड. ते क्लीन आसा जाल्यार ओगी रावपाचें तांणी. ते क्लीन ना. तांचे खंय तरी संबंद चायनाच्या जायंट टॅलिकम्युनिकेशना कडेन आसा. हुआवे कडेन तांचे संबंद आसा. हे सगळें इन्वेस्टिगेशन जावकूच जाय सर. आनी सपोज ते क्लीन आसा म्हणटा जाल्यार तांकां कसलो भंय. हांव सपोज क्लीन आसा जाल्यार म्हजेर कसलीय रेड घाली, कोणाय घाली, CBIन घाली, पुलिसान घाली, म्हाका भंय दिसपाक ना. हे सगळें दाखोवन दिता की आज खंय तरी BBC जे आज इंडियन कारस्थान करता ते खंय तरी स्टॉप जावपा जाय. ताज्या खातीर हांव मागता सरकारा कडेन हें होम डिपार्टमेंटाक हें रेझोल्युशन धाडून तांचेर जाता तितली कडक कारवाई करून बॅन जाल्यार बॅन. आमकां असली नाका जी आमची हांगा रावन आमचेच खातात आनी आमचेच ताटा राखता असली आमकां एजन्सी नाका. आमच्यो हांगा खुबशे प्रेस बरे आसा जे आमचे बरोबर सत्य परिस्थिती दाखयतात आनी त्या खातीर म्हजी मागणी की हे रेझोल्युशन तुमी मान्य करचें आनी सेंट्राक होम डिपार्टमेंटाक धाडून ताचेर कडकांतलो कडक तांचेर निर्बंध हाडचे. येस कोणाक उलोवपाचें इन शॉर्ट मातशें. To support the resolution moved by my colleague. लायन आहा मध्ये लायन फॉलो कर न्हू. विरेश बोरकर उलयता विरेश बोरकर एक मिनट. Speaker sir, I stand to oppose. Support in India and we support BBC. Speaker sir, I stand to oppose this resolution moved by Daji Sarkar. Speaker sir, हांव उलयतां. कित्याक लागून दिसता ते करता. Support in BBC and support in India. स्पीकर सर हांवें जें रेजोल्युशन मूव केलां आमी सगळ्यांनी आमचो जो हें सेंटिमेंट्स आसा तो एक्सप्रेस केलो आनी जे रुल्स आसा तेय एक्सप्रेस केले. आयज हें रेजोल्युशन आसा ते 2 पेजीचें रेजोल्युशन आसा.
आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम येदें व्हडलें रेजोल्युशन ह्या सभागृहान येयल्लें आसा. ना येदे व्हडले 2 पेजीचे सभागृह येदे व्हडले 2 पेजीचे आनी जो रुल्स जे आसा स्पीकर सर रूल आसा तितून एक्सप्रेस करपाचे अशें मेन्शन केल्लें आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर जेका काय खबर ना त्याने सभागृहान काडपाची गरज ना. 105 फर्स्ट टाइम आपण फर्स्ट टाइम सांग स्पीकर सर ते पयलीं 4 पेजी रेजोल्युशन हांवें दिल्लें आसा मायनिंगाचें. तेका बसोनी उलयता तू जेन्ना फट मारता सभागृहात माझी ड्युटी ती स्पीकर सर तू आपण फर्स्ट टाइम वाचता स्पीकर सर फर्स्ट टाइम सभागृहात स्पीकर सर हितून क्लियर कट कळटा की फेवरेटिझम जाता डिस्क्रिमिनेशन जाता ऑपोजिशनाक हे क्लियर कट मेन्शन आसा. हेज्या वयर आमी डिव्हिजन मागता फुडें तांकां सगळ्यांक उलोवनी पण हेजेर क्लियर कट उलय कितें आतांच माग म्हणून सांग स्पीकर सर आतांच माग म्हणून सांग डिव्हिजन आतां माग म्हणून सांग स्पीकर सर मागीर आनी कितें मागपाक जाय सर डिव्हिजन कर कित्याक म्हणून सपोर्ट ऑफ इंडिया. स्पीकर सर लेट हिम फिनिश. डिव्हिजन किंवा क्लियर कट फेवरेटिझम स्पीकर सर क्लियर कट फेवरेटिझम स्पीकर सर ते उलोय न्हू. फाल्यां स्पीकर सर आमी स्पीकर सर काय बारीक उलोवपाची न्ही. डिव्हिजन मागपाक लाय स्पीकर सर कितें उलोवपाची न्ही ते. मागपाक लाय स्पीकर सर डिव्हिजन मागपाक लाय स्पीकर सर तो उलयता आनी कित्याक स्पीकर सर उलयता कित्याक स्पीकर सर तेंगाय बसय. लेट हिम फिनिश लेट हिम टॉक. आमचो प्रश्न आसा फाल्यां येदें व्हडलें रेजोल्युशन समज हाडलें जाल्यार तुमी अलाव करतले फाल्यां अलाव करतले इतलेंच सांगपाचें कितें ना येदें व्हडलें समज रेजोल्युशन 2 पेजीचे हाडलें तुमी अलाव करतले 10 पेजीचे हाड अलाव करतले आनी 10 पेजीचे हाड म्हणला तुका 10 पेजी काडू 10 पेजी रेजोल्युशन घालू अलाव करतले न्हू. ओके बरें नेक्स्ट थँक्यू. कार्लोस हेरेरा. लॉ मिनिस्टरान जाला 10 पेजी घाला. I'm opposing this resolution moved by my colleague, Mr. Salkar. First thing is, as we have pointed out, this resolution running in 2 pages is very argumentative. The arguments are tinga for and against. So I think that this is the first thing. A question was asked, a sub judice sui asa. I will give you that number. The matter is writ petition civil number 116 of 2023, Manohar Lal Sharma versus Union of India, matters pending before Supreme Court. So the matter should not have been brought. Anyway, that is a Government of India ban. Now, there is a challenge to the ban. Kone petition gaile to the Supreme Court. Sangpak, you have to issue an order banning this documentary being shown here in India. Supreme Court dismissed the petition. But now the petition which is pending is the one which is relating to the challenge to the ban because the Government of India could not get it by the back door, has now directly issued an order banning it from being shown in India or directing all the links to be removed, and that is why this challenge has gone to the Supreme Court. Now, this resolution, on this resolution, it is deceptive. And as Mr. Salkar said, I have not named any person there, I am not named. But please look at page 3 of ours, which is second page. The words used are, in this context of these incidents in Gujarat, there has been a deliberate and malified attempt to discredit the popularity of the then Chief Minister and the present Prime Minister of India. That means this resolution can be for no other person than Mr. Modi. And that is what he's saying. He tries to show it is just generally for Prime Minister, but it names him indirectly over here. One side, you try to say that there is an assault on the nation. This is a false narrative. This is my respectful submission. The hidden part of this is the exposure. What is the media doing? The media does is sets out facts and let the people decide. Let the people think, have their mind and decide what is right, what is wrong. You agree or you don't agree. There are news channels which shout on the top of their voice. They keep on saying one agenda, but that does not mean to say that they should be shut out. Now, it reminds me, the way that the opposition was screaming, it reminds me of a time in Nazis Hitler. If you are not with Hitler, you are not with Germany. This is what seems to be repeating over here. And I think that this should not be allowed. You talk about our Prime Minister going abroad, though this is not, because you have spoken, I will just counter that. We are going to get business. The business is they are selling things to us. What are we selling to the foreign nations? I don't see anything which is coming for us.
And then, do you remember what was Modi's tweet in 2013? I'll just read the words for you. 8 April 2013. Till there was DD, that is Doordarshan, Akashwani, what did common people discuss? We heard it on BBC. There was no faith in DD, Akashwani. This is what he said then when he was in opposition, and today when he's under attack, the same BBC he's attacking. No individual is greater than the nation. We must not forget this. The other side of this now is this resolution, if you pass it, it's an assault on democracy. Because democracy includes the press, and the freedom of the press is being suppressed if we are allowing such kind of things to come out. Why do you get scared? Is it in your culture that you don't want dissent? Is it in your culture you don't like people speaking against you or speaking? Our High Court, Delhi High Court has said, society's outrage is no justification to suppress free speech. Dissent in democracy is vital. This was our Chief Justice Dipankar Datta, now is in Supreme Court. And in as late as 5th April 2023, the Supreme Court in Madhyaman Broadcasting 2023 live law, Supreme Court 269, I'll read the words of the Supreme Court. An independent press is vital for the robust functioning of a democratic republic. Its role in democratic society is crucial, for it shines a light on the functioning of the state. The press has a duty to speak the truth and present citizens with hard facts, enabling them to make choices that prepare democracy in the right direction. The restriction on the freedom of the press compels citizens to think along the same tangent. A homogenized view on issues that range from socio-economic polity to political ideologies would pose grave dangers to democracy. If I can say, in Germany, despite the Hitler-Eichnepoele, before Nazi took over, German constitution guaranteed freedom of speech and expression. But Hitler started censoring it. Telling a joke against Hitler was sedition. It was considered treachery. Censorship included closing down or taking over anti-Nazi newspapers, controlling of what appeared in the newspapers, radios, and news streets, banning books categorized as anti-German. What do we see today? The raid on BBC, a raid on NDTV, raid on any news channel, any person, any individual who speaks against the supreme leader, this is what is happening. I think that we are falling in a trap. My respectful submission that this resolution is dangerous, it is unconstitutional, anti-democracy, and anti-India. I oppose this resolution. I urge my colleagues, all the colleagues, to think on long-term effect and oppose it. It is not a government resolution, but a private member's resolution. Use your conscience, exercise your right. Don't let your voters down. Oppose it. I oppose it. Yes, Sri Venju, I guess. Speaker, sir, I stand by to oppose the private member resolution produced by our colleague Sri Krishna Salkar. Speaker, sir, India values the media organization and it is considered as the fourth pillar of democracy. BBC has been renowned by our own Prime Minister and has been quoted, making a statement that the BBC said this and the BBC said that, but when BBC does not beat this leader or the Godi media or other media houses too, what does Prime Minister does instead of putting out a black and white statement? He just races it through his alliance. He sends the ED and the CBI. Second, the PM, by reading the BBC offices, has ridiculated India, has shown India as a dictatorship. When any organization, any media house, for that matter, the reputed media house like BBC, does not walk their talk, does be their cheerleaders, does not be their Godi media, they rate them to shut them out. Finally, it is very evident that the Prime Minister remained in his hole for almost 3 months while Manipur was burning, and now only because the media highlighted in the video, there is a statement coming out, but not on the 4th of May.
Speaker sir, I would also further like to state, if there is one person who has defamed current Prime Minister for the 2002 post, the Godhra riots, is its ex-Prime Minister Atal Bihari Vajpayee ji, who said at that time, Raj Dharma was not followed. India has been defamed. Speaker sir, as my colleague Advocate Kalus rightly said, no individual is greater than the nation. Saying this, Speaker sir, this resolution is anti-India. Let us put our conscience and all of us come together to boycott this private resolution, Speaker sir. Thank you. Sri Ullas Tvekar. Yes. Speaker, sir, I stand to oppose the private member's resolution moved by MLA Krishna Salkar. Speaker, sir, first of all, I'm surprised with submission of this resolution and discussion. I really admire our distinguished colleague, Sir Krishna Salkar, for drafting such a lengthy resolution. Speaker, sir, incident झाले 2002 आणि त्या टायमाचेर कॅमेरा आसलो, फोन आसो न्ही, पूण आयज आहे. आयज आमकां जाय ते व्हिडिओ दिसती पडटाय, लायव्ह डॉक्युमेंटरी न्हू, ते येताय ते मणिपूरसून रियल व्हिडिओ येताय. आयज तें डिस्कशन जावपाक जाय आसलें. आयज तें डिस्कशन जायना, कित्याक मणिपूर इज नॉट पार्ट ऑफ इंडिया. आयज आमी डिस्कशन कोताय ते एक डॉक्युमेंटरी BBC केल्या ती तेन्ना त्या इन्सिडंटाची. आयज आमी मणिपूरचे उलोवपाक कोण ना रेडी. तेच हांव एक उगडास कोता, आतां म्हजे कॉलीग वेंजीनी सांगलां, जेन्ना गुजरात गोदरा इन्सिडंट जाल्लें तेन्ना हजारांनी लोक मेलो, बायलांक मारले, भुरग्यांकूय मारले. आनी त्या टायमाचेर आमचो प्रायम मिनिस्टर तेन्नाचो अटल बिहारी वाजपेयीजी हो गोंय आसलो, गोंया पब्लीक मिटींगे आसलो, आनी ताणें तेन्ना म्हणलें गुजराताच्या गोवोरमेंटाक टू फॉलो राज धर्मा. आनी हें कोणा म्हणलें? गुजराताच्या गोवोरमेंट तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर आसलो तेका. आनी कोणा आहलें? ताका राज धर्मा म्हणल्यार कितें? इट्स अ ड्युटी ऑफ द गोवोरमेंट टू प्रोटेक्ट इट्स सिटीजन एंड प्रॉपर्टी. कित्याक तेन्ना ती सिटीजन प्रॉपर्टी तेन्नाच्याच CMान गुजराताक सांबाळूंक जावन हें ताच्याच प्रायम मिनिस्टरान म्हणलें. स्पिकर सर, ही डॉक्युमेंटरी बॅन केल्ली आहा, आमी कांय पळयलें ना. आनी ते डॉक्युमेंटरीचें कितें आहा तें कोण नाका. एक डॉक्युमेंटरी कितें उलयतलो, ती बरी काय वायट ती पयलीं पळोवपाक जाय, आयकपाक जाय, मागीर डिसिजन घेवपाक जाय. इंडियन इंटेलिजंट आहाय जे पळयतले आनी डिसिजन घेतले. आतां सांगलां आमचे MLAन की ते सगळे सुप्रीम कोर्ट सगळे ऑर्डर प्रायम मिनिस्टराचेर कांयच ना, जाल्यार आमी भिवपाक कितें जाय. सकाळीं आमचे मवीन गुदिनान सांगलां जे आमचे ते व्हायरल जाता पॉलिटिशियनाचे व्हिडिओ व्हायरल जातात, आमी कित्याक भिवपाक जाय. जोरी तर आमकां जाय ते डिफेम कोत्तात सगळे, पूण आमकां एक्सपोज कोत जाल्यार भिवपाक जाय. म्हाका दिसता BBC एक्सपोज कोत्ता. इंडियन BBCक भिना, BBCक भिता तो आयचो गोवोरमेंट. इंडियन भिना, BBCक भिता तो इंडियन गोवोरमेंट, कित्याक ते कडेन एक्सपोज कोता म्हणून. स्पिकर सर, this documentary was shown worldwide and even in Australian Parliament. Recently, European Union Parliament discussed a resolution on Manipur. I think being a democracy, we should be transparent and subject to ourselves to all sorts of scrutiny within the country as well as international level. The documentary may have shown the then Prime Minister as Chief Minister of Gujarat, who is Prime Minister today in bad light. But it is not an insult to Prime Minister. It is against an individual who was performing or not performing his duty as a Chief Minister. Hence, this resolution is opposed by me, and I even demand the ban on this documentary be lifted. स्पीकर सर, आमचो कलीग बाब दाजी साळकार यांनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातलां ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलां. स्पीकर सर, जे ब्रिटीश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन जे BBCन जे हालींच जे डॉक्युमेंटरी पब्लीश केल्या, ताच्या भितर त्यांनी 20 वर्सां पयलीं घडलेली गोश्ट जी गोद्रा गुजरात
ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर जे भक्त जे अयोध्या वचून अहमदाबाद वयताले त्या टायमार ज्या रेल्वे स्टेशनाचेर एक कांड जालें आनी कितलेशे भक्त जे अयोध्याक देवाक गेल्ले तेंचो थंय मृत्यू आयिल्लो आनी तेज्या उपरांत मागीर खुबशे थंय घडामोडी घडल्यो आनी थंयच्या सरकारान जावं ते CID जावं ATS हांच्यांनी त्या रिपोर्टान तेन्ना म्हटलेलें की हो पूर्व नियोजीत कट कारस्थान केल्लें आनी त्या खातीर हो उजो लागलेलो म्हणून हे सगळे इतिहास आहा आनी कितलींशीं वर्सां नंतर जे कोण दोशी आसलेले जे कोण तितून सहभागी आसले तांकां अरेस्ट केल्ले आसलेले आनी आयज आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हो त्या वेळाचेर थंय गुजरातचो CM आसलेलो आनी आयज प्रायम मिनिस्टर आसा ह्या देशाचो तेणी जे केलेली कामगिरी संपूर्ण जगभर ताका आयज लोक मानपाक लागल्या आनी तेजो खंय तरी आयज ताका खंय तरी वायट करपाचें ताका खंय तरी तेजे वायट पिक्चर तयार करपाचो BBCन हो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा जे गोश्टीक 20-22 वर्सां जालीं आनी त्या गोश्टीचो परत काडप म्हणजे हितून खंय तरी तेंचे एक कितें तरी ध्येय आसा की प्रायम मिनिस्टर आमच्या भारताचो जो पॉप्युलर जायत आसा ताका खंय तरी तेजें वायट कृत्य हें दाखोवन जनते मदीं तेजें नांव पिड्डेर करपाचो प्रयत्न करत आसा हांव मागता आमच्या स्पीकर सर आमच्या सेंट्रल गोवोरमेंटाक हेजी दखल घेवपाची तुमी विनंती करता हांव आनी अशें हे आमच्या भारताचेर जें आमच्या पंतप्रधानाचेर हे जे अशे तरेचे नांव पिड्डेर करपाचो प्रयत्न करता व सगळ्या आमच्या भारतीयांक हो एक वायट गोश्ट आहा आमी खंयच्याय पक्षाचे सुद्दां असले जाल्यार आमचो पंतप्रधान हेजेर जेन्ना कोण तरी एक दुसरो मनीस तेजेर चिखल फेक करता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा हांव मागता आमच्या ह्या रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करता आनी आमची भावना ही सेंट्रलाक कळोवची म्हणून सगळ्यांक एक निवेदन करता की आज तसो बिझनेस खूब आसा त्यामुळे उलोवपाचें एक स्पेसिफीक आमचें कितें ॲड करपाचें करात श्री विजय देसाय तर तुमकां म्हाकाच पळयतकर ही याद बी येवंक ना न्ही कित्याक रेजोल्युशन 2 पेजी वाचले ताणें मातशें सुशेगाद घ्या पयलीं म्हणल्यार स्पीकर सर गोंयांत खूब इश्यूज आहात हें म्हाका ही डॉक्युमेंटरी कितले जाणांनी हांगा पळयल्या आनी ही डॉक्युमेंटरी आयली केन्ना स्पीकर सर ही BBCन डॉक्युमेंटरी दाखयली जानेवारी म्हयन्यान इंडिया द मोदी क्वेश्चन म्हणून तेन्ना बँड नाशिल्ली ती कोणेच पळोवंक ना ती हांगा पळयल्या तुमी ताजेर तुमी याद कित्याक करतात लोकांक आतां सगळें गोंय पळोवपाचें आहा तें आज ती बॅन जाल्या हाजेर गुगलाचेर ती टॉरंटाचेर डावनलोड करूं येता सगळें गोंय पळयतली आज तुमचे रेजोल्युशना खातीर द मोदी क्वेश्चन म्हणटा तुमी फामाद करतात गोंयांत स्पीकर सर तुमी उलयत तें कोण आयकना लोक म्हणटाले कितें आहा तें पळोवया म्हणून ही उत्सुकता लोकां मदीं तुमी हाडल्या म्हणून हें रिजोल्युशन हाडनाका म्हणून तो ओपोजिशन लिडर सांगतालो तो भुरगो आसूं तुमी ताचें आयकूंक जाय आशिल्लें एनिवे स्पीकर सर आतां मेन म्हणटा तें बाब दाजी साळकारान म्हणलां की फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज द एसेन्स ऑफ अवर डेमोक्रेसी लोकशाही आहा म्हणटकच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आसूंकूच जाय अजून मेरेन तरी आमचो देश डेमोक्रेटीक आसा अजून मेरेन तरी आसा काय ना CM काय आमी पळपाचें भितर फाल्यां बी वी कांट बी इनटॉलरंट टू द मिडिया स्पीकर सर हे मिडिया जी बसल्या आनी म्हजे 12 बिरेस्तार कितल्याच वाजयल्या चड करून तुमचे बरोबर गेल्लो तेन्ना खंयचो गेलो काय म्हणून घातकी म्हणून आमी रावले स्पीकर सर आमचेर तियात्रां काडलीं कसलीं तियात्रां काडलीं त्या तियात्राक हांव चीफ गेस्ट म्हणून तुका गेलां स्पॉन्सरशीप दिल्या आनी म्हजीच कातरबाजी जाता थंय पळयल्या हांवें स्पीकर सर दीस इज डेमोक्रेसी हें आमी टॉलरन्स दवरूंक जाय आनी हे रिपोर्टरांक सांगूंक सोदता हांव आयज जर हें BBC आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हण आहा ते सिमिटरीचेर बरयल्लें आसता आयज जर BBC जाल्यार फाल्यां सगळें तुमकां आहा हें तुमी तकलेंत दवरा आनी रिपोर्ट सारको करा कितें करूंक जाय तो स्पीकर सर आतां बाब दाजी साळकारान उलयतना म्हणलें नेगेटीव रोल ऑफ मिडिया नेगेटीव रोल BBCचो स्पीकर सर आमी कोण डिसायड करपाक वॉट इज पॉझिटीव एंड वॉट इज नेगेटीव वी हॅव नो रोल टू डिसायड वेदर द मिडिया हॅज टू बी पॉझिटीव ऑर नेगेटीव मिडिया इज मिडिया इट इज द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी ते जाय ते बरयतले तुवें तुजे भशेन डिफेन्स करची गोविंद गावडेक दिसता हांवें स्कॅम म्हणल्यार ते स्कॅम न्ही हांव स्कॅमस्टर म्हण ताणें म्हणलां काल ही हॅज द रायट मिडिया हॅज द रायट टू कवर इट आमी काय म्हणूं ना ताजेर इट हॅज टू कम लायक दॅट स्पीकर सर म्हणटकर म्हाका दिसता
दाजी साळकाराक जर दुखलां जाल्यार दाजी साळकारान कितें करूंक जाय आशिल्लें? एक विनय कुमार सिंग म्हणून आहा बीजेपीचो वर्कर, ताणें म्हणलें की ही डॉक्युमेंटरी खातीर बीजेपीचें नांव पेड्यार जाता म्हणून ताणें रोहिणी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट म्हणून तातूंत केस घाली आनी मे 26 तारखेक ती केस आयली. तशी तूं एक केस घाल. हें रिजोल्युशन कितें हाडटा हांगा? टायमपास करपाक आमचें? स्पिकर सर, ताजे परस व्हडलें एक NGO गुजरातचें जस्टीस ऑन ट्रायल म्हणून, तांणी एडवोकेट सिनियर एडवोकेट हरीश साळवेक वापरलो. तांणी केस घाली. ती केस सप्टेंबराचे 15 तारखेक घेवपाची आहा. म्हणटकर बाब कार्लोस आल्वारीस सांगता सारकें, इट इज सब जुडीस. तुमी हें घेवंकूच जायना आसलें. दीस मॅटर इज सब जुडीस. इट इज बींग फॉट बाय द बिगस्ट लीगल मायंड इन इंडिया, सेईंग वॉट? दॅट इट डिफेम्स द कंट्री, इट डिफेम्स द रुलींग पार्टी ऑफ इंडिया. आनी हें एक व्हडलें NGO हाजें गुजरातचें जस्टीस ऑन ट्रायल म्हणून. स्पिकर सर म्हणटा हाजे वयल्यान म्हाका दिसता की दाजी साळकाराक तुमी फोर्स केला हें रेजोल्युशन घालपाक, आनी इट इज पार्ट ऑफ युअर नॅशनल प्रोग्राम. हें आतां सगळें वयल्यान तुमकां आयलां आनी वयल्यान तुमकां कोणें सांगलां? तुमचें एक कॉर्पोरेशन आहा, इट इज कॉल्ड फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन. हें ब्रिटीश ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन, तशें तुमचें एक आहा फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन. ताणें म्हाका दिसता हे आमदाराक जगांतले मोस्ट क्रेडिबल न्यूज नॅटवर्काक डिनावन्स करपाक हें रेजोल्युशन मूव करपाक लायलां. कित्याक सत्य म्हणटा तें दुखता, सत्य म्हणटा तें कडू आसता. इतलें तुमकां दुखलें आनी इतलें लेट दुखलें. एक कर्नाटका पसून पडलें म्हण तुमी. कितें कर्नाटकान सगळ्यांनी मोदी क्वेश्चन पळयल्लो पडपाक तुमी? कितें एक हाजे खातीर पडलें म्हणून आतां न्हिदेंतल्यान उठल्या तुमी? स्पिकर सर, मणिपूरचे इश्यू जाता. हो इश्यू केन्नाचो? जानेवारींतलो. मणिपूर 4 मेक पेन्सी विवेकाशन सांगलें 2 बायलांक नागडी पेरेड केली. 15 मेक 14 दीस नंतर FIR रजिस्टर जाली. 19 जुलैन कोणे तरी एक व्हिडिओ अपलोड केलो. ताजे मागीर सुप्रीम कोर्टान सुओ मोटो कॉग्निसन्स घेतलें 20 तारखेक पयर, आनी 20 तारखेक 4 जाणांक अरेस्ट केलें. खंय न्याय आहा? खंय न्याय आहा स्पिकर सर? आनी हे कोण? हे ट्रायबल लोक जे व्हॅलीन रावतात, प्लेन्सान आशिल्ले मायनॉरिटी, तांकां मारतात. दीस इज एथनीक स्ट्रायफ. दीस क्वेश्चन, द मोदी क्वेश्चन इज ऑल्सो अबाउट एथनीक स्ट्रायफ. स्पिकर सर, ते हांवें पळयल्या ही सिरियल, ही डॉक्युमेंटरी हांवें पळयल्या आनी जानेवारीन पळयल्ली. बॅन करतकर न्ही, बॅन करचे पयलीं तें सगळें हांव शिकून आयलां. म्हणटकर स्पिकर सर, एक हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच की मणिपुराक तुमी सगळे देशभर म्हणटात बेटी पढाओ, मणिपुराक म्हणटात तुमी बेटी जलाओ, आनी ताजेर कोण तरी आतां डॉक्युमेंटरी काडलो. परते तुमी हांगा येतले डॉक्युमेंटरी बॅन करा, तुमी 30 जाणां आहा म्हणून. कितें स्पिकर सर हें? आनी हातूंत उलोवपाचें कोण आहा? बाब दिगंबर कामत उलोवपाचो आहा, जो ओपोजिशन लिडर आशिल्लो पयलो, जो काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट आसलो, तो आतां म्हणटलो BBC वायट म्हणून. ताजी भुरगीं इंग्लंडाक शिकतात, नातरां इंग्लंडाक शिकतात. BBC वायट? केन्नाच्यान BBC वायट? कशें म्हणप ताणें? तुमी तांकां कित्याक फोर्स करतात हें करपाक? स्पिकर सर, तांचे जाणटेपणान अशें करूनाका. पांय पडटा हांव तुमकां. तुमचें हें फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन आहा पळय, तें हो तो दाजी बावडो बरो भुरगो, ताका ताजे तोंडान ताका घालतात फोंडान. दिगंबर कामत जे केन्नाय उलोवपाचोच नाशिल्लो, ताका उलोवंक लायला हांगा. सो स्पिकर सर, हें नाका. हातूंत टायम पेड्यार करचो न्ही. आमी आमचे गोंयचेच पळोवया आनी आमचे गोंयचे नांव. Speaker sir, I stand to oppose the private regulation bill moved by my colleague Daji Salkar. उलोवपाक जायत आशिल्लें म्हाका विजय सदस्यान सगळें कंप्लीट केलां. Speaker sir, let me start with a phrase that before my colleague also has said, no individual is greater than nation. Speaker sir, आतां जायत जाणां म्हणा 2002 जालें, 2000 जालें, आतां कित्याक काडपाय म्हूण. लेट इट बी इन 2002 or 1902. फॅक्ट्स आर फॅक्ट्स. स्पिकर सर, जाण जावपा जाय की वॉट एवर द फॅक्ट्स आर, द मिडिया इज द 4th pillar ऑफ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना मिडिया दिसता बाबा कितें बरें जाता तें बरें म्हूण दाखयताय, वायट जाता तेंक दिसता जाल्यार तेंवूय दाखयताय. बट लेट द सिटिजन्स ऑफ अ कंट्री आर सुप्रीम, लेट देम डिसायड. समज जर आज सकाळ फुडें म्हणून आमगेल्या मोवीन आमगेल्या कलिगान की व्हिडियोज जातले काडपा जाय, बट इट इज अप टू द इंडिविज्युअल टू डिसायड. So if he is not wrong, if it is nothing is wrong, why this resolution has been brought in the house? I think so. This is very much wrong. आणि जेन्ना आतां कालची इन्सिडंट जे मणिपुरा जाल्ली ती,
almost 4 म्हयने जाले आनी चलता. It took only when the Supreme Court had to intervene. Honorable Prime Minister had given a statement yesterday. So why it was? Because only even the media was suppressed to bring the facts. But when that video got viral, our Prime Minister was forced to give a statement. Speaker sir, let there be no ban on media. Media, as we say, is the fourth pillar of democracy. Let them have the freedom. Even if BBC has given something, which I'm the channel aaj raate ko definitely choito ta video. But samaj BBC nala, let the people decide of this country. If it is right, they will decide. Why you all are so aggressive? So I oppose this bill. Yes, Rajesh Fredze. खूप जाण उलोवपाचें सांग. स्पीकर सर, 2च मिनटां घेता. स्पीकर सर, आमदार दाजी सरकारान हांणी हाडिल्लो ठराव हांव ताका तेंको दिवपाक हांव उबो आसा. आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हाका बदनाम करपाची अशी एक डॉक्युमेंटरी BBCन जी हालींच प्रसिद्धी केल्या त्याचो हांव निशेध करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, 2002 सालांचो गोद्रा हत्याकांड जाल्लो ते पूर्व नियोजीत आशिल्लो असो निश्कर्श नानावटी शाह कमिशनान काडिल्लो आसा. स्पीकर सर, आतांचे प्रधानमंत्री आनी तेन्नाचे गुजरातचे मुख्यमंत्री मोदीजीची चवकशी ह्या इन्क्वायरी कमिशनान केल्ली. पण हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय स्पीकर सर, कारण गुजरातच्या सरकारान आपूण जावन CM मोदीजीचो नांव घेतला, चवकशी दायऱ्यान हाडलें, हें खूब म्हत्वाचें. कोणूच तशें करनाशिल्लो, कारण मोदीजीन तें करेज दाखयलें, कारण ताका खबर आशिल्ली की आपलो आनी आपल्या सरकाराचो एका कसलोच हात ना म्हणून. स्पीकर सर, हे जो दंगली गोद्रा कांड जो जावपाक आशिल्लो, हे पयलींच तांचो कसलो तरी प्लॅन आशिल्लो. तेका लागून सरकाराचो कसलोच तितून हात नाशिल्लो तें जालें. सामको उत्सूक आशिल्लो, कारण अशें निश्कर्श इन्क्वायरी कमिशनान जी केल्ली. आतां आमचो आमचो प्रायम मिनिस्टर इतलो पॉप्युलर जाल्लो आसा, तेका ह्या थोडेशे लोकांक आनी त्या थोडेशे देशांक आमचो प्रधानमंत्री इतलो पॉप्युलर जाल्लो नाका. हे BBC खंय तरी तें जड वयता म्हणून ही असली सगळी कांड काडटा. म्हणजे हेजो उल्लेख म्हणपाचें कितें की ही डॉक्युमेंटरी काडून मेल्ले मोडे म्हणटा पळय तशें मेल्ले मोड्याक उरकून काडपाचें जे अयशस्वी प्रयत्न जो केल्लो आसा तेचो आमी खर उतरांनी निशेध करपाक जाय. आनी केंद्र सरकाराक आमी ठराव पास करून कळोवपाक जाय की तांणी BBCचेर सक्त कारवाई करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनी एकूच म्हणट सर, भारत देश आज प्रगती पथाचेर पावल्लो आसा. BBCच्यान तें पळोवपाक जायना. 100 वर्स 150 इयर्स जी वर्सां ब्रिटिशान राजवटी खाल्ली आसलोलो देश आज अख्खे जग हालयता, हेजो आमकां अभिमान आसूंक जाय. स्पीकर सर, थँक्यू. येस, शंकर बामणकर. I stand here in support of a private member resolution moved by my colleague Krishna Salkar. Speaker sir, आयज सभागृहान आयज सगळ्यांनी उलोवप केल्लेलें आसा. आयज आमकां खबर आसा आख्ख्या ह्या जगान हो भारत देश म्हणटा तो आमचो इज विथ द बिगस्ट डेमोक्रेसी. जी डेमोक्रेसी भारत देशान आसा ती खंयच्याच देशान ना. आनी आयज आमी सगळे हांगा भारताचे जे नागरीक आसा वी फील प्राऊड, कित्याक आमी एक डेमोक्रेसीन रावता म्हणून. आयज आमचो देशाचो जो प्रधानमंत्री आसा, आयज आख्ख्या जगभर जे ताका आयज इम्पॉर्टन्स मेळपाक लागलेलें आसा. आयज जे बाकीचे देश आसा ते आमचे प्रधानमंत्री कडेन एक आशेन पळयता, कित्याक खंय तरी बाबा हो आयज ह्या जगाचो एक लिडर जावन आसा. आनी आयज जी लिडरशीप आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टरान आख्खे जगाक दाखयलेलें आसा ते कितले कडेन आमकां प्रूफ केलेलें आसा. आयज जे प्रेस्टिजियस एवॉर्ड्स आसा कंट्रीचे ते आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक लागलेले आसा. बाकीचे देशाचे जे लिडर आसा ते आमच्या प्रायम मिनिस्टराक नमस्कार करता, पांया हात लावन पडटा, ताच्या रिस्पेक्टान ताका आपल्या कडेन आफयता. सो हे आमी आयज सगळ्यांनी पळयलेलें आसा. आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टराक एक G20 सारक्या
असल्या पोजिशनाचेर एक प्रेजिडंटशीप म्हणून आयज तांकां केल्लो आसा आनी तेजो फायदो आयज आमी आयज भारता देशान पळयता की G20च्या नांवाच्या कारणान जे आयज आख्खे देशभर आमच्या जे आयज G20चे अंडर सगळे वर्ल्ड लिडर आख्खे देशाचे G20चे जे लिडर आसा सगळे कंट्रीचे ते आयज आमच्या देशान येवपाक लागलेले आसा. आयज म्हाका खबर ना आमच्या ऑपोजिशन कलिगाक खंय दुखपाक लागलेले आसा ते कित्याक लागून दुखपाक लागलेले आसा तेवूय म्हाका कळना. आयज जी केस सुप्रीम कोर्टान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिलेली आसा. आयज आमच्या देशाचो जो बिगेस्ट कोर्ट आसा म्हणजे तो सुप्रीम कोर्ट आयज जेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिलेली आसा जाल्यार हे BBC चॅनल जो आसा आयज तांकां कसली गरज आसलेली आयज तांकां कसली गरज आसलेली ते फाटले 20 वर्सांचे पयलींचे इन्व्हेस्टिगेट करप म्हणून फक्त इन द नेम ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच हो फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटा पळय ते खंय तरी हे मिसयूज करपाक लागले आसा. सो हो मिसयूज करचो न्हू आनी जे आमचे कोर्ट आसा हे कोर्टान जेन्ना आमकां प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिलेले हो BBC कोण BBC जो इंटरफियर करपाक लागलेलो आसा आनी हे फक्त खंय तरी अशें दाखोवन दिसता जी आमची प्रायम मिनिस्टराची पॉप्युलरिटी आख्खे जगभर वाडपाक लागली आसा खंय तरी डॅमेज करपाक लागून खंय तरी ताका टार्निश करपाक लागून म्हाका दिसता हे सत्तरींचे हेंच्यांनी घडयलेले आसा. तेज्या लागून हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जे प्रायम मिनिस्टरान आयज पर्यंत देशाक आयज इंडिया आमकां सगळ्यांक खबर आसा देश आयज आमचो कितलो फाटी आसलेलो आयज प्रायम मिनिस्टराच्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज आमचो देश खंय पावलेलो आसा हे आमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसा. सो तेज्या लागून हांव मुद्दाम मागपाक सोदता कित्याक आयज आमकां आमच्या प्रायम मिनिस्टर व्हडलेपण दिसता कित्याक आयज जशें म्हाज्या कलीग दाजी बाबान सांगलेलें आसा जेन्ना कोवीड येयले वॅक्सिनेच्या टायमार आमच्या देशाक सगळ्यांक वॅक्सिन दिले ते दिले प्रोवायड केले ते प्रोवायड प्लस भायल्या देशाक सुद्दां दिले तेन्ना भायल्या देशाक सुद्दां जेन्ना आमी वॅक्सिन दिली तेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जाय जाल्यार ते क्रेडीट आपूण स्वता घेवंक शकतालो बट तेणें केन्नाच ते क्रेडीट घेवना तांकां दुसऱ्यांक दिले सुद्दां तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी थंय बरयलेलें आसा ते वॅक्सिन धाडलेलें आसा वीथ लव फ्रॉम इंडिया म्हणून वीथ लव फ्रॉम इंडिया म्हणजे इंडिया तेणें प्रायम मिनिस्टराचो नांव यूज करूना थंयसर म्हणजे हे भारताचे सायडीकसून हे भारताच्या लोकांच्या सायडीकसून हे आमी तुमकां धाडून दिल्लेले आसा म्हणून येदो व्हडलो विचाराचो जो लिडर आसा आयज आमचो प्रायम मिनिस्टर आयज तेणेन हे सगळे विचार करून हे केले आसा आनी हे जे खंय तरी आसा आमचे ऑपोजिशन आयज म्हाका खबर ना आयज गरज आसलेले सगळे जितले ऑपोजिशनान हांगा आसलेले तेंच्यांनी सगळ्या आमदारान ताका सपोर्ट करपाची गरज आसली कित्याक आयज आमच्या भारताच्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराक खंय तरी टार्गेट करपाक लागलेले आसा आनी हे टार्गेट करतना म्हाका दिसता सगळ्यांनी आमकां एकत्र येवपाची गरज आसा युनायट जावपाची गरज आसा तेज्या लागून हांव मागता कितें हे सगळे आमचे जे ऑपोजिशन तांकां कितें हे बील जे आमी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे हाडलेलें आसा हावसान ताका सपोर्ट करचो म्हणून एन आयज आमी सगळे जाण आयज म्हाजे तर्फे हांव हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. थँक्यू स्पिकर. श्री केदार नायक. Speaker, sir, I rise in support of private member resolution laid in the House by Honorable MLA Krishna Salkar. Speaker, sir, we call Jammu and Kashmir the crown of India. आमी ताका मुकुट म्हणटा आमचे. And this BBC have time and again insulted India. BBC had displayed the map of India without Jammu and Kashmir, which was a huge insult to our mother India. Speaker, sir, Honorable Supreme Court have already given a clean chit to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi in Godhra issue. Even then, BBC have again brought up a documentary after 20 years on Godhra carnage against Honorable Prime Minister. This is nothing but a managed news. Our anti-India forces are behind this BBC new documentary. This is nothing but to defame our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. Speaker, sir, जर BBC एक डॉक्युमेंटरी हाडपाक जाय जाल्यार 75 वर्सां फाटीं वचून तेंच्यांनी डॉक्युमेंटरी हाडची. जे ब्रिटीश सरकारान जशी इंडियेक लुटून खाल्ले आमचो कोहिनूर वेलो इंडियेक सगळे लूटमार केली जलियनवाला बाग मासिका येदो व्हडलो मासिका आशिल्लो थंय लोकांक एक ग्रावंडार हाडून लोकांनी शूट करून जिते मारले बायले भुरग्यांक सगळ्यांक सोंपोवन दवरलेले हेजेर तेंच्यांनी डॉक्युमेंटरी हाडची आनी हेजेर तेंच्यांनी लायट हाडची. अगेन
support the private member resolution laid by Honorable MLA Krishna Sargal. Thank you. The House is adjourned till 4:30. Yes, so that's an option. Huh?
Honorable Speaker, आज जो हांव उबो रावल्लो आसा म्हजो कलीग मातशें चड टायम घेनाकात मातशें सगळ्यांक थोडे कित्याक बिझनस खूब आसा दोनूच मिनटां जालें न्ही तुजें आं आं सो म्हजो कलीग दाजी साळकारान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हें केलां ताका सपोर्ट करच्या खातीर हांव उबो रावल्लो आसा जे दाजीन रिजोल्युशन घेतलां तातूंत 20 वर्सां पयलीं जाल्लें जें आतां बीबीसीन डॉक्युमेंटरी काडला आनी आय सपोर्ट की ताचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटान इन्क्वायरी बसोवपाची म्हजो एकूच इश्यू आसा 20 वर्सां पयलीं हो इश्यू जाल्लो तेन्ना इश्यू इतलो गरम आशिल्लो तेन्ना लोकल गव्हर्मेंट लोकल कोर्ट SIT सुप्रीम कोर्ट हांच्या कडेन ते सगळ्या कडेन वचून ताका क्लियरन्स जाला आनी तेन्ना जे गव्हर्मेंट आसले ते UPA आसले सो त्यामुळे जर कितेंय मातशें लिंक जाल्लें जाल्यार डेफिनेटली आमचो माननीय पंतप्रधान मोदीजी केन्नाच क्लियर जावचो नासलो सो ह्या फाटल्यान हे आतां काडपाक रिजन कितें आसा जर तांकां खरेंच BBC काडपाक जाय जाल्यार पयलीं ते जालियनवाला बाग मॅसॅकर सगळे रिवॉल्व जाल्ले ते कित्याक काडून दाखयना होच कित्याक रिवॉल्व करून दाखयता आनी आतांच म्हाज्या कलिगांनी म्हटलां की हे जे आसा ते फोर्थ आमचे डेमोक्रेसीची मिडिया आसा ती फोर्थ पिलर आय डू एग्री पण हीच जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंटान हेच BBCचेर बॅन हाडलेलो 1970 आनी 75 बॅन हाडलेलो सो हे म्हाका जाल्यार इतलेच दिसता तुमी सगळे जाण एग्री करतले म्हाज्या कडेन म्हजे कलीग की जेन्ना खंयचोय मनीस ताची पॉप्युलरिटी म्हणा किंवा तो सक्सेसफूल जाता जाल्यार तुमी एक्सपिरियन्स केल्ले आसतलेत की नॅचरली एक जेलसी तयार जाता सो त्याची इमेज टार्निश करपाक हे सगळे जे केल्ले आसा आनी हे सगळ्याक आमचे आज पंतप्रधान मोदीमुळे आज आमची इमेज इतली वाडली आसा तो प्रत्येक देशान वता थंय ताका ते हायेस्ट ऑनर मेळटा एका टायमाक अशें आसलें USAक आमी जेन्ना स्वता वताले तेन्ना आमकां वी वेर लुक्स लायक लिटरली अशें डर कशें पण आज ती परिस्थिती ना आज आमची इंडियाची इकॉनॉमी कितलीशीच इम्प्रूव जाल्ली आसा 10व्या पोझिशनार आसा 5व्या पोझिशनार गेल्ली आसा हर तरेन आमच्या देशाक फायदो जाल्लो आसा हांव आमच्या कलिगांक सांगता स्पेशली ऑपोजिशन कलिगांक सांगता की पंतप्रधान मोदीक तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो हो पंतप्रधान असो म्हणून पळोवचो न्ही जाल्यार तो आमच्या भारत देशाचो पंतप्रधान आसा म्हणजे आमचो सगळ्यांचो पंतप्रधान आसा आज जर त्याचो अवमान जाला जाल्यार तो आमचो आसा सगळ्यांचो आमच्या देशाचो आसा आज त्यांच्या देशान कितें जालें जाल्यार ते कांयच करिनात ते एक मिडिया कितेंच रिलीज करना जाल्यार आपूण आमीच आमच्या भितर हे अशें झगडटा कदाचित त्याच्याच मुळे ब्रिटिशान आमच्यार 150 वर्सां राजवट हे केली आमच्या गोंयचेर 450 वर्सां हे सगळे केल्ले आसा सो आमचो हो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा फॅक्ट पयली अंडरस्टँड करची गरज आसा आनी जर आमी हे BBCन डॉक्युमेंटरी काडली तर त्याचेर बिलीव केले जाल्यार आमचे न्याय अवस्थेचेर कांयच लक्ष ना कित्याक सुप्रीम कोर्ट म्हणटात तो फायनल आसा म्हजो बाप कलीग ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा हे एग्री जातलो सो त्या खातीर ह्या डिमांडाक हांव दादीच्या स्ट्रॉंगली सपोर्ट करता आनी जी BBCचेर म्हणटात ती इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा आनी इट इज अ मस्ट अँड वी ऑल सपोर्ट इट थँक्यू प्रेमेन शेठ आमचे कलीग श्री कृष्णा साळकरान जे आयज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडला ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा स्वच्छ प्रतिमा आसलेले आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी यांची लोकप्रियता सबंद जगभर वाडलेली आसा स्पीकर सर अशा व्यक्तीन ज्या आमच्या देशाचें नांव इतलें उंचावलेलें आसा ते खंय तरी आमच्या काही लोकांच्या नजरेन वयता आनी ते खंय तरी ताका खंय तरी आळो हाडपाक लागून जी तेंची प्रतिमा भंग करपाचे जो आयज जो प्रयत्न
BBC करीत आसा ह्या प्रयत्नांक आमी विरोध करता. हांव सरकारा कडेन मागता केंद्र सरकारान हेजेर कडक कारवाई करची आनी जे BBCन जे कृत्य केल्लें आसा, हांव आमचे सगळे कलीग ज्यांच्यांनी आयज उलयले, BBCन खुबश्या जाग्यार बरें कार्य केलां अशेंय उलयलें, पण जे आयज एखादी व्यक्ती निस्वार्थपणे देशाचें काम करीत आसा आनी हे जगभर लोक पळयता आनी अशा व्यक्तीचे जर अशे जर आरोप करता जाल्यार ह्या BBC कॉर्पोरेशनाचेर सगळ्यांचो निशेध आसपाक जायो अशें म्हाका सांगान दिसता. स्पिकर सर, थँक्यू स्पिकर सर. Next. Daji उलयता. Mr. Rudolph Fernandez. Because I stand to support the private motion bill, member bill moved by my colleague Krishna Salkar. Speaker sir, आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इतले बरें काम करता आनी आख्ख्या देशाक आमच्या बाराबर घेवन फुडें वयता आनी तितलेंच न्हू ताका G20चो प्रेसिडेंट केलोलो आहा ऑलमोस्ट 19 कंट्रीनी एकठांय जावन आनी हें बरें काम करता म्हणून हो ताका ही प्रेसिडेंटशीप ताका मेळलेली आहा. आनी हो न्यूज चॅनल BBC न्यूज चॅनल जो 20 वर्सां फाटले जे ऑलमोस्ट सुप्रीम कोर्टान आनी दुसऱ्या कोर्टांनी वर्डीक दिलेलो आहा की तेजे फेवराचेर हे तेजेर एगेन्स्ट बरोवप हे एगेन्स्ट द सुप्रीम कोर्ट आनी एगेन्स्ट द वर्डीक आनी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हे बरें म्हणल्यार न्यूज पेपराक कंडेम करूंक जावो. आनी जरी तर आमचो प्रायम मिनिस्टर तर असो लोकां मदें तर नासलो जाल्यार प्रायम मिनिस्टर जावपाक पावपाचो नासलो. लोक ताका लायक करता, लोक तेज्या बराबर आहा, लोकांक खबर आहा तो कितें बरें करता तें. त्याच रिजनाक लागून आयज तो आमचो प्रायम मिनिस्टर म्हणून आयज आमच्या मदें आहा आनी हांव कंडेम करता ह्या BBC न्यूजाक आनी सपोर्ट करता आमच्या प्रायवेट मेंबर बील जे कृष्ण सालकारान घातला ताका. थँक्यू. Mr. Digambar Kamat. सर, म्हजो कलीग बाब दाजी साळकार हाणें जें रेजोल्युशन ह्या हावसा मुखार मांडलां ताका तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. स्पिकर सर, ह्या रेजोल्युशनाचेर येदो व्हडलो बोवाळ करपाचो प्रयत्न ह्या हावसांत जालो. ताजें रेजोल्युशन कितें आसा? ताजें रेजोल्युशन सगळो फॅक्ट्स घालता आनी सकयल म्हणटा दीस हावस रिक्वेस्ट द सेंट्रल गव्हर्मेंट टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट द विम्सिकल फायंडींग शोन इन द BBC डॉक्युमेंट. हें ताजें इतलें सिंपल रेजोल्युशन आसा आनी ताजे खातीर हांगा खंयच्यान खंय पावले, कोण कितें उलयतालो आनी ताका ताळतंत्र ना. एक लक्षांत दवरपा जाय की ब्रिटिशांनी भारताचेर 150 वर्सां राज्य केलें. तेन्ना ब्रिटिशाच्या साम्राज्यांत सूर्य अस्ताक वचना आशिल्लो. हें लक्षांत दवरपा जाय. आज तांची परिस्थिती कितें आसा? आज तांकां भारताचें नेतृत्व आमचे परस वयर गेलें किंवा जगाचें नेतृत्व करपा इतलें लिडरशीप आज भारता कडेन तयार जाली. प्रधानमंत्रीक आज सगळे देशाचे लिडर्स मानतात हें तांकां पळोवपाक जायना. आनी तातूंतल्यान कशे पद्दतीन भारताचें नांव बदनाम करप हें अशा पद्दतीन करपाचो हो प्रयत्न चलता. स्पिकर सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जातकीर ह्या देशांत एक बदलाचें वारें व्हांवपाक लागलें. म्हजे मित्र खूब जाण न्यूझिलंडाक आनी ऑस्ट्रेलियेक भायर आसात. ते म्हाका सांगतात की गेल्ल्या 9 वर्सांच्या हातूंत भितर एक सामकी घटना घडली म्हणटा ती भारताचो नागरिकाचो रिस्पेद आज बाकीच्या देशांत वयर सरलो. पयलीं एअरपोर्टार गेल्यार देंवलो जाल्यार इंडियन काय म्हटल्यार तुका सायडीक दवरताले. आज इंडियन म्हटल्यार कम म्हणटा, पयलीं आपयता, पयलीं प्रिफरन्स दिता. हें कित्याक लागून जालें? हाचें एकमेव कारण म्हणजे ह्या देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. आमी ताजे लायव्ह प्रोग्राम पळयले टीव्हीचेर. आमी ताजे ऑस्ट्रेलियाची मिटींग पळयली, USAची मिटींग पळयली. ऑस्ट्रेलियाचो प्रायम मिनिस्टर कितें म्हणटा? यू आर माय बॉस म्हणटा. तुगेलो USAचो प्रेसिडेंट कितें म्हणटा? आय एम जेलस बाय सीइंग युअर पॉप्युलॅरिटी.
देर वॉज अ डिनर फॉर 4,000 पीपल, ऑल द पासीस आर सोल्ड आउट. अशा पद्दतीचे आज वातावरण जगान जाल्लें आसा. G20चे लिडरशीप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक मेळ्ळी. आज गोंय सुद्दां राज्य खरें म्हटलें जाल्यार गोंयाक आज 7-8 मिटींग जाल्यो. आज ह्या स्टेजीचेर पॉवर मिनिस्टर म्हणजे G20चे जितलेय पॉवर मिनिस्टर्स आसा तांची मिटींग आज गोंयांत जाता. हे गोंयचे भाग. इट इज ए ऑनर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. कारण प्रायम मिनिस्टरान गोंय सिलेक्ट केलें चड मिटिंगे जावपाक. आनी अशा परिस्थितीन वता आसतना एक ब्रॉडकास्टींग कंपनी एक डॉक्युमेंटरी काडटा जे इन्सिडेंट 2002 जाल्लो. 2002चो इन्सिडेंट डॉक्युमेंटरी काडपा आशिल्ले 3 काडपाची 4 काडपाची. ती इतले वर्सां रावतात आनी जाचेर इन्क्वायरी जातात त्या इन्सिडेंटाचेर इन्क्वायरी जाली. त्या इन्सिडेंटाचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाली. त्या इन्सिडेंटाचेर लोकांनी हायकोर्टान घालें, सुप्रीम कोर्टान घालें. सुप्रीम कोर्टान क्लीन चीट दिली. सगळें जातकीर आनी आज ह्या स्टेजीचेर जेन्ना देश आमचो पावला अशा वेळाचेर ही डॉक्युमेंटरी हाडून ह्या देशाचें आनी देशाचें नेतृत्व करपी तांचे बदनामी करपाचो हो प्रयत्न चल्ला. एक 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 इंग्लीश स्पिकर सर हिंदीन एक सॉंग आशिल्लें पयलीं. कोणें पिक्चर पळयलां तांकां कळटलें की जिस देश में सोने की चिडिया, ते तुमी वाचलां आसतलें की झाडाचेर बशिल्ल्यो सोनेच्या भांगराच्यो पक्षी ज्या देशांत आसा तो देश म्हजो. हे चडशे जाणांनी आयकलां आसतलें. मोदी आज जे पद्दतीन काम करता, देशाक मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता, हे दीस परते आयले जाल्यार नवल धरपाचें ना. हें तुमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. इकॉनॉमी खंय पावली. बारीक लोकां कडेन पळोवपाची नजर. प्रत्येक स्कील डेव्हलपमेंट, आतां स्कील डेव्हलपमेंटाची पॉलिसी ऑल ओव्हर इंडिया इम्प्लिमेंट जाली. गोंयांत इम्प्लिमेंट केली डॉक्टर प्रमोद सावंतान, मुख्यमंत्र्यान. 7-8 भुरगे ह्या स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आज जॉबाक लागिल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणूनच अशा परिस्थितीन जो देशाचो शक्तिमान लिडर आसा, जो ह्या देशाक मुखार व्हरपाक सोदता, जो जगाक नेतृत्व दिवपाक सोदता, त्या मनशाचें कॅरेक्टर पेड्ड्यार करप, ताची बदनामी करप हाजे इतलें आनी वायट खंयच ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता हो देश आपलो अमृतकाल सेलेब्रेट करता. अमृतकाल सेलेब्रेट करता. आनी ह्या देशाचें पयलीं वचून एक स्वप्न आसा. तें स्वप्न म्हणजे की हो भारत देश हो ह्या जगात सुपर पॉवर जावपाक जाय. हो ह्या जगाचो विश्वगुरू जावपाक जाय. आनी ह्या देशाचो जर भारत जर सुपर पॉवर जातलो, ह्या भारत देशातलो प्रत्येक नागरीक हो सुपर पॉवर जावपाक जाय. प्रत्येक राज्य हें सुपर पॉवर जावपाक जाय. आनी हे थोड्यांक पळोवपाक जायना. थोड्यांक आमी म्हणटा पळय बरो कोण जेवता तें पळयलें जाल्यार थोड्यांक उस्तुरे वता. उस्तुरे मरे शब्द कोंकणीन सारको जाल्यार हांव नको, नाल्यार म्हाका हे थोडे म्हणटाले उस्तुरे वता म्हणटा पळय आमी ताका. तशें थोड्या कंट्रीक तें उस्तुरे वता. आरे खंय आशिल्लें रे इंडिया, कितले फाटल्यान आशिल्ली. आमकां सगळ्यांक फाटल्यान घालून वयर आयलें मरे तें. कोविडाच्या वेळार वॅक्सिनेशन्स भारतान दुसऱ्या राष्ट्रांक दिली. हे इमॅजिनूच करपाक शकना आशिल्लो. ज्या राष्ट्रां कडेन पयशे नाशिल्ले त्या राष्ट्रांक फुकट वॅक्सिनेशन दिली. कोणें चिंतूं सुद्दां नाशिल्लें. आनी एक मॅसेज ताणें जगाक दिली की आपल्याक असले वेळाचेर आपूण कांयच पळयना. आपलें लायफ पयली गजाल मनशाचे प्राण वाचोवप. आनी म्हणूनच स्पिकर सर, ज्या कंट्रीक हें डायजेस्ट जायना त्यो कंट्री हें असलें करपाचें चिंततात. आनी म्हणून म्हाका दिसता आमचो प्रधानमंत्री तो भारतीय जनता पार्टीचो प्रधानमंत्री न्ही, तो ह्या देशाचो प्रधानमंत्री. तो म्हजो प्रधानमंत्री, तुजो प्रधानमंत्री, ताजो प्रधानमंत्री, सगळ्याचो प्रधानमंत्री. हें तुमी प्रत्येकान लक्षांत दवरपा जाय. आपल्या लिडराचेर जर कोणी कितें भायले राष्ट्र उलयता जाल्यार त्या सगळ्यांनी एक जावन ताचो निशेध करपाक जाय. महाभारतांत कौरव आनी पांडव झगडटाले स्पिकर सर, याद आसा जाल्यार पळया. अटीतटीची लढाई आसताली तांचे भितर. एक दीस कौरवांक गंधर्व राजा धरून व्हेले आनी उडयले भितर. आनी त्या वेळाचेर महाभारतांत दुर्योधना कडेन मॅसेज आयली की कौरवांक धरून भितर उडयले म्हणून. दुर्योधनान अर्जुनाक सांगलें पयलीं या आनी तांकां सोडोवया. ते आमचे कितले जाल्यार सोयरे, आमी तांकां सोडपा जायना. आमी 105 हरशीं आमी 100 आसूं, पूण जेन्ना सगळे आमचो हें येता तेन्ना आमी 105 म्हणून ताणें तांकां सोडून हाडले. आनी त्याच भशेन एक लक्षांत दवरात,
की प्रधानमंत्री हो आमचो फक्त आमचो न्ही, प्रधानमंत्री हो तुमचोय तितलोच अधिकार आहा प्रधानमंत्र्याचेर. हें सगळें लक्षात दिवन हें रेझोल्युशन सगळ्यांनी युनॅनिमसली पास करचें अशें हांव सगळ्या हावसाच्या मेंबरां कडेन मागतां. Alex Sequeira, Honorable Member. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Sri Daji Salkar. I believe this resolution is necessary as it looks like as if there is a deliberate attempt to malign the name of the nation India and thereby taint the name of our dear Prime Minister, Sri Narendra Modi. Whilst flying to Goa from Delhi on 18th July, I was so happy to hear the talk amongst delegates coming to Goa for the G20 summit that is going on right now. All were singing praises of our Prime Minister. Passengers on the flight were both Indians and foreigners. I must also admit that they saw in him a bright future for this nation, for as they said, it is he who has given during the last 9 years an impetus to take the nation India ahead. Today, wherever he goes, he's welcomed by the leaders, he's welcomed by the presidents, and treated with respect and honor. Giving him this treatment, meting out this treatment to him, in other words, is meting it out to we Indians. And therefore, I'm sure under his leadership, not only India will progress, but our little state of Goa would also be given a chance under his leadership to move further. I therefore once again support the resolution moved by my colleague Sri Daji Salkar. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir. Michael I rise to support the resolution, the private member resolution moved by Krishna Salkar. Speaker, sir, a documentary released by British Broadcasting Corporation, BBC, and there was a big hue and cry. The things which happened in 2002 are put in such a way to tarnish, are shown in such a way to tarnish the image of a great leader, a leader who is respected all over the world, who is respected by all the nations, not only the prime ministers, presidents, but all the council members, all the parliaments of all the nations of the world. And it has come out at such a time that the elections of 2024, 2024 election, general election, जे आतां डिक्लेअर जावपाचें आहा तेचे पयलीं भायर काडटा की प्रायम मिनिस्टराची इमेज सोकला घालपाक, प्रायम मिनिस्टराक सोकला घालपाक भारतीय जनता पार्टीक जे 303 सिटां येयल्लीं ती सोकला हाडपाक. आनी म्हाका दिसता आख्खे इंडियेचो लोक जाणा की ज्या प्रायम मिनिस्टराक सगळे कमिशनांनी SIT आसूं, थिंगासोर स्पेशल इन्वेस्टिगेटींग टीम आसूं, थिंगासोरली कोर्ट्स आसूं, द कोर्ट्स इन गुजरात
the highest court of the country has cleared him. He's cleared his name from this incident. तुवें म्हटला मरे तो. Incident which happened in 2002 has cleared his name. तेका आतां परतून टार्निश करपाक, तेजी इमेज सोकला देवपाक ही बीबीसीन षडयंत्र केलें. आनी हे जे षडयंत्र केलें तितून म्हाका दिसता इंडियेचो लोक आनीक स्मार्ट जाल्ले आहा. You will see the numbers going up from 303, they'll go up to 330. And Prime Minister, म्हाका दिसता थिंगासोर अनओपोज बसून येतलो. त्या सिटार जो थिंगा बसता थिंगा अनओपोज येतलो. सगळे लोक, आख्खे इंडियेचे लोक, बाब विजयाकूय सांगता हांव, तोय तेका पाठिंबो दिला ते दीस तुवें. You have congratulated him indirectly. We know that from your heart you are with the Prime Minister. Your heart. But तुझे माइंड मातशें ते सेट जावंक ना अजुनी. The day your mind sets, you will be in the treasury benches. Speaker sir, तेजे माइंड ज्या दिसा सेट जातलें तो हे सायडीन आसतलो. बाब रवी नायकाच्या सायडीकूच आसतलो खंय तरी ते थिंगासर. आनी हांव जाणा तेणें कावजानसून आयज प्रायम मिनिस्टराक कांय म्हणोंक ना. कावजानसून कांय म्हणोंक ना तेणें मिडियाक पयला थिंगा वयरसून आनी तांकां सांगलां आयज तुका नाल्यार फाल्यां म्हाका म्हणून. ते कितें ते मिनींग तोच जाण एकलोच. स्पिकर सर, आय नो हीज हार्ट बिकॉज वी आर बोथ जेमिनायज and what is in his mind and heart एक दीस वांगडा येतले आनी ही वील कम डिसायड. बाब विजय सरदेसाय, डोंट क्रिटिसायज सो मच दॅट अगेन ती मागीर परतून रिवायंड जाता ती कॅसेट. परतून रिवायंड करतले आनी लोकांक दाखयतले विजयान हें म्हटलेलें म्हणून हावजान. सो तितून आनी कॅच जायना का तूं. स्पिकर सर, अ ग्रेट पर्सन लायक आवर प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी, जेणें खूब काम केलें, इंडिया खातीर काम केलें, फॉर द लास्ट पर्सन ऑफ द सोसायटी. जो गरीबांतलो गरीब आहा तेज्या एकावंटान पयशे फर्स्ट टायम ट्रान्सफर जाले. वेदर ही इज अ फार्मर or whether he is staying in the remotest place of the country, सगळ्यांचे अकाउंट ओपन करूंक लायले. सगळे फकाणां कोत्ताले तेन्ना. एवरीबडी वॉज मेकिंग अ जोक. अकाउंट ओपन करूंक लायला विदाउट बॅलन्स, पूण ते अकाउंटान पयशे पावले. आनी म्हाका दिसता व्हडलो मनीस जो बारीक मनशाचे चिंता तेका डिफेम करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता वी हॅव टू स्ट्रॉंगली कंडेम दीस. वॉट तेंच्यांनी जे हे कंप्लीट तेजेर एक स्टोरी कशी करून हाडल्या, तेजेर जे हे डॉक्युमेंटरी करून हाडला. वी हॅव टू कंडेम दीस. आनी म्हाका दिसता ऑल फ्रॉम हार्ट वील एग्री. हांव जें कितें उलयता हे इवन द ऑपोजिशन बेंचीस वील एग्री, पूण ते वयरसून ना म्हणटा, पूण भितरल्यान एग्री आहा. थँक्यू स्पिकर सर. Dilaila Lobo. Speaker sir, I rise here to support the private member resolution moved by Honorable MLA Sri Krishna Salkar regarding the documentary broadcasted by BBC to malign the image of our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi. We have to remember, we all Indians, anyone who is trying to, and especially this media, which is not even an Indian media, a media press belonging to a foreign country, trying to tarnish the image of our Prime Minister, is directly trying to tarnish the image of India and each of our citizens. This has to be remembered. And the timing, as
already said by so many of my colleagues, the timing of this releasing of this broadcast, of the documentary, at the time when our Prime Minister works hard day and night to improve our economy, and he's being welcomed by all the nations with the highest respect. So, and the respect our Prime Minister gets in each of these nations is the direct, is the respect to each of us that we have to remember. So, not speaking much, I would like to reiterate that this House requests the central government to take strict action against these findings about this documentary shown by the BBC. And I stand here once again to support the private member resolution. हांव उलोवपा उलयतां. हा उलय मरे तर म्हणटा तूं उलयना दिसता. Speaker sir, मिनिस्टर speak. Speaker sir, I rise to oppose the private members' motion moved by Daji Salkar. Speaker sir, I hope your office, Speaker sir, and the Legislature Secretariat has pursued and scanned this resolution moved by my colleague Daji Salkar. Speaker sir, when I pursue the contents, I do not think it has gone under the lens of the Honorable Office of the Speaker. I have gone through the experience in the past when two of my resolutions saw the use of scissors by the Legislature Secretariat. Some words were deleted and edited. However, Speaker sir, this resolution, despite not being within the stipulated norms as envisaged under the Rule 106 and 105, particularly subclause 3 of Rule 106 is allowed to be tabled. Speaker sir, let me quote the Rule 106, subclause 3 in the Rules of the Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly. It shall not contain arguments, inferences, ironic expressions, imputations, or defamatory statement. Speaker sir, this resolution is nothing but ironic expression and imputations. Speaker sir, I quote from the resolution, and Speaker sir, you take a call using your diligence, conscience, and reason. The documentary is a malicious attempt to blame the state government. This is stated, Speaker sir, in this particular resolution. Is this not an inference, Speaker sir? Is it not an imputation, Speaker sir? Attempts made by nefarious elements and NGOs who act as instruments of foreign government. Speaker sir, what kind of a resolution is approved? What are these two words? Are they not inferences? Are these not ironic, Speaker sir? You don't find these violating Rule 106. BBC is losing its credibility. It's a hidden agenda against India. This is what is stated. Speaker sir, don't you feel that consideration of such a resolution in such a form, with such a language, will lower the prestige of the Honorable Speaker, first and later the prestige of the House? Such statements could be political propaganda of a political party, Speaker sir. Can they be part of a resolution in the House? Speaker sir,
as I move further on this resolution, why should the Goa Legislative Assembly review the documentary and the incident stated therein? Why should this House make a recommendation to the central government? Speaker, sir, I strongly feel your office has to do the diligence on this resolution. Speaker, sir, this resolution indirectly attempts to question the allegiance to India of Indians. By bringing such a resolution, is the member of this House doubting the allegiance of Goans to India? Are we opening a new Pandora's box for political reasons, Speaker, sir? Are we making this august House and the Honorable Speaker of this House a party to political designs? Is this House communicating some hidden messages to the different communities and NGOs of Goa through such resolutions? Speaker, sir, the resolution begins by quoting Baba Saheb Ambedkar, the architect of the Indian Constitution. This tall leader is quoted out of context. Hence, I am reading Ambedkar in context. He said, I do not want that our loyalty as Indians should be in the slightest way affected by any competitive loyalty, whether that loyalty arises out of religion, out of our culture, or out of our language. I want people to be Indians first and nothing else but Indians. Baba Saheb Ambedkar wanted to say that our religion, our culture, and our language should not be a divisive force. For political reasons, we still see the use and misuse of religion to ridicule people as anti-nationals and unpatriotic. Speaker, sir, since my colleague Krishna Salkar has quoted Ambedkar ji, let me also quote Baba Saheb before I conclude. He said, the minorities in India have loyally accepted the rule of majority. It is for this majority to realize its duty not to discriminate against minorities. Speaker, sir, I have referred to the rules. At the onset, when we were made MLAs, we were given the rules of the procedure of the Goa Legislative Assembly. I am also referring to M.N. Kaul on Practice and Procedures of Parliament, 7th edition, page number 717, that is on resolutions. A resolution based on presumptions or hypothetical in character is inadmissible. This resolution is not on any state subject. This resolution is not seeking to implement any constitutional or statutory directive. Such resolutions in the past have been disallowed. Speaker, sir, you may please examine this resolution because it is the question of the freedom of speech. It is the question of the press. It is the question of the image of our country. Speaker, sir, I request you that this particular private member's resolution, all of us as the opposition, we had submitted that it does not fit as what is prescribed to be taken up in this House. Yesterday, all the 7 opposition MLAs sent a letter to you. I request you, you are the custodian of this House, I request you that kindly withdraw this resolution
because this is not in the interest of our country. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर, हांव वदळच्यान सगळ्यांची भाशणां आयकतालो रिगार्डींग द रिजोल्यूशन घेवचें काय ना हांगा पासून सुरवात जाल्ली. स्पीकर सर, रूल्स एंड रेग्युलेशन्स ऑफ बुक 106 admissibility of resolution. It is the speaker shall decide on the admissibility of the resolution. So that definitely, so the speaker can take this. हावजाक सांगपाचो जो प्रयत्न केला की कशा पद्दतीन न घेवपाचें, रूल नंबर 106 हाज्यानुसार स्पीकर सर हे तुमी घेवं येता हे निश्चित रित्या हांव सांगता. आनी तुमी घेतलें ह्या बद्दलूय बी खूब खूब धन्यवाद स्पीकर सर. सगळे जाण उलयले आनी कित्या खातीर हे रेजोल्यूशन पास करप गरजेचें आसा तेंय तितकेंच सांगलें. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स हांची इमेज म्हणजे देशाची इमेज, म्हणजे प्रधानमंत्री हे खंयच्या एका पार्टीचे न्ही तर ते देशाचे प्रधानमंत्री आसा. आनी खंयची तरी BBC डॉक्युमेंटरी काडटा आनी तांची इमेज मलायन करपाचो जर प्रयत्न करता आसत जाल्यार म्हाका दिसता बॅन करप गरजेचें आसा. आनी त्याच नुसार सगळ्यांनी म्हणजे ह्या विशयाक सपोर्ट करून म्हणजे ताका बॅन कर म्हणून हें सांगपूय तितकेंच गरजेचें आसा. नो डावट खंयचे टॉरंट आनी कितें हें सगळें काडून कांय फरक पडना स्पीकर सर. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरची ग्लोबल इमेज इतकी व्हडली आसा, त्या खातीर अशा पद्दतीन कितल्याय जाणांनी टार्निश करपाचो जरी प्रयत्न केलो आसत जाल्यार ती जावची ना. त्या खातीर निश्चित रित्या बाबदाजी साळकर हांच्यांनी मांडलेलो हो ठराव हाका सपोर्ट करपा खातीर हांगा आसा. स्पीकर सर, उरता उरलें म्हणजे इट इज एन फ्रिडम ऑफ स्पीच, इवन दो प्रेस मिडिया हांचे रायट्स हेजेर सगळ्यांचेर म्हाका दिसता. स्पीकर सर, हांव याद करता 25 जून 1975 to 21 March 1977. It is a murder of democracy, dark day of India. हें आमकां म्हाका दिसता याद उरपाची गरज आसा. ज्या वेळार आमी म्हणटा की आणिबाणी ह्या देशांत लागली, स्पीकर सर तुमकां खबर आसतली, तुमी निश्चितच आमी खूब ल्हान तेन्ना आमकां तेन्नाय खबरूय नाशिल्ली. ते दीस याद करात. जाय जाल्यार म्हाका दिसता परत एकदां काडून पळय. इट इज 25 जून 1975 to 21 मार्च 1977. आज जे प्रेस मिडियाचेर उलयतात तेन्ना प्रेसवाल्यांकूय भितर उडयल्ले, फक्त जनसंघाच्या लिडराक न्ही, पूर्ण देशभर कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत कोण एक ब्र शब्द काडिनाशिल्लो. पॉलिटिकल लिडर तर सोड, ते 2-2 वर्सां 2.5 वर्सां भितर आशिल्ले. गोंयांतूय आशिल्ले, गोंयांत जवळपास 150 जाण भितर आशिल्ले. तेन्ना खंय गेल्ले फ्रिडम ऑफ स्पीच? तेन्ना चवथो पिलर तो खंय गेल्लो? हांव विचारता तें हें. आनी आज खंय तरी फॉरेन कंट्रींतल्या म्हणजे एखादे हेजेर आमी बॅन करचो म्हटला, ताजेर एखादो ठराव ह्या विधानसभेत पास करचो म्हटला जाल्यार दुखता. कित्याक दुखता? अरे नेशन फर्स्ट. आज आमी जर राजकारणांत आसत जाल्यार आमी पार्टी फर्स्ट न्ही, कदाचित थोड्या जाणांक आसत पार्टी फर्स्ट. फॉर मी राष्ट्र प्रथम, द्वितीय पार्टी आनी तृतीय हांव, ह्याच तत्वाचेर आमी राजकारण करता. आनी तेच सांगपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री जर ह्या देशाचो आज तो देशाचो प्रधानमंत्री आसा आनी माननीय प्रधानमंत्रीची इमेज जर टार्निश करपाचो जर खंयचोय जर प्रयत्न करता आसत जाल्यार देशाची इमेज अशा पद्दतीन टार्निश करून घेवचें ना. त्या खातीर राजकारण ही सायडीक गजाल आसा स्पीकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आणिबाणीची थोड्या जाणांक याद ना, आणिबाणी थोडे जाण विसरले. ती 2 ते 2.5 वर्सां कशा पद्दतीन फक्त न्ही जनसंघाचे आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणजे तेन्नाचो जनसंघ आसलेले न्ही तर सगळे म्हणजे काँग्रेस पक्ष सोडून सगळे मागीर एकत्र आयिल्ले आनी सगळ्या जाणांक भितर उडयल्ले, इन्क्लुडींग प्रेस मिडिया, ह्या सगळ्या जाणांक. आनी 2-2, 2.5 वर्सां भितर आशिल्ले. याद करात. थोड्या जाणांक खबर नासतली. सांग ताका फाटल्यान बसला ताकाय बी. हें सांगपाची गरज आसा. आज उलोवपाक खूब सोंपें दिसता. आज कोणाक अशा पद्दतीन बॅन केला, कोणाक अशा पद्दतीन आडयला. सगळ्यांक फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या घटनेनुसार प्रत्येक जाण आपण प्रत्येक हेजेर उलोवपाचोय रायट आसा. म्हणून तर म्हटलें स्पीकर सर, आयज म्हाका दिसता हें रेजोल्यूशन हावजान जे बाबदाजी साळकर हांणी हाडलां, आमच्या सगळ्या मेंबरांनी ताका सपोर्ट केला. निश्चित रित्या म्हणजे
हांव हेका सपोर्ट करता आसतना म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवान लेजिस्लेशन हे असेंब्ली आज सबमीट करून घेवचें आनी होम मिनिस्ट्रीक धाडूनय दिवचें सो दॅट होल गोवा इज सपोर्टींग फॉर द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर. देश प्रथम ह्या तत्वाचेर आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांकां सपोर्ट करता आनी गोंयच्यान खरोखरूच म्हणजे BBC हेका बॅन करपाची गरज आसा इतकें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. The question is that leave be granted to adopt the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. No. Ayes have it. Ayes have it. The resolution is adopted. Speaker, sir, we will ask for a division. I think you had to ask for division earlier. Speaker, Yes. sir, after it is proposed, we said. Yes, I think you had to ask for it simultaneously. No. Speaker, You had to sir. ask for it simultaneously. No, you had to ask. After you propose it, that is when we asked. No. Yeah. You didn't. Speaker, sir. When I proposed it, you didn't ask for voting division. Next. No. Speaker. Yes. Immediately. Yeah, so that was immediately. That was exactly immediately we asked. Oh my, I Speaker, sir. We will now go to private members resolution number 3. Yes. Shri Vijay Sardesai, Shri Carlos Ferreira and Shri Cruz Silva may move the resolution. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान ओदळ भाशणान सांगले 75 to 77 when emergency was declared in India. There is a period when there is something called undeclared emergency. Can you please move your resolution? Resolution is for that only, to see that farmers at least get justice. Speaker sir, the House strongly recommends the government to enact suitable legislation to encourage the concept of contract farming in the state. There is an urgent requirement to bring large tracts of fallow land under cultivation, which can be achieved through contract farming. This will ensure minimizing the economic risk in farming and encourage Goans to revisit agriculture as an economically viable profession and business. It will also provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker sir. The resolution is before the House. Speaker sir, Goa was known as an agricultural economy earlier. Even today, the agriculture sector contributes only 3% to the GSTP. But still, we can call ourselves an agricultural economy. How? Let's take a brief look at the history of Goa's agriculture. In 1961, when we were liberated from the Portuguese, 60% of Goa's population was involved in agriculture. In 1987, 26 years later, this has marginally dropped to 50%. So just 60% आशिल्लें 61 ते 1987 50% जालें. That this decline could be justified because of various factors like international, national, economic, social and professional trends. But what is alarming is 28 years down the line, the percentage is a meager 16.6%. So in 1961, we were 60% and today we are 16.6%. So today means the survey was done in 2015. Now this was in 2015, today's figure if you go to see must be much lower. My friend Michael Lobo will know that in his areas, there is huge land filling going on fallow agriculture fields. Nobody is growing farms, they are doing something and the panchayat is giving them numbers. Speaker sir, there is ample visual proof of this phenomenon. As we can see, large tracts of agricultural land fallow in the Goan countryside. Many members of the traditional Goan farming families and communities have migrated to other professions. And even other countries. आता दुसऱ्या देशान गेलो, कित्या खातीर गेलो? Lack of economic security from agriculture. Speaker sir, तरणाटे मनशाक agriculturean glamour ना असो दिसता. So it is not attractive. Like other professions are a little more attractive. Statistics are also a proof. ICARन एक सर्वे केली 2015 आणि एक रिपोर्ट केलो.
रिपोर्टाचें नांव आशिल्लें एक्सटेंट एंड डिस्ट्रिब्युशन ऑफ फेलो लँड्स इन गोवा. स्पीकर सर, 2015 13,408 हेक्टर, which is 3.6% of the total area of Goa, was fallow. Now, they have categorized these fallow lands into different categories. One is called current fallow lands, lands which are not cultivated in the current year, which is 4,707 hectares. Then there are others which are called fallow lands other than current fallow. These are lands which are not cultivated for more than 1 year, but not less than 5 years. These are 3,920 hectares. And cultivatable wastelands, lands which are not being cultivated for more than 5 years, which is 4,781 hectares. Speaker sir, the total cropped area, the area in which cultivation can happen, was 1,57,884 hectares then, and the fallow land was 8.5% of this. And net sown area was 1,44,476 hectares. Speaker sir, it has to be noted that between 2005 and 6 and 2014 and 15, total grain production of Goa dropped from 1,59,800 metric tons to 1,28,572 metric tons, a decline of 20%. Speaker sir, 5 वर्षानंतर एक रिपोर्ट आयलो एक्विफायर मॅपिंग अँड मॅनेजमेंट ऑफ ग्राउंड वॉटर रिसोर्सेस इन गोवा स्टेट म्हणून. This was done by the Central Groundwater Board. This states that the net sown area has declined to 1.3 lakh hectares, which is nearly 15,000 hectares less than 2015. Speaker sir, in 2022, the figures are similar. 1.44 lakh hectares of cropped area, 1.30 lakh hectares of net sown area, and 13,500 hectares of fallow land. So fallow land means uncultivated land. This much of fallow land lying idle is neither good for the land nor for Goa, and definitely not for the future of Goa and our next generation. Speaker sir, it must be noted that the cropped area has gone down by nearly 14,000 hectares. And this is mostly because fallow land has been converted to non-agricultural uses. Speaker sir, हे इतले जमीन पडन उरप हें म्हाका दिसता खंयच्याच गोंयकाराक बरें दिसना. कित्याक बरें दिसना? कित्याक हाजो रिजल्ट असो आहा की इकॉनॉमिक कंडिशन ऑफ फार्मर्स इज पुअर, inadequate supply of water, silting of canals and rivers, extreme weather conditions, soil erosion and low returns. ही कारणां आसूंक शकतात. Speaker sir, while weather and erosion are natural phenomena, even solving the problems of water supply and silting will not bring Goans back to farming because the economic issues are much bigger. Speaker sir, हे सगळें जर केलें आमी, बाब सुभाष शिरोडकर खूब करता, ट्राय करता, पूण करून पसून लोक शेतीक परते येतले ही आमी गॅरंटी दिवंक शकना. हें कित्या खातीर? हें जावंक शकना आनी हे फिगर्स अशे हांवें मुद्दाम इतलो हें रिसर्च करून तुमकां सांगला कित्याक दीस इज ऑल गोईंग डावन. It will not suddenly improve. So, हाजे खातीर Speaker sir, I am urging the government to introduce contract farming in Goa. Now, this will minimize the economic risk and encourage Goans to go back to agriculture as an economically viable profession and business. It will provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker sir, situation has deteriorated so rapidly that it needs immediate action. एक report झालो, interim report on the regional plan of Goa 2021. It was published in 2008. It pointed out that Goa had self-sufficiency, म्हळ्यार स्वयंपूर्ण, Chief Minister, growing their own food and crops and fishing from sea for their own consumption. हें 2008 तो सांगता. पूण आज अशें जालां की गोंय नेबरिंग स्टेटाचेर तांदळा खातीर, भाजये खातीर आनी इवन फळां खातीर डिपेंडंट आसा. स्पीकर सर, हो टर्न ऑफ इव्हेंट्स इतलो अनफॉर्च्युनेट कित्याक वी वर कन्सिडरींग दॅट एग्रीकल्चर वॉज अवर मेन ऑक्युपेशन, पूण तें आतां आसून पसून ही परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां की हें सभाघर इमिजिएट स्टेप्स घेवं की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एंड सर्विसीस
should be adopted, which allow individuals, institutions or corporates to tie up with farmers to cultivate their land. आता कितें जालां कॉर्पोरेट म्हणटकर कोणूय आमदार उलोवपाक भिता अरे हो भायल्यान कोणाक हाडटा काय म्हणून पूण अशें ना तें ती जर जमीन कल्टिवेट जावंक जाय कोणाचें तरी इंटरवेन्शन थंय जाय पडटलेंच आनी हें एक लेजिस्लेशन म्हणून करात तुमी legislation should provide security of land to the farmers while it will also enable those interested to invest in farming कोण फार्मिंगान इन्वेस्ट करूंक सोदता ताकाय प्रोटेक्शन मेळूंक जाय आनी शेतकऱ्याक ओनरशिपीचेंय प्रोटेक्शन मेळूंक जाय बेजीक आयडिया कितें आहा की पडंग जमीन कल्टिवेशनान जावंक जाय पडंग जमीन जर कल्टिवेट जाली जाल्यार गोंय ग्रीन जालें जाल्यार तुजें टुरिजम वाडलें ग्रीन गोवा म्हणून वाडलें स्पीकर सर फार्मर्स कॅन शेअर the risks associated with agriculture with those who are economically strong. जो आज पयशान ताण आहा ताका पूर आयलो आनी जर शेत पेड्यार जालें जाल्यार ताका ही कॅन अफोर्ड इट द फार्मर कॅनॉट अफोर्ड इट फार्मर कॅनॉट अफोर्ड ते तुजे मनान येतात क्रॉप लॉस दी म्हणून क्रॉप लॉस तुजे कडेन बजेट आहा तूं कितलें दिता तें दिता दुसरे दिसा हांव बोवाळ मारता हांगा ताणें दिलेंच ना मरे म्हणून सो ही सायकल चालूच उरतली स्पीकर सर हाजे खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता की हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग गव्हर्मेंटान एडॉप्ट करचें पूण एट द सेम टायम कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगान सगळो इशू सॉल्व जायना कित्याक सॉल्व जायना कित्याक फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग्स आहा एक बांदी म्हजी आमी कोमुंदादीचें शेत एक बांदी म्हजी एक बांदी तुजी एक बांदी ताजी परती मागीर तुजी म्हजी बांदी सो फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग मिन्स दॅट वी हॅव टू कंबायन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग विथ कम्युनिटी फार्मींग स्पीकर सर स्टेट गव्हर्मेंट will have to encourage community farming and contract and community farming will have to go hand in hand. Speaker sir, this is not rocket science. सगळ्यांक म्हजे कलिगांक खबर आसतलें की दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताणें बजेट स्पीच हांव पळयतालो ताची 2010 ताणें अनावन्स केल्लें की आय विल ब्रिंग फेलो लँड अंडर कल्टिवेशन एंड प्रपोज द कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट हो तो सांगतालो केन्ना 2010 मागीर मनोहर पर्रीकार 2013 म्हणटालो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आमी हाडटले अँड वी विल स्पर एग्रीकल्चर ग्रोथ इन द स्टेट बजेट स्पीची मागीर 2017 जेन्ना हांव सरकारान आहा मनोहर पर्रीकारान पब्लिकली सांगलें की आमी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग इंट्रोड्यूस करता आनी ताजे खातीर ICARन 2021 एक डॉक्युमेंट प्रिपेर केलो विजन फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड एलायड सेक्टर्स अ वे टुवर्ड्स मेकिंग गोवा सेल्फ रिलायंट स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून हें प्रेझेंट मुखेलमंत्री आसतना हें 2021 आनी हें आमच्या मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलें आनी ताजे मॅसेजीन ते रिपोर्टाचेर मॅसेज आहा ताजी तातूंत तो म्हणटा की दीस इज एन इम्पॉर्टंट स्टेप टुवर्ड्स इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्वयंपूर्ण गोंय वन ऑफ द ICAR's रिकमेंडेशन वॉज इम्प्लिमेंटेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग इन फेलो लँड्स सो हाजेर अशें दिसता की डिफरंट पार्टीज गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस सगळ्यो पार्टीज आर टॉकिंग अबाउट कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग स्पीकर सर पूण कॉन्क्रीट स्टेप्स वचून कोणेच घेवंक ना आज मेरेन पसून आमी उलयताले तेन्ना बाबरो विनायक म्हणालो आमची कमिटी आसा आमी करतात पूण कॉन्क्रीट स्टेप ना हाजेर हांव मागता हांगा बेटर लेट दॅन नेवर आतां केलें जाल्यार पसून आमी लेटूच आहा पूण नाल्यार तें केन्नाच जावचें ना सो स्पीकर सर आय रिक्वेस्ट द ऑगस्ट हावस दॅट इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा इन द इंट्रस्ट ऑफ फ्युचर जनरेशन्स government should take immediate steps to take a legislation to encourage the concept of contract farming in the state. Thank you, Mr. Speaker. Yes. Shri Viresh Borkar. Support of private member resolution moved by Vijay Sardesai on contract farming. Speaker sir, MLA एक्झॅक्टली सगळें सांगलेलें आसा ब्रीफ केल्लें आसा हांव थोडक्यान सांगता की जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आसा ती आयज खूब गरज आसा कित्याक खूब कडेन अशें जाल्लें आसा की थोडे कोणाच्या भाटान जावं थोड्याच्या जाग्यान रोयता भाजी रोयता आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूय आसा सो हांकां खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय आनी थंय तांकां रोवपाक मेळपाक जाय आनी ही जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आतां बेजिकली थोडी एरिया जी आसा लायक थोडी ट्रायबल एरियाज हांव स्पेसिफिकली सांगूंक सोदता आमचे पायन म्हणून आसा कुर्का आसा सो केरी आसा तुमचे काणकोणी आसतली सो थोड्यो ट्रायबल एरिया थंय आसा थंय ती खूब वर्सां जालीं रोयता पण तांकां आजून पर्यंत कितें आसा कांयच कृशी कार्ड सारकें करूंक मेळना कित्याक तांकां कांयच टायटल ना जावं ते एज अ फार्मर म्हणून कांय ना कित्याक कृशी कार्ड करता जाल्यार तांकां कितें तर होल्डिंग आसपाक जाय लँड होल्डिंग आसपाक जाय सो हांकांय ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगा अंडर घेवचे आनी कितें लीज एग्रीमेंट कितें आसा तो करून
करून तांकां कृशी कार्ड प्रोवायड करचे जे करून ते फॅसिलिटीज घेवपाक शकतले. आतां कितें जालां तांकां फॅसिलिटीज कांयच मेळना, ते आपूण जावन करता आनी पयलुच्यान कितलींशीं वर्सां जालीं ते चालूच आसा हें करपाचें फार्मींग करपाचें. आतां फुडें जेन्ना आमी करता की प्लॅन्ड वेन एक प्लॅन्ड वेन जें आसा तें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग फुडें हाडपाक जाय. मिनिस्टरा कडेन आमची तीच अपील आसा की तुमी पळोवचें की कशें आमी सगळे जे आमचे फार्मर्स आसा तांकां एक हितून हाडून तांकां कशें आमी चालीक लावपाक शकता. सो हांव सपोर्ट करपाक सोदता हे जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडला तें. आनी खरें म्हटल्यार आमच्या फार्मरांक हेजी खूब गरज आसा कित्याक खूब कडेन आमच्याय मतदारसंघात खुबशी जी पडींग जागा आसा ती खूब तेंची आसा. पण जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्ट एक बिलीव येतलो, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग येता तेन्ना बिलीव येतलो की ही जमीन आमची वयची ना. आयज खूब जाणांचे भितर फियर फॅक्टर जाला की जमीन फाल्यां कोणाकूय दिली नाल्यार ती वयतली. सो मेन म्हटल्यार तो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. थँक्यू. Elton Nicos, Carlos Ferreira. Honorable Speaker, this is a joint resolution with Mr. Vijay Sardesai. आमचे शेत आहात ते लोक रोयनात कित्याक आमी पळयलें जाल्यार आमचे प्लॉट आहात ते शेतान दाखले आनी आमी पयशे घायले जाल्यार मागीर आमकां प्रॉफीट सामकें येना. सो फर्स्ट इज हाय कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन आनी लो रिटर्न. आनी लोक भिता कोणा आनी शेत दिलें जाल्यार मागीर टेनन्सी क्लेम जातले कित्याक कायद्या प्रमाणे लास्ट इयर सांगलोलें टेनन्सी मिन्स हू इज ऑर वॉज अ टेनंट. म्हणलो आयज पासून तूं शेत घेयलें जाल्यार ऑन रेंट तूं टेनंट जातलो मगीर शेत वयतलें. सो पीपल गेट स्केर्ड अबावट दीस आनी शेत रोवपाक येनात मागीर चड लोकूय दिनात शेत. एक सांगू सोदता की सेंट्रल गव्हर्मेंटान निती आयोगान एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचो कायदो मॉडल कायदो काडलो इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट्स. ड्राफ्ट वेबसायटाचेर आसा, हांव तें शेअर करतलो आनी तेजेर सामकें सेलियंट फिचर दिला सांगपाक हें करपाचें म्हूण. आनी तेजेर म्हणलां enables production support including extension services to contracting farmers or group of farmers through supply of quality inputs, scientific agronomic packages of practices, technology, managerial skills and necessary credit. Contract farming services, contract and other contracts. At ek important, no rights, title or ownership possession to be transferred or alienated or vested in the contract farming sponsor. हें important कित्याक मुगे शेत वयत जाल्यार हांव कित्याक दितलो, हांव तेसो दोतलो, हांव शेत करचना दुसऱ्या करून दिसना. So I think the government can consider using this model, modify it to our this thing. आनी आमी जाणात आमी दुसऱ्यांगे हाती शेत दिल्यार तांकां कृशी कार्डा बेनिफीट ना, तांकां मागीर सबसिडीचे बेनिफीट ना. So this is the problems which are being faced. I think the government may look at this and support the cause of contract farming. Chris Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Vijay Sardesai and others. Speaker, sir, Sogte government, आयचो पयलींच्या गव्हर्मेंटान जायतो इन्वेस्टमेंट केला. WRD, एग्रीकल्चरान जाय कॅनल बांदल्यात लोक शेत रोयता म्हणून. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून फाटलो MLA आहलो तो WRD मिनिस्टर जायते वर्सां आहलो. बांदून दवरली ताणें पूण फार्मींग करपाक कल्टिवेट करपाक एनकरेजमेंट केन्नाय जावूं ना. आनी ती शेतां तशीं आहलीं आनी तो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय पेड्यार जावन गेलो. पूण फाटींच थोडे आमचे कोमदादीचो चिंचणीचो प्रेसिडेंट एडवोकेट आग्नेलो फुडतालो ताणें एक इनिशिएटीव घेतलें एक क्लब घडोवपाक आनी तो क्लब घडलो आनी ताणें फादर जॉर्ज म्हणून आनी ताची बरी डायनेमिक टीम आहली. तेमी दोगांय एकठांय जावन तेमी एक प्रोसेस क्लब करून एक 75,000 स्क्वेअर मिटर तेमी कल्टिवेट केली आनी तेजो सक्सेसफूल जावन तेच जमीन तेणी आनी एक कल्टिवेशन केलें आनी तेच उमेदीन ह्यो पावटी तेमी आनी एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर कल्टिवेट केलें. आनी हेजो विटनस आहा आमचो WRDचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर, ताणेंय ताका जायते हेल्प केलां. तेजे भाशेन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांनी आनी ही उमेदीन तें कल्टिवेशन जाता ते उमेदीन सालजोरा तांकांय एक क्लब जालो आनी एक 25,000 स्क्वेअर मिटर कल्टिवेशन. हें कल्टिवेशन जाता पूण तांकां जायते त्रास आसतात तांकां लोकांक एकठांय शेतकारांक घेवपाक. ताका लागून एक पॉलिसी जाय, आमची एग्रीकल्चर पॉलिसी ना ते भाशेन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाक जाय. स्पीकर, आज आमचे लागीं एग्रीकल्चर कॉलेजी आहा, ग्रॅज्युएट्स आहा, तांचोय आमचो फायदो जातलो. ताका लागून हांव म्हणटा हे आयज एग्रीकल्चर डिक्लायन जाता. इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर.
Our youth does not want to take up farming, and hence a variety of measures and strategy has to be deployed by government to ensure that the cultivable land in Goa should be brought under cultivation. So the availability of low cost and skilled labor in agriculture in Goa is an issue. We need to look at age-old practice of community-based farming practice, and contract farming is one such approach. Although land that is not cultivated by the owners or tenant may be provided on contract to a group of farmers who are interested to cultivate. The already implemented concept of farmers club, food processing organization, self-help group be given, and it should be provided only to the governments, locals. They should be made eligible for agriculture subsidy. A model contract farming draft should be prepared and enforced. This will make agriculture an attractive choice for livelihood among the youth and women. Speakers, I support this resolution. Next. Michael Lobo. Alex Lorenz. Yeah. Speaker, sir. Agriculture is a very सारकी मुगेली पेट सब्जेक्ट. एग्रीकल्चरांत आमी जायतें काम केलां आनी काम करता आसतना जायत्यो आमकां I was very instrumental in having subsidy at source when Vishwajit was the agriculture minister. आनी ती कित्याक केलो आमी एक बारीक सामान्य मनशाक तेच बेनिफीट मेळपाक. थोड्यांक मागीर एडवांटेज घेतली तिची, दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी. बट केलोली ती तेका आनी म्हजे जायते आरोप जाले हावजान हांव ते सबसिडी पयशे खाता आनी कितें खाता. आज आनी फाल्यां देखून म्हगे चॅलेंज आहा. कोणें जो तर चॅलेंज आहा म्हाका प्रूव करून जाता. I will do whatever that fellow says who proves it to me. Speaker sir, आतां हे पॉयंटाचेर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेर इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज कितें जालां जायत लँड आहा. आतां आमगे गांवांत 2 पीक काडटाय. व्हेरी रेर नुवें सम फ्यू एरियाज 2 पीक काडटाय. चडशे कडेन 2 पीक काडनाय. आय डोंट काणकोण कितले कडेन 2 पीक काडटाय त्यो आय हॅव नो नॉलेज. बट कुडतोरी जावं नुवें थोडे शेतकार आजून देखून 2 पीक काडटाय. पयलीं 3 पीक काडटाले. आतां हें करपाक 2 गोश्टी. एक जी नॉय शेतकार आहाय, देर आर यंग बॉयज शिकलोले भुरगे हू वॉन्ट टू गो टू एग्रीकल्चर, तांकां प्रमोट करपा जाय. आनी दुसरें कोणागे शेत आहा पाड आहा ते कोण रोयत ताका दिवपा जाय. जाय जाणांनी उल्लेख केल्या गोंयकारांक दिवपाचें म्हूण. आतां मुगे सगळे पडे आहाय, मुगे सगळे पडे मोको एम्प्लॉई आहाय ट्रॅक्टरांचेर, मुगे हार्वेस्टिंग मशिनाचेर सगळे. एकलोय म्हाका गोंयकार ना दितू. ट्रॅक्टरांचे कडेन 1-2 जाण आसत पूण मोको सद्या नाय आनी म्हाका कोणूय मेळना. आतां ते कोणा दिवपाचें वो ना तें इज नॉट इम्पॉर्टंट, बट शेत ग्रीन उरों जाय. सेकंड थिंग, गव्हर्मेंट शूड स्टँड गॅरंटर तें शेत दुसऱ्या वचनाच्याक. जाय जाणांनी उल्लेख केली शेत आनी कोणा वयतो म्हूण. टेनंटेड शेत आहाय, 2 भाशेन शेत आहाय. उल्लेख केली हावजान की टेनंटेड लँडाक सबसिडी मेळना म्हूण. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान, फॉर दोज पीपल हू डोंट नो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान ऑलरेडी फॅसिलिटी दिल्या. कोण रोयत ताका कृषी कार्ड दिवपाची, इरिस्पेक्ट ऑफ वेदर ही इज टेनंट ऑर नॉट. ऑलरेडी फॅसिलिटी इज देर. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इज डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब. नॉट दॅट दे आर परफेक्ट, दे नीड टू बी परफेक्ट. कित्याक वाय दे नीड टू बी परफेक्ट इज बिकॉज हे जे नॉय शेतकार आहाय हे भुरगे शिकलोले येवपाक सोदताय. उडास दर आय एम रिपिटींग इट, शिकलो भुरगे येवपाक सोदतात. इट नॉट ओन्ली शिकलो ना, दे वॉन्ट टू मेक इट एन एग्रीकल्चर. आतां नेक्स्ट जें उत्पन्न आनी वॉट वील बी प्रॉफिटेबल इज ऑर्गेनीक फार्मींग. हें कोत्ता जाल्यार म्हाका दिसता वी हॅव टू, देर आर 3 डिपार्टमेंट्स वीच हॅव टू कम. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, एज वेल एज तुगेलें तिसरें खंयचें रे तें WRD, 3 departments. All the 3 departments have to work in tandem and get this thing solved. Too long we are here on this note, contract farming achir. चड तेम जालो आमगे ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. आय थिंक विजय सरदेसाय 2010 विजय सरदेसाय एग्रीकल्चर तोय करूं सोदतालो, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसलो. आतां तो मायकल म्हणटा ते सायड वयतालो, हांव नेना तें हांव नेना. बट आय डोंट नो, बट आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू हॅव टू सॉल्व दॅट प्रॉब्लम. यू हॅव टू, इट इज अ मस्ट. कितलीं शेतां आतां हांव कित्याक सांगत आनी एक गोश्ट. मायकल लोबो गेलो, मायकल लोबोगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन टेनंटेड लँड आहाय तितून हें जालो आहा, कितें जालो आहा, हॉटेल जालो आहाय.
हें आमकां सालसेती जावपा नाका आनी सावता जावपा नाका. तूंय आहा स्पिकर सर, तुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, तूं ग्रीन उरोंकूच जाय. काणकोण म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय, सांगे म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय, आमगेली केपें म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय, आमगे कुडतोरी म्हण ती ग्रीन उरपा जाय. मुगे कुडतोरी जे हांवें काम केलां कोण कितें उलोवं, आनी 20 वर्सान कोट्टलें एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली ती ग्रीन आसतली, आनी आय विल एन्श्युअर म्हाका जाता ते भाशेन वॉट एवर माय स्वेट इज आय विल पुट इट देर टू सी दॅट इट रिमेन्स देर. हांव तेका झगडो दिला, पयर हांव तेका एग्रीकल्चर मिनिस्टराक झगडटालो, बिकॉज हूंय तरी रायस कॅनरी पडे आहा, हूंय तरी हांव एक तयार जालो. म्हाका जायत जा म्हणजे सारकें दे कांट सी माय सायड, आय हॅव नो प्रॉब्लम, आय डोंट हॅव अ प्रॉब्लम. म्हणजे व्हिडिओ काडाय म्हणजे जायत काडाय, आय हॅव नो प्रॉब्लम. But ultimately, where I came from and where I want to go has to be perfect. What happened in the middle is not important. So I would request the government, it has to be done fast, it can't waste time. No longer it can waste time. Set a target that within 1 month or 2 months or 3 months you will do it. It is responsibility of the agriculture minister. Mr. Ravi Naik म्हणतो आमगेलो सारको, he is a शेतकारांगेलो communityचो म्हाका सदां हेट तो. आमी सदां म्हणटाय when we look at Mr. Ravi Naik, we always look at him as person who will be a community man who looks after the interests of the people. It will be your responsibility. This is the one of the last best job that you will do. After that, see, jokes aside, no. It is one of the last few best jobs you will do. Last कित्याक गो? तूं आतां कितें सदां राव म्हणटा कितें रे तेका? Speaker sir, let us not joke, but this is a very serious topic. Give an assurance today that it will be completed within 1 month or 2 months. Ani जायते आहा एग्रीकल्चर ते मागीर उरलें. Speaker sir, thank you. Sri Venju Vegas. Speaker sir, I stand by to support the private member's resolution proposed by my colleague Sri Vijay Sardesai, Kalus Ferreira and Cruz Silva. Speaker sir, contract farming जे भाशेन सगळे उलयले, the main idea of contract farming is to get better produce and to get better benefits and to get more market value. I think our Punjab government, I would like to take this privilege to speak, contract farming by national and multinational companies, MNCs, is increasing day by day. Contract farming was adopted by the Punjab government as a tool to promote diversification in the state. Under contract farming, the companies in Punjab provide their seeds, machine and technical know-how. Because sir, आमकां जर तर इतली difficult लागता, Speaker sir, then I think we could lend support, being a legislator over here in Goa and having a government of ours over there in Punjab. We could take initiative, we could take their support because they are already doing this. But the bottom line is, yes, contract farming is the need of the hour to boost up, because agriculture is one of the 3 major components which supports our GSDP. आणि तितू आमी पयस सदां कमी घालताय. सो आमी तितू पयस घालून जोरी तोरी एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग वयर काडलें जाल्यार आय थिंक दीस पर्संटेज वीच इज देर ऑफ GSDP फ्रॉम एग्रीकल्चर component, I think that will increase our revenue receipts and that should be the planning, Speaker sir. Thank you. मुखेलमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट आहा, हो इशू अपॉलिटिकल, हातून कांयच हांवें प्रपोज केलां, ताणें म्हणलां, हें म्हणलां, हातून कांय ना. दीस इज अबावट फार्मर्स. सेकंड कितें आहा, दुसऱ्यो स्टेटींनी हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना हांवें सेंटराकूय उलयल्लो, पूण हांगा कोमुंदाद आहा, थंय कोमुंदाद ना. सो दॅट मॉडल नीती आयोग एक्ट समटायम्स वीथ अवर कॉम्प्लेक्सिटीज, एस्पेशली वीथ फ्रॅगमेंटेड होल्डिंग्स, वॉट हॅपन्स इन पंजाब एन ऑल. Punjab has huge lands owned by solid farmers, and multinationals come and industry farming is an industry there. It's like a super rich industry, tax free industry. हे आमच्या गोंयांत ना, स्पीकर सर. गोंयांत वील हॅव टू हॅव अ कोऑर्डिनेटेड अप्रोच. सो मुख्यमंत्र्यान हातून इंट्रस्ट चड घालूंक जाय. सारको मागीर इव्हेंट बी कर, तूं करता कर, पयलींच न्ही. पूण स्पीकर सर, बरें जावंक जाय तें. बरें म्हळ्यार कशें, तातूंत कोऑर्डिनेशन जाय. WRD, एग्रीकल्चर आनी रेव्हेन्यू. ते टायमार आमी जेन्ना रेव्हेन्यू करताले, रेव्हेन्यू मिनिस्टर इज टू नॉट टेक इनिशिएटीव ऑन दीस ड्युरींग अवर टायम. रोहन खंवटालो, ते कितें ते तांकां कितें आहा, तुका कांय ना तातूंत फायदो, बट काम तुका चड आहा, कित्याक कोमुंदाद आहा, स्पीकर सर. आनी साश्टीन बिश्टीन आमकां कितें आतां वेळी फॉर एग्जाम्पल, केदी पडंग जमीन आहा, कितली, पूण थंय कांयच करनात. सो स्पीकर सर, अशें जर कोण कोणान भरपाक लागले न्ही,
आनी नॉर्थ गोवान चड करून बार्देस तालुक्यान स्पिकर सर म्हाका दिसता ती एक एपिडेमीक आयल्या शेतां भरपाची. एवरी डे तूं पळय वचून पळय हांगाच्यान तर सालिगांवच्यान तर तूं वागातोर मेरेन गेलो बरी आहा स्पिकर सर. आनी हांव एवरी आठवडो पेपरार वाचता हें केलां फ्लायींग स्क्वॉड आनी कितें कांय ना खंयचे फ्लायींग स्क्वॉड. सो स्पिकर सर ग्रीन गोवा म्हणटा तो कॉन्सेप्ट वतलो. वी वील एंड अप बाय मेकिंग दीस इंटू एन हरियाणा. गुडगांव जातलें आमचें आमकां नेचरूच आसचो ना गोंयचो कितें तो. सो मुख्यमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट की एक कोऑर्डिनेशन करपा खातीर आज थंय अनावन्समेंट करचो. एन आतां रेजिनाल्ड म्हणटा 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान जावपाची वस्त न्ही ती. बट check the best legal minds in the business and get this done. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Mr. Vijay Sardesai, Carlos Ferreira and Cruz. Speaker sir, this resolution is important आणि सगळे आमगेले आमदार हेजेर उलयले. This is important because we find these agricultural lands lying fallow for several years. And Speaker sir, similarly, there are unsupervised and uncared horticulture lands. There could be many reasons for this, Speaker sir. One could be that the family no longer wants to cultivate this in the present generation. तांकां हें कल्टिवेट करपाची गरज ना म्हणून ते चिंतताय आसतले. It is not interested in family agriculture. Speaker sir, farming हे प्रॉफिटेबल उरपाक एक म्हाका दिसता गरजेची हें एक गरज आसा की हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हो लॉ येवपाक जाय. स्पिकर सर, जें फार्मींग प्रॉफिटेबल कित्याक जायना, कित्याक शेतां धाकलीं आसा आनी दे आर बिकॉज मार्जिनल सायज ऑफ लँड होल्डिंग्स. इश्यू ऑफ बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जायो तो तांकां ना. प्रोहिबिटीव लेबर कॉस्ट, आज म्हारगाय वाडल्या. स्पिकर सर, जेन्ना हें लँड आमगेलें जोरी तर जें एग्रिकल्चराक जोरी तर घालना जाल्यार आय फील that the land not put in use is a criminal waste. It's a loss not only to the farmer but to the state and the economy. Speaker sir, that is why a law on contract farming is required to provide clarity and security to the contract farmers आणि जे ओनर आहाय लँडाक तांकांय. It could also help the merge and consolidation of scattered आणि small holding जे आहे तांकां सगळ्या एकठांय हाडपाक, जे जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, जावं WRD डिपार्टमेंट, जावं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तिनी एकठांय जायन म्हाका दिसता. म्हाका याद जाता स्पिकर सर, हांव जेन्ना भुरगो आसतालो ह्या विधानसभेन येतालो आनी वयर बसतालो त्या वेळार आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हिंगा बसून आसताले जे आंताचे आहले. त्या वेळार पासून हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचो बोवाड जातालो 2010-2009. आज स्पिकर सर एक गरज आहा, कित्याक मोदें एक प्रयत्न जालो की जायते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जाता मग थोडे जे म्हाका दिसता 1-2 आहले हे शेतांकूच देंवले प्रमोट करपाक. हिंगा जायते एग्रीकल्चरिस्टूय भाव आहाय आमगेले. दे आर फ्रॉम द फील्ड, दे होल्ड डिग्रीज, दे अंडरस्टँड वॉट इज एग्रीकल्चर एंड दे आर सिरियस अबाउट इट एंड देयर व्यूज हॅव टू बी कन्सिडर्ड. बाब विजय सरदेसाय, ताका खूब नॉलेज आहा इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर आनी तो म्हाका दिसता एक व्हडलो भाटकार. आनी ही इज ऑल्सो अ ग्रॅज्युएट इन एग्रीकल्चर. हांव ह्या हावजांत जेन्ना उलयता स्पिकर सर, हांव एक रिक्वेस्ट करता तुका, कित्याक तुज्या काणकोणच्या गांवांतूय, सांगेच्या गांवांतूय, जावं सगळे गांवांत जे बाब रेजिनाल्डान सांगलां
कुर्तोरीच्या गांवांतूय शेतां हाय. Let us, because look that we cannot afford a slow death of agriculture. We cannot afford it. Goa will not be vibrant, Goa without vibrant agriculture. Speaker sir, that is why I request, I believe that several members have spoken about various steps and proactive measures that we could take, and that is required. Also, as Dr. Carlos Alvarez has said, we need to formulate a law, and we need to orient and train Goans to be agricultural entrepreneurs. Speaker sir, let the government propose a draft law on contract farming. It could be put for maybe for public debate with discussion with all the stakeholders. And म्हाका खात्री हा कित्याक हे जे विजयान सांगला, it is not about any political party. It is the need of the hour. And म्हाका हांव मागता मुखेलमंत्री लागीं की ताबडतोब हेजे जे प्रयत्न करपाक जाय, जे प्रयत्न शेतकारांक मुखार काडपाक हो प्रयत्न जावपाक जाय, हे स्टेप्स तुवें बेगीन घेवचे म्हूण. Yes. Minister. Speaker sir, हे रेजोल्युशन हाडला हांगा बाबा विजय सरदेसाय आनी बाकीचे MLA. रेजोल्युशन खूब बरें आसा, पूण हेजेरच जे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हणटात त्या संबंदी आमी ऑलरेडी एक कमिटी फायनल केल्ली आसा, ते हेजेर स्टडी करपाक. आनी स्टडी करपाक कितें आमची शेतां पाडंग आसा, बंद आसा, आनी काही आमचे गोंयचे लोकांचे प्रश्न आसा, जे आगळचे टॅनंट आसा, आजून तेंचे प्रश्न सुटलेले ना. आजून त्यांनी त्यो जमनी घेवना आनी तांकां मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न आमचे पॉलिटिशियन करूना. म्हणजे ते लोक थंयच उरल्याक तेंचे प्रश्न सुटलेले आसा. ताका लागून आमी एक कमिटी केल्ली आसा. आमी जी कमिटी केल्ली आसा ती ह्या संबंदी आनी आग्रीकल्चर पॉलिसी संबंदी, आनी ते आमी ऑलरेडी एक मिटींग ऑलरेडी घेतल्या ह्या संबंदी जे आग्रीकल्चर टॅनंट आसा. आनीक ह्या आमच्या कशी आसची आमची गोंयची ही आग्रीकल्चर पॉलिसी त्या संबंदी. आनीक हे जे कितें आसा तें ऑलरेडी आमच्या हेजे उदक सांगलें आसा, ते आमी डिस्कस केलां सगळें. आनी आमी ऑलरेडी ती कमिटी केल्या, कमिटी मुखार ऑलरेडी एक मिटींग जाली. तुमकांय भाग घेवपाक आसा जाल्यार तुमी तितून घेवचो आनी कितें सजेशन दिवची बरी बरी, तेन्ना आमी रोकडोच फास्ट ते रिपोर्ट करुया आनी तेजेर रोखडी आमी आग्रीकल्चर पॉलिसी जे ठरोवया. म्हणजे ताका लागून आमी गव्हर्मेंटान हेजें ठरयिल्लें आसा की बाकीचे लोकांचे विशय आसा, लोकांचे हे आसा, बाकीचे गोंयचे जमीनदार आसा, वाडकार, सगळ्यांचे आमी मिटींग घेवन तेंचे म्हणणें आयकुपाचें आसा. आनी तेन्ना आग्रीकल्चर पॉलिसी जी कितें करपाची ती मागीर आमी ठरोवपाक. आनी जे कितें जे ठराव हाडला तो ठराव तुमी फाटीं घेवचो आनी फुडें आमी हें करचें. एग्रीकल्चर पॉलिसीचो हो प्रश्नूच न्ही. फर्स्ट एग्रीकल्चर पॉलिसी म्हळ्यार कितें? तूं एग्रीकल्चर खंयचेर रोयतलो, कितें सबसिडी दितलो, ही पॉलिसी न्ही. ही पॉलिसी की लोकांनी येवन कल्टिवेट करचें. सरकारान कितलेय पयशे दिले जाल्यार तें जावचें ना. आमी फुकट दी म्हणना कोणाक, आमी म्हणटात कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हळ्यार कितें? हांव म्हजी जमीन काडून तुका दितलो, गॅरंटी आसून की ही जमीन म्हजीच उरतली. सरकार मदीं गॅरंटर म्हणून आसपाक जाय. हांव मागता आतां म्हजें चुकलें उदड, लॉ मिनिस्टर ऑल्सो शूड बी पार्ट ऑफ दीस. स्पीकर सर, हो सिरियस इशू. म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टर तें कमिटी म्हळ्यार कितें? आयचें मरण फाल्यां. जस्ट अ क्वेश्चन ऑफ डिले. कमिटी नाका आमकां, एग्रीकल्चर पॉलिसी बी नाका आमकां ती पॉलिसी गेली तेल लायत. आमकां जाय आतां क्लियर कट एश्युरन्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट. तेल लावं नाका, तूप लावचें जाय जाल्यार. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग बील
प्रायव्हेट मेंबर बिल बाप विजय सरदेसायन हाडला. एग्रीकल्चर हो त्याचा आवडीचो सब्जेक्ट, कारण ही स्वता BSc इन एग्रीकल्चर. ताची सातत्यात एग्रीकल्चराचेर उलयतना तो पोटतिडकीन उलयता आनी आज तो स्टडी करून उलयला. म्हणजे गोंयांत कितली लँड कशा पद्दतीन आसा. आय एम एप्रिसिएटींग हिम रियली. म्हणजे एग्रीकल्चर खरोखरूच तो वेवस्थीत रित्या सब्जेक्टांनी मांडला. रिजनल उलयता आसतना खूब विशय तेजोय खूब आवडीचो सब्जेक्ट, कारण तो स्वता करता. विजय शिकला आनी रिजनल करता, दोनूय आसा तशें. हांव घरा कडेन येवन गेला तुज्या ते ट्रॅक्टर हांव तेजें स्वता पळयलां. म्हणजे खंयच्याच एखाद्या सोसायटी कडेन सुद्दां आसची ना इतकी मशिनरीज स्वता तेज्या कडेन आसा आनी लोकांक फ्री ऑफ कॉस्टूय मदत करता. ट्रॅक्टर आसा, हार्वेस्टर आसा, स्मॉल मशीन आसा, ट्रॉलर सगळें आसा. म्हणजे एक सुद्दां इक्विपमेंट ना असो ना आनी स्वता मेंटेन करता, धुता सगळें मेंटेन खरोखरूच. बट बाकीचे सगळे जाण उलयले. आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान एक गजाल सांगली की तेणी सांगले तुल्या 2-3 गजाली पयली सांगता की दिगंबर आसतना केली, मनोहरभाई पर्रीकर आसतना केली आनी ताज्या उपरांत तोय आसतना तेणी प्रयत्न केल्लो. स्पीकर सर, खंयचें बील हाडटा, कायदो करता म्हटलो काय ना, एक विरोध क्रिएट जाता खूब मोठ्या प्रमाणात. आमी एग्रीकल्चर बील फाटल्या असेंब्लीन हाडलें, थोड्या जाणांनी ताकाय विरोध केलो, खूब मोठो विरोध केलो. म्हाका कित्याक तो कळोंक ना. आमी स्पेसिफीक म्हटलें पॅडी एग्रीकल्चर बील, एग्रीकल्चर लँड सेल करपाची ना, ताका विरोध केलो. स्पीकर सर, आमचें इंटेन्शन क्लियर आशिल्लें. पॅडी एग्रीकल्चर लँड जी आसा ही विकची न्ही म्हणून, बॅन करची. इंटेन्शन आमचें तेंच आशिल्लें. कसलें करेक्शन? तुवेंच तें सांगता, तूं बील एकदां पळय काडून. करेक्शन कसलें भितर? मागीर तेन्ना उलय मरे. स्पीकर सर, सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आसा प्रत्येक फावटी. ICRान जो इंटिग्रेटेड फार्मींग हो कन्सेप्ट जो आसा, म्हज्याच सरकारान स्पीकर सर फाटले फावटी ICRाच्या बरोबर म्हजी पुराय टीम एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर हे सगळे बसून फर्स्ट टायम ICRान पॉलिसी दिली विच इज एन इंटिग्रेटेड फार्मींग. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तिनूय एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर कशा पद्दतीन एके कडेन येयले जाल्यार फार्मींग कशें जावपाक शकता. म्हणजे शेतकरी फायद्यान येवपाक जाय म्हणून आमी कितें कितें करपाक जाय ती पॉलिसी जी आसा ही आमच्या सरकारान स्पेशल काडली. आतां कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग म्हणजे एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही, आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आसतना एक 2-3 गजाली सांगल्यो. म्हणजे आपले टेनन्सी ज्यो आसा केसीस त्यो आजून बऱ्याच जाणांच्यो क्लियर जावंक ना, खूब जाणांच्यो क्लियर जावंक ना. आनी ही इज फायटींग सिन्स फ्रॉम द बिगिनींग. ते स्वता मुख्यमंत्री आसले तेन्नाच्यान. म्हणजे कसेल तेजी जमीन. केन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तो? म्हाका दिसता इन 1987. म्हळ्यार 18च्यान वचून तांच्यो टेनन्सी केस जायना. सो आनी 20 वर्सां जावच्यो ना त्यो. स्पीकर सर, दॅट इज वाय रेजिनाल्ड म्हणटा बेगीन जावपाक जाय म्हणून. हांव ताजें कॉन्ट्रिब्युशन टेनन्सी खातीर 100% एक्सेप्ट करता. बट स्पीकर सर 20 वर्सां गेली. स्पीकर सर, हेणी कितले प्रयत्न केले टेनंटाक जमीन दिवपाक, कारण हेणी जमनी विकून मोकळे जाले. टेनंट आशिल्ले त्यो जमनी वारका विकून हांगा खंय दाखयतलो? स्पीकर सर, तुका हांव चॅलेंज करता, नाल्यार तू कितें लूज जाता. टेनंटेड जमीन जर आमी विकल्या म्हणल्यार, आशिल्ली ती विकली. टेनंटेड जमीन जर विकल्या म्हणल्यार तू रिजायन जाता. तू रिजायन जाता. स्पीकर सर, हो वयल्या वयर उलयता, काय टायमपास उलयता. एग्रीकल्चर तुका सिरियसनेस ना. तो टेनन्सी खातीर तेन्ना झगडलेल्यो खबरो उलयता. कन्वर्जना पयलीं कोणें हाडिल्ली? क्रॉस द टॉक बंद करपाक लाय. स्पीकर सर, माननीय मंत्री, एग्रीकल्चर टेनन्सी ऍक्ट आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इज नॉट लिंक्ड. अरे बाबा, त्यांची जमनी तुम्ही बळकावा पळयता परत्यो. माननीय मंत्री, कोण व्हरता? तुम्ही मंत्री, आमी म्हळ्यार कोण ते? अरे अच्छे वसात. हेणे वारका आशिल्ले टेनंटेड लँड आशिल्ले, शेत आशिल्ले, कन्वर्ट केले आनी विकले. खंयचे? वारका दाखय तूं. तुजी प्रॉपर्टी दाखय म्हण तूं. स्पीकर सर, हो आतां हें करता पळय, हे सबस्टॅन्शिएट जर करना जाल्यार ताका करता. तुजी तुवें कितें केलें तें दाखोव. हांव तुमची कितें कन्वर्जनां केलें तें दाखोव. नो क्रॉस टॉक. स्पीकर सर, कन्वर्जन हाडलें कोणें? कोणा सांगता त्यो खबऱ्यो? दाखय रे, खंय दाखय मरे.
Honorable Minister, मुगे रिक्वेस्ट आहा स्पीकर लेट अस कंटिन्यू दिस थिंग स्पीकर सर इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कोणी खंयची जमीन कोणाक अरे विकली बाबा ते नाका. टेनन्सी स्पीकर सर ऑनरेबल मंत्री ना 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 ॲग्रीचे टेनन्सी ॲक्ट बरोबर आसा पळय तेचे प्रमाणे लोकांक जमनी पयलीं दियात दिवपाक तुमी वावरात आनी मागीर ते तांकां मामलेदारा कडेन सर व्हरात. हांव मरे स्पीकर सर हांव बारीकसो भाडकार पूण आमगे हुंयचे शेतकाराक आमी शेत दिनासतना दवरलो ना तें मात सांग तेका आनी हांव कितें म्हणटा टेनन्सी एक्ट येयल्यार कितलीं वर्स जालीं आनी मिनिस्टर आज उलयता दॅट इज नॉट करेक्ट अरे बाबा आमी वीज आडयतात हांव सदांच उलयतां आजून उलयतां आनी हांवें 10 वर्सां सुप्रीम कोर्टात केस लडिल्ले स्पीकर सर स्पीकर सर मंत्री तुमी ते पडोना स्पीकर सर हांव मिनिस्टरा मातशें उगडास कोत्ता हांव मिनिस्टरा मातशें 20 वर्सां रावया आनी 20 वर्सां रावया आनी मागीर तो कॉन्ट्रॅक्ट अरे तशें करुया मरे तें तूं म्हणटा तें रावया म्हणटा मरे आमची कमिटी मिनिस्टर इज ऑन हिज फीट मातशें उलय चीफ मिनिस्टर मातशें मिनिस्टरा मातशें बयस सांग मातशें प्लीज एक काम करा मुख्यमंत्री कंप्लीट करवा दियात माननीय मंत्री मुख्यमंत्री कंप्लीट करवा दियात. स्पीकर सर विशय आशिल्लो टेनन्सीचो म्हणजे 1991च्यान बऱ्याच जाणांक अजुनूय टेनन्सीच्या खातीर फायट करीत आसा. म्हणजे सांगपाचो उद्देश इतकोच आशिल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हे जर आमी बील पास करतले आसत जाल्यार पयल्यान पयलीं कितले जाण गोवन जे आहा पळय न्ही हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता. आनी दुसरी गजाल टेनंट जर जालो आसत जाल्यार तो टेनंट सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता काय कितें. फाल्यां सकाळीं कशें आहा ताका टेनंट म्हणून फक्त लागला ताका एक्चुअली सनद मेळूंक ना हो तेच्या फाटलो प्रॉब्लेम आसा. जर तो फाल्यां कॉन्ट्रॅक्ट सायन करपाक गेलो जाल्यार भाटकार येता आनी ताका परत आडयतलो हो एक प्रॉब्लेम आसा. भाटकार आनी मुणकार दोगांयच्या मदीं त्या ती स्पीकर सर ह्या एक्चुअली म्हणजे वायट ना तेजी हांवें पयलींच सांगलां तेजी संकल्पना खूब बरी आसा. गोंय जर ग्रीन दवरतलें आसत जाल्यार अशा पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाची गरज आसा. अभ्यास करपाची गरज आसा. स्पीकर सर म्हणजे फार्मींग लॉ आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी केंद्र सरकारान फार्मींग लॉ हाडले. 3 लॉ जे हाडले हे आजुनूय आयजूय सांगता परत हांव फार्मरांच्या फायद्याचे आशिल्ले आनी सगळ्यात विरोध चड जर खंय जालो जाल्यार थंय जालो. 3 लॉज इतक्या फायद्याचे आशिल्ले की सगळे शेतकऱ्यांच्या फायद्याचे लॉ आसतना सुद्दां म्हणजे ते लॉज फाटल्यान घेवचे पडले. खूब मोठें आंदोलन जालें. खूब सेन्सिटीव इशू आहा. त्या खातीर म्हजें कांयच म्हणणें ना हितूर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट इवन द WRD डिपार्टमेंट लॉ डिपार्टमेंट आनी बींग अ चीफ मिनिस्टर एज अ मी म्हणटा तसो हितूर सगळे इनवॉल्व जाल्या शिवाय हें बील जें आसा हें पास जावपाक शकना. म्हणून दुसरी गजाल हितूर थोडोसो टेनन्सी हाजोय विशय जो आसा हो लक्षांत घेवचो पडटलो. जाल्यार आमी फाल्यां जर पास केलें म्हटलें जाल्यार रोखडेंच हें तेणी आतां जशें म्हटलां की कमर्शलायज करपाक सुरवात केले भायल्यो बिझनेसमॅनांक हाडून दिवपाक सुरवात केले हें सगळें हातूंतल्यान सुरवात जातलें. तेणी मांडला बरो आसा विशय कांयच हरकत ना हो आमी गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन आसा कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग सुरू जावपाक जाय. आतां पयली स्टेप FPO फॉर्म करपाक सुरवात जाला फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन्स. एकूच स्पीकर सर हें कितें जाता न्हू चिकन एंड द एग प्रॉब्लेम. आतां फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन जर आमी करता जाल्यार वी आर टॉकिंग कम्युनिटी फार्मींग. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग केन्ना हांव हांगा आहा जाणटो जाला म्हजी भुरगीं गेलीं लंडनाक आनी म्हजे कडेन शेत आहा येदें व्हडलें तें शेत हांव तुका दिवंक सोदना कित्याक तें शेत तूं हडप करतलो. सो सरकार मदीं उरता येता आनी भायलो पसून मनीस जर आयलो जाल्यार ताका कल्टिवेट करूंक दिता. हातूंत टेनन्सीचो इशू ना. टेनन्सी जंय आहा थंय डिफरंट इशू जाता. सो स्पीकर सर मिक्स करूंक जायना हातूंत. बट एट द सेम टायम वेन चीफ मिनिस्टर स्पीक्स अबाउट फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन ही इज टॉकिंग अबाउट कम्युनिटी फार्मींग. कम्युनिटी फार्मिंगाचो कॉन्सेप्ट जालो तो तूं सगळ्यांक बरोबर घेवन आतां कितें जालें शेतकरी येत नात. तूं म्हाका बार्देसान सांग वॉट इज द आन्सर. खंय आहा शेतकरी. शेतकरीच ना. सगळे शेतां भरपाक सोदतात मागीर शेतकरी खंय गेलो थंय. स्पीकर सर आतांचे यूथ आमी पयलीं ट्रेनिंगा खातीर 30 एप्लिकेशन मागली आनी ती 30 एप्लिकेशनां मागली भुरग्यांक शिकोवपाक कॉन्ट्रॅक्ट हेजे आपले फार्मिंगा संबंदी मडगांवां
आयले आमकां 62 म्हणजे भुरगे डबल आनी ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट्स हे भुरगे सगळे आयले आनी ते आतां फार्मिंगा भितर सरता आमचे गोंयचे लोक गोंयचे भुरगे आमी तांकां एनकरेज करतात तेणी भुरग्यांनी हे आतां फुडली जी आसा शेतां पाड सगळें तेणी पळोवची म्हणून आनी तो कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट ना तूं कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग स्पीकर सर आमचे भुरगे आसा फार्मिंग म्हणल्यार कितें? न्हू म्हणटा आतां ना हे ना ते ना न्हू आतां भुरगे येता फुडें येता आमी एनकरेज करता मागीर तशें जाल्यार क्लियर सांग कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट नाका म्हणून सांग तूं आमकां बरें आहा स्पीकर सर सरकारान सांगून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट नाका आतां हांव हाजेर फोर्स करता डिविजन करुया हाजेर पळोवया हाजेर निती आयोग तुमी कितले मानता ते चल पळोवया हांव एक शेतकरी मागीर म्हाका हाजेर कितें उलयता मंत्री अदीक अभ्यास कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्टूच नाका म्हणून स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता न्ही सांगलां हांवें 2 मिनटां अंडर रूल 16 ऑफ रूल ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस आय मूव अ मोशन टू एक्सटेंड द ड्युरेशन ऑफ द सिटींग ऑफ द हाऊस बाय 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor ayes. Aye. The sitting of the House of the extended by 1 hour. स्पीकर सर हांव उलयतालो FPOचेर तेणी वांगडाच तो विशय वेगळे कडेन येयलो हांव तितून म्हणना गोंयांत 90% फार्मर जे आसा दे आर द मार्जिनल फार्मर्स मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 2 हेक्टर तेणी जे सांगलें एक मेर म्हाजी दुसरी मेर दुसरी तिसरी मेर तिसऱ्याची स्वताची असली जाल्यार तशीच आसा टेनन्सी असली जाल्यार तशीच आसा थोड्यो देवस्थाना कडेन जमनी आसा तेंचीय शेतां आहा अशे वेगवेगळ्या कंपोनंटांतल्यान शेतां आसा हांवें कित्याक म्हटलें हांवें आतां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेरूय येता हांवें फक्त जो FPO कित्याक म्हटलो फर्स्ट टायम गव्हर्मेंट हॅज टेकन द इनिशिएटिव्ज डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर नाबार्ड हांच्यांनी मेळोन FPO फॉर्म करपाक सुरवात केल्या फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन कोणाची ही ऑर्गनायझेशन जे शेतां लायताले जांकां इंट्रस्ट आसा अशा पद्दतीन घेवपाक 12 तालुका लेवलाचेर 12 FPOज आमी फॉर्म करता आतां पर्यंत 6 FPO फॉर्म जाल्या कोणाकूच भायर उडयना इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जे कोण नाबार्ड भितर इंटरव्यून जाला आनी तेंच्यांनी 12 फॉर्म करता ओके म्हाजें म्हणणें आसा की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हाडटा आसतना FPO जो आसा सगळे FPOक न्ही कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग बिलूय हाडचें कम्युनिटी फार्मिंग जो म्हणटा पळय न्ही आतां सपोज भितरले 4 जाण फार्मर जर रोयना 1 लाख स्क्वेअर मिटरांतले 4 जाण रोयना जाल्यार FPO कॅन टेक द इनिशिएटिव्ज उरलेल्या 4 जाणांचेर रोवपाक म्हणजे दोनूय गजाली ज्यो आसा पळय न्ही कम्युनिटी फार्मिंगूय जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगूय जातलें त्या खातीर ताजेर कशें जातलें दुसरी गजाल तेच बील हाडपाक जें म्हणून सांगलां तुका हांवें म्हणजे तितून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचे ना वी आर इन फेवर हांव परत सांगता वी आर इंट्रस्टेड हांवें ना म्हणूंक ना बट हे फ्रेम करता आसतना ताका कम्युनिटी फार्मिंगूय तितून घालचें पडटलें त्या खातीर हांवें म्हणलां मरे तशें ते स्पीकर सर हो जो एका फायनान्शियल इम्प्लिकेशनूय आसा हेका आनी तेच्याच खातीर म्हणजे तेणी म्हटल्या त्या प्रमाणे कोमुदी जात आनी इतर लँड ज्यो आसा हांचोय विचार करपाक जाय स्पीकर सर आमी एकंदर सगळ्या गोश्टींचो विचार करता आनी परत फुडली असेंब्ली येतली पळय न्हू तेन्ना आमी बील जे आसा व्यवस्थीत बील आमी इंट्रोड्यूस करता सो एश्युरन्स इज नेक्स्ट असेंब्ली सेशनान बील इंट्रोड्यूस जातलें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉचें स्पीकर सर खंयचो डिपार्टमेंट करतलो ना खंयचो डिपार्टमेंट करतलो स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंट कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचेर म्हाका गॅरंटी लागना डिपार्टमेंट इज नॉट पॉसिबल एग्रीकल्चर मिनिस्टराक इंट्रस्टूच ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ताणें सांगिल्लें हांगाच बरें आहा म्हणून सगळें सरकाराक इंट्रस्ट आसा सगळे बरें आहा सगळे आतां नवे लोक येता हे मंत्री जातकर चड फार्मर जाल्यार सर हे सरकार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाच्या उद्देशान काम करीत आसा म्हणून आमी म्हटलां की सरकार बरो आहा स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर डेरी फार्मिंग हेका आमी खूब म्हत्व दिता आनी हें म्हत्व दिता आसतना आमकां परत एकदां शेतां रोवपाची गरज आसा हें आमकां खबर आसा आनी तेकाच लागून आमी एग्रीकल्चर बील जे फाटलें इंट्रोड्यूस केलें बॅन ऑन एग्रीकल्चर लँड हे पयलें स्टेप आसा आमचो निदान गोंयचे भात शेती जी आसा पळय न्ही हें कोणीच विकलें वयचें न्ही हें बील पयलें इंट्रोड्यूस केलां स्पीकर सर दुसरें हरीत गोंय जें उरपाक जाय तो म्हणटा आमकां तितकोच इंट्रस्ट आसा जे शेतां भरतात रस्त्याक तेकोनची तांचेरूय आमी बॅन केलां हाज्या फुडें म्हणजे तेंच्यांनी जरी ऑलरेडी कारवाई जावपाक सुरवात जाल्या बऱ्याच जाणांची डॅमोलिशूय जाली ती हाज्या फुडें शेत भरून तेजेर दुकानां बांदची न्ही पंचायतींनी तेजेर नंबर दिवचे न्ही म्हणजे कोर्टान न्ही डेप्युटी कलेक्टरूच डॅमोलिश करतलो शेत भरून बांदलेलें त्या आतां तरी कोणी अशा पद्दतीचे विकतूय घेवचे न्ही आनी आसत जाल्यार ते आमी परत डॅमोलिश करचे आपलें शेत जर आपल्याच्यान रोवपाक जायना आसत जाल्यार म्हाका दिसता त्या भागांतलो FPO जर आसत फार्मर्स आतांच्या घडीक सांगता पण आमी सेकंड
आमचे लॉ डिपार्टमेंट जे आसा हे बिल व्यवस्थीत तेन्ना मात परत विरोध करपाक सांगू नाकात नाजाल्यार नेक्स्ट सेशनान लॉ डिपार्टमेंटान हाडून तेच सांगता मरे तर तेन्ना मागीर विरोध करपाक सांगू नाका जाल्यार कसले बिल म्हणून एग्रीकल्चर बिलाचेरूच थोड्या जाणांनी विरोध केला फाटले फावटी कसले बिल आमकां जे इंट्रस्टान बिल आहा पळय न्ही रे तेकाय विरोध करपी लोक स्पीकर सर हे बिल जावचे पयलीं फायनलायज जावचे पयलीं लॉ मिनिस्टरान जर एकदां इवन इनफॉर्मली आमकां आपयले वायट जावचें ना बिकॉज आमकां इंट्रस्ट घेवन करता आमी ताणें फाटी घेवचें ना हांव फाटी घेता विथ दीस एश्युरन्स दॅट इन द नेक्स्ट सेशन इट वील कम नो प्रॉब्लेम. माननीय आमदार श्री विजय सरदेसाय कार्लोस पेरेरा क्रूज सिल्वा तुम्ही तुमचा फाटी घेता. हांव फाटी घेता एक मिनिट आयक स्पीकर एक मिनिट एकूच मिनिट फाटी घेता हांव रेजोल्युशन फाटी घेता ओके ऑन चीफ मिनिस्टर्स अश्युरन्स की नेक्स्ट सेशनाक लॉ मिनिस्टर वील एडॉप्ट दीस बिल ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट इंट्रोड्यूस नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट इयर न्ही नेक्स्ट सेशन. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें तांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मान्य ना ताणें ना म्हणचें आग्रेचे टेनसी म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें मालक जाल्यार थाराव फाटी घेतलो न्ही. विजय सरदेसाय फाटी घेतलो न्ही. आग्रेचे टेनसी एक्ट जो आसा तेजे 1976 तेजे अंडर आमदार श्री गणेश गांवकर नेक्स्ट रेजोल्युशन श्री गणेश गांवकर. खूब डिस्कशन जालें न्ही आमचें डिस्कशन जालें माननीय मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिलें बाकी ताका सांगलें ताणें हय म्हणलें न्ही विशय जालो न्ही. गणेश गांवकर. स्पीकर सर. गणेश गांवकर. श्री गणेश गांवकर. फाटी घेतलो रेजोल्युशन फाटी घेतलें. Speaker sir, I move the following. Yes. This House strongly recommends the government to make provision for political reservation in the Goa Legislative Assembly for the scheduled tribes of Goa. As per the census of 2011, scheduled tribes constitute 10.23% of Goa's population. This community deserves to be brought into the mainstream, needs support to make the community more educated as well as empowered, and hence needs a larger political representation to achieve the same. Yes. थाराव सभागृहासमोर आसा. उलया तुमी. स्पीकर सर, ST समाजाची एक प्रमुख मागणी जावन आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची. सांगपाचें म्हणल्यार हो समाज 1968 OBC कॅटेगरीन आसलेलो, पूण जेन्ना वाजपेयीजींची सरकार आसलेली सेंटराक तेन्ना 2003 वायड ऑर्डर डेटेड 12 एप्रील 2003 तीन कम्युनिटी ज्यो गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्यो गोवा सरकारान शेड्यूल्ड ट्रायब्स म्हणून डिक्लेअर केल्यो गोवा स्टेटीन. आनी तेन्नाच्यान ही कम्युनिटी झगडत आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक. सांगपाचें म्हणल्यार एज पर आर्टिकल 330 and Article 332 of Constitution of India provide for reservation of seat for SC, ST respectively in the House of People and Legislative Assembly of State. ही खरी म्हळ्यार गजाल जावपा जालेली आनी गोंयान सादारण 10.23% लोक जे पळय आसा ते STचे आसा आनी हें रिजर्वेशन जर जातलें जाल्यार आमकां अंडर डिलिमिटेशन एक्ट 2002 डिलिमिटेशन कमिशन needs to be constituted to determine the number of seats that needs to be reserved for ST category in Goa. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी तेच्या सरकाराचे आभार मानता. कित्याक लागून ते सांगता की ऑलरेडी
मे म्हयन्याचे 24 तारखेक ट्रायबल डिपार्टमेंटान मिनिस्ट्री ऑफ लॉ अँड जस्टीस दिल्ली ऑलरेडी बरयलें तांकां की हें डिलिमिटेशन कमिशन कॉन्स्टिट्यूट करपाक. आनी म्हाका म्हाजी सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन एक मागणी आसा की ह्या रेजोल्युशनाक सगळ्यांनी एकमुखान युनोनिमसली हें रेजोल्युशन पास करचें आनी ह्या समाजाक हो बेनिफीट दिवचो. थँक्यू सर. येस विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हो इशू हांवें लास्ट असेंब्ली सेशनान घेतिल्लो आनी म्हाका दिसता हो इशू आतां असो आहा की हे डबल इंजीन सरकाराचो इशू हो. ह्या सरकारान वयले इंजिना कडेन धुकलून तें पास करूंक जाय. हें रिजोल्युशनाक म्हजो सपोर्ट आहा, पूण रिजोल्युशन घेवन कांय जावचें ना. हें वस्तुस्थिती आहा की हे रिजोल्युशनाक कसलोच अर्थ ना. तुमी थंय वयर फॉलोअप करून घेवचें पडटलें आनी क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें पडटलें की 2024 इलेक्शनाचे पयलीं हें जाता काय जावचें ना हें सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, हांव हातून मेरिट्स डिमेरिट्साचेर वचना, कित्याक होच इशू गेल्या सेशनान हांवेंच घेतिल्लो. सो म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू लूक इन टू एनी अदर थिंग बिकॉज आय एग्री, आय सपोर्ट द रेजोल्युशन, बट आय फील दीस रेजोल्युशन इज गोइंग टू हॅव नो वेट अनलेस यू मूव थिंग्स एट द सेंटर. And if your double engine works, you get it done. If it can't be worked, 2024 जाता हो जायना ते सांगा तुम्ही. हॅलो सर. Speaker, I am supporting this motion. The only thing is what आमचे ST community आसात they mood गोंयकार, and we need to protect these people because they are the ones who are the underprivileged. सगळ्यान दुसऱ्यान फायदो घेवन दुसऱ्या जाग्यार पावले. So I am supporting this, that we should give them not only this monetary benefits reservation but also this kind of a reservation so they get empowered आणि वयर सोडपाचे. श्री विरेश बोरकर. आय सपोर्ट दीस मोशन. स्पीकर सर, रिजर्वेशन हें जावपाकूच जाय, पण म्हाजे कडेन एक एलक्यू आसा. म्हाका तेजे प्रश्नूय जाय की तितून कितें आसा तें वाचून दाखयता. वेदर द आयडेंटिफिकेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया हॅज बीन कंप्लिटेड. स्पीकर सर, आन्सर आसा देर आर नो सच ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया आयडेंटिफायड एंड नोटिफायड इन द स्टेट ऑफ गोवा. हेजो आतां रिसंट हांव नगो कितें येयला तो इम्प्लिमेंटेशन, बट म्हाका दिसना आजून पर्यंत जाला कशें. दुसरें, if not, the reason the areas are not notified as per the Constitution of India within the state. Answer asa the scheduled type शेड्यूल एरिया आणि पॉलिटिकल रिजर्वेशन वेगळो विषय. हय स्पीकर सर, कित्याक लागून सांगता, कित्याक जेन्ना पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी मागता तेन्ना खंयची शेड्यूल एरिया आसा ती नोटिफाय जावपाक जाय. हो एलक्यू नंबर 13C आसा, स्टार्ट एलक्यू नंबर 13C 1907-2022. बेजीक कितें आसा स्पीकर सर की जेन्ना नोटिफाय जावना केन्ना पर्यंत जातलें नोटिफाय. आमी सगल्यांकूच जाय की ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाल्ली आनी तांकां जो ट्रायबल रायट्स आसा तो मेवल्लो. सो हो मेजर पॉयंट आसा व्हेरी, कित्याक आमच्याय मतदारसंघान ट्रायबल एरिया आसा आनी सगल्यांच्या मतदारसंघात खुबशा मतदारसंघांनी ट्रायबल एरिया आसा त्यो नोटिफाय जावपाक जाय आनी ते सेव जावपाक जाय. कितें जाता तितून मागीर कितें ना कितें चेंजीस जाता. आतां आनी एक तितून हें आसा द टायम फ्रेम बाय वीच द आयडेंटिफिकेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ द ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया विल बी कंप्लिटेड. द टायम फ्रेम कॅनॉट बी विवड, म्हटल्यार सांगूंक शकना म्हणटा टायम फ्रेम कितलो लागतलो. सो हेजो हें अर्थ इतलो आसा की आजून पर्यंत काय फ्रेमूच जाल्ली ना आनी कितली ट्रायबल एरिया आसा, खंयची ट्रायबल एरिया आसा ती नोटिफाय जाल्ली ना. सो ही पयलू नोटिफाय जावपाक जाय आनी रिजर्वेशन मेळपाक जाय. रिजर्वेशन समज आमी डिमांड करीत रावले आनी हें फाल्यां समज परत सेम सेंटरांतल्यान सेम येयलो की नोटिफिकेशन जावकूच नोटिफायडूच करूं ना तुमी, परत ब्लेम येतलो स्टेट गव्हर्मेंटाचेर आनी स्टेट गव्हर्मेंट कितें करताली. सो हे जे जितले जागे आसा ट्रायबल एरियाचे आनी हे नोटिफिकेशन आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आमी सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक. लास्ट टायम डिस्कशन जालें, आमी परत एकदां मागता की रिजर्वेशन बेगांच्या बेगान हितून आन्सरूय येयला की चार कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा म्हणून हें करपाचें, बट खंयच्यो कॉन्स्टिट्युन्सीज ते आजून कांय इम्प्लिमेंट करूंक ना. आनी ट्रायबल खंयचे एरिया कर तो सानंद रे म्हणटा करा, म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना, कित्याक आमच्याय हितून सायजेबल ट्रायबल एरिया आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. खंयची एरिया नोटिफाय, प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा आयज खंयची एरिया आतां सानंद्रेन बसून आसा नाल्यार आजून पर्यंत कितले जाण सानंद्रेन, आयज आमची शिरगांव पालेम कुर्का बांबोली विलेज पंचायत आसा, ते विलेज पंचायतीन सायजेबल अमावंट ऑफ ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा, मात नोटिफाय करूंक ना. कित्याक करूंक ना? कित्याक तो जागे आसा ते सेव उरपाक जाय, ते ट्रायबलां कडेन उरपाक जाय.
स्पीकर सर हे ट्रायबलांक दवरपाक जाय हे कित्याक करिना कित्याक फाल्यां हे जागे खंय ना खंय सर, विकूंक तो मेळटले. विषय मिक्स करता. ना विषय तो मिनिस्टर आसा फाटल्यान मिनिस्टर बोलला तो एक विशय सांगता तुमकांय ताका खबर लागून आहा. आन्सर दिला हांवें. फाटलो मिनिस्टर जो आसा तो कितें तरी सांगता म्हणून म्हाका आन्सर दिवचो पडलो नाल्यार हांव आन्सर दिवपाक नासलो हांव बसपाचो आसलो. स्पीकर सर हांव फक्त पर्सेंटेज सांगता की अशे अशे मतदारसंघ आसा म्हणून. ट्रायबल शेड्युल्ड एरिया आणि रिझर्वेशन्स हितून दोन्ही वेगवेगळे विशय आहा. स्पीकर सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमचे सर गणेश गांवकारान मांडलां ताका सपोर्ट करपाक हांगसर उबो आसा. स्पीकर सर, कितलीं वर्सां जालीं गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली जे ST रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. कितले आमचे जेन्ना आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो 2003 20 वर्सां सुमार जालीं पूण आयज पासून जे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. हांव मागतां जे आमकां स्टेटस जे ST समाजाक दिवपाक जाय कित्याक जे आमचे कितले ऑर्गनायजेशन आसा जो संस्था आसा ताणें कितली रिप्रेझेंटेशनां दिली आमची गोवोरमेंटाक गोवा गोवोरमेंटाक तशें स्टेट सेंट्रल गोवोरमेंटाक पूण आयज पासून हाचो कांय निकाल येवंक ना. हांव आमच्या सेवाक लागीं मागतां ताणें जाता तितले बेगीन जे आमचो ST जे रिजर्वेशन आसा तें आमकां दिवचें. बाकीचीं जी आमची रिजर्वेशनां आसा जावं पंचायताक जावं ZP जावं म्युनिसिपालिटी ही जाल्ली आसात पूण असेंब्ली जे आमचे रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें मेळोंक ना. हांव जाता तितले बेगीन आमचे सेमान हें आमचें लक्ष घालचें. तशेंच सेमा लागीं मागता जे आमचे 4 हांगासर ST MLA आसा स्पीकर सर आसा गोविंद सर आसा गणेश गांवकार हांवूय आसा जाता जाल्यार आमकां घेवन वो आमचे जायते आमचे MLA आसात तेवूय आमकां सपोर्ट करतात वा वेन्सी आसा विजय आसा बाकीचे सगळे आमकां सपोर्ट करता आनी म्हाका सगळे सपोर्ट करतले. एक डेलिगेशन घेवन जाता तितले बेगीन आमकां सेंट्रल मिनिस्टराक वो कन्सर्न जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा ताका मेळोन जाता तितले बेगीन हें आमकां रिजर्वेशन हाडून आमच्या समाजाक न्याय दितलो म्हणून हांव CM सराक देव बरें करूं म्हणटा. The private members resolution passed by our colleague Shri Ganesh Gaonkar. Because sir, last time muge star question alle ejir and we had explained very clearly. So I will not go in detail. But why? Scheduled tribes je aha temka political reservation जावपा जाय with a deadline. हे बिस्तें वयल्या वयर हे बिल घान तेमकां थिंग चोयताय तांकां आश्वासन दिवपाक गरज ना. बिला एश गरज नासली आज. It is possible to be done in 2024. कित्याक हें बिल घेवन जर तरी घालपा जाल्यार it is the matter just of your own government which is there in the central to ensure that you are doing it. हे माध्यमांतल्यान ह्यात बिल पास जालें जाल्यार तुमी करून दितले 2024 पयलें. So the resolution pass जालें जाल्यार. So the whole thing is because sir, yes, scheduled tribes need reservation and it has to be done and we support this resolution over here. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Ganesh Gaonkar. Sir, scheduled tribes of Goa, हे आमकां गोवा लेजिस्लेटिव्ह पॉलिटिकली तांकां तेंगे रिजर्वेशन मेळपाक जाय. हें रेजोल्युशन हांव सपोर्ट करता. Speaker, sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Ganesh Gaonkar. I think most of the members have spoken and there is, in the last assembly session, we have all spoken. Saglani view mandlay, tuye view mandlay. Just as a follow-up, Speaker, sir, 19 July, Mugale ek LAQ number 127, which I had tabled to the Honorable Tribal Welfare Minister. हेच हांव एक शेअर करता. हितून हांवें कितें हेच सेशनाक कित्याक गेले ते सेशनाक सांगलोलें की आमी हे मुखार वतले म्हणून. तेच नंतर कितें जालां स्पीकर सर, I had asked for the details and the copies of the proposal sent to the government by the Directorate of Tribal Welfare pertaining to the ST reservations of seats in 4 assembly constituencies of the state.
म्हाका एक एनेक्शर दिला. It is about the copy of the proposal sent to the Government of India by the Directorate of Tribal Welfare pertaining to the scheduled ST reservations of seat in Assembly in the state, and it is written by the Secretary Minister to the Secretary Ministry of Law and Justice, Delhi, by Director of Tribal Welfare Dashrath Redkar. And Speaker, तेज नंतर ही लेटर केन्ना बरयल्ली 24th 5th 2023 after the session. The ST population, they have threatened to boycott the Lok Sabha election. तेमी एक सगळ्यांक सांगला, तुमकांय ते मेळ्ळें, सगळ्यांक मेळ्ळें, मुखेलमंत्रीकय मेळ्ळें. तेज नंतर स्पीकर सर आमी प्रश्न केले की the details and copies of the communications received from the Government of Director of Tribal Welfare after sending the proposal pertaining to ST reservation of seats in 4 assembly constituencies, and the current status of the proposal pertaining to the scheduled tribes reservation of seats in 4 assembly constituencies. And the Speaker sir, as a zabab kit dila sarkaran. No communication has been received from the Ministry of Law and Justice Legislative Department, Shastri Bhavan, New Delhi, with regards to this office letter of even number dated 24/5, 2023. म्हणजे स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीन जे डबल इंजिन सरकार तो म्हणटा, he has to use his good office. We cannot just play, Speaker sir, with this issue. There are several members. Of all 40 of us, anyone could be axed. We should be ready to be sacrificed for the ST community. पण स्पीकर सर, हे मुखेलमंत्रीन ताबडतोब करपाक जाय. लोकसभा इलेक्शनाक नाल्यार ते सारके रेव्होल्युशन करतले. तुकाय असो पडो थिंगा, कोणा सोडपा न्हय. स्पीकर सर, तुकाय असो पडटलें थिंगा. तूं आतां एक कस्टोडियन सारको हावजाचो आनी तुका मान आम दिताय. आनी तुवें एक म्हाका दिसता डेलिगेशन मुखेलमंत्रीक सगळ्यांक व्हरचे जे तेणें सांगला, बाब आंतोनियोन जे सांगला. इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. लेट अस नॉट पॉलिटिसायज इट. आय एम ऑल्सो नॉट पॉलिटिसायझींग. आय एम ओनली प्लेसिंग फॅक्ट्स ऑफ दी आन्सर्स एज अ फॉलोअप. जे आमी सरकारा कडेन घातलेलें तेज नंतर जे लेटरांतल्यान सेंटरांतल्यान कांय आदेश जाल ना. सो खूंय ना खूंय हें डबल इंजीन सरकार खूंय ना खूंय फेल जाता अशें दिसता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री हांव निवेदनां सांगता की 2003 सालाक ज्या जांकां ऑल ओव्हर इंडिया स्टेटस मेळ्ळें पळय, तांकां म्हाका दिसता 3-4 राज्यांक तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें. आनी तुमचे म्हायती खातीर लेटेस्ट म्हणटा तें जम्मू काश्मीराक जें आसा न्ही, म्हणजे आत्तांचें म्हणजे वर्सभरांतलें, मागीर ताका डिलिमिटेशन कमिशन बसोवन तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिता. ह्या बेजाचेर म्हाका दिसता की होम मिनिस्ट्रीक आमी गोंयच्यान डेलिगेशन ताबडतोब वचून मेळप गरजेचें. थँक्यू स्पीकर सर. रुडाल. स्पीकर सर, गणेश गांवकारान जे रेजल्युशन हिंगा मांडलेलें आहा ST रिजर्वेशनाक, ताका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. जालो न्ही, ऑपोजिशन लिडर उलयता जालो. सर, डबल इंजीन सरकारान कितें केलां तें सांगता ताका. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डिक्लेअर्ड 3 communities, गावडा, कुणबी, वेळीप, एज अ शेड्यूल्ड ट्रायब in the state of Goa. Wide notification number 13/1490 dated 12/4/2003. Opposition leader 12/4/2003. तेन्नाय डबल इंजीन सरकार असलें. वयर आनी सकयल. पण ओयरान सकयल तेन्ना आतां आहा मरे, कोण मरे म्हाजे मागीर इतले वर्सां तेंक कित्याक फोटो येताय? इतले वर्सां ते आहाय, केन्ना डेट सांगची. आतां आहा न्हू तुगे डबल इंजीन सांगता मरे सरकार. हांव, तेन्नाय असले. तेंचे डबल इंजीन असले पळय न्हू, ती दोनूय इंजिनां फेल जाल्लीं. वयलेंय फेल जाल्लें आनी सकयलेंय फेल जाल्लें. म्हणून 2003 दिल्या उपरांत सुद्दां तांकां रायट मेळपाक परत 2012 सरकार येवचें पडलें आनी तेज्या उपरांतूच तांकां रायट्स मेळ्ळ्या. अपोजिशन लिडर आयक, तो आयकोंक जाय तें आयकना. तांकां सगळे रायट्स जे दिल्या पळय न्ही ट्रायबल, आनी सगळे पयले फावटीची मिनिस्ट्री केल्या पळय न्ही, तुमी आसले, तुमी सांगताले ते ऑनरेबल स्पीकर हे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले. ओके, आनी सगळ्या ट्रायबलांक रायट दिल्या ते 2012 दिल्या. हेय रायट दिचे तांकां. म्हणजे तूं मान्य कर, केन्ना दितलो तो? तूं मान्य कर तुजें डबल इंजीन सरकार कंप्लीट तुजें फेल आसलें म्हणून. आमचें न्ही, तुजें डबल इंजीन सरकार कांयच काम इंजीन सरकार तूं मोठा.
तुगे आहा मोमोट न्हू तू तुजे जेन्ना असले पळय न्हू रे वयर आनी सकयल तेजे इंजिना न्हू टायरूय फुटलेले. The Office of the Chief Electoral Officer Goa has written a letter dated 25/2/2014, Election Commission of India readjustment of the SC/ST Parliament Assembly seat, which is an ordinance of the Government of India official gazette 27/9/2013. आमच्या हांगासल्या इलेक्शन कमिशन ऑफिस बरयलें आनी तांकां लेटर गेलें. ताज्या उपरांत स्पीकर सर म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ ज्युडिशियल हांच्यांनी 3rd ऑर्डिनन्स 2013 काडलो, तुमी सांगला तो. फक्त प्रॉब्लेम कितें एक जालो तोय सांगता हांव. प्रॉब्लेम हांगासर म्हणजे सगळ्यांची रिप्रेझेंटेशन एक द ट्रायबल कम्युनिटी सच एज उटा युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्स, गोकुवेत, मागीर गोवा शेड्यूल्ड ट्रायब एक्शन कमिटी, मार्मागोवा शेड्यूल्ड ट्रायब एसोसिएशन मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मार्मागोवा तांचें रिजर्वेशन आसा. आनी ताज्या भायर एक पेमेंट शेट आतां जो MLA आहा तेजें रिजर्वेशन आसा. जाल्लें कितें तर ज्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व दवरलेल्यो पळय न्ही तितून मया एक रिजर्व घातलेले मदीं. सो जो थोडोसो डिले जालो पळय न्ही आतां आमी नवें रिप्रेझेंटेशन धाडपाक, सो दॅट ताजें रिप्रेझेंटेशन येयलें तेन्ना ती कशी रिजर्व घातली हें म्हाकाय कळूंक ना तेन्ना. एज पर द सेन्सस 2011 the population of the ST community is 1,49,275, which is at 10.23%. म्हणजे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व जावपाक जाय. Article 330 and 332, the Constitution of India speaks about the reservation of the Parliament. So according to that 4 constituency reserve jata. Article 82 of the Constitution of India speaks about the readjustment of the seat of the census. ताज्याच प्रमाणे उरलेली लेटर आमी बरयल्या मागीर. Okay, as per the section 3 of the delimitation 2002, the Ministry of Law and Justice हाज्या कडेन आमी आतां ऑलरेडी बरयलें डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपा खातीर सांगलां आनी जशें हॉनरेबल स्पिकरान रिक्वेस्ट केला पळय न्ही, ओके, त्या प्रमाणे आमी अलॉंग विथ द होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हाका जाता तितके बेगीन डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा एकदां सेट जालें काय परत खरें आतां सेन्सस जो आहा पळय न्ही वो 2011 सेन्सस धरून तांकां ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज 4 ज्यो आसा रिजर्व करचे पडटलो. आमी तशेंच रिक्वेस्ट केला कारण 2021 सेन्सस जो जावपाचो आशिल्लो पळय न्ही आतां फुडलें एक्चुली तो जावंक ना बिकॉज ऑफ कोवीड. ते खरें 21 सेन्सस कन्सिडर्ड करून रिजर्वेशन दिवपाचें आशिल्लें बट तो जावंक ना. आमी परत रिक्वेस्ट केला तो जरी जावंक ना आसत, यू डोंट वेट फॉर द 2031, यू कन्सिडर द 2011 कन्सिडर्ड करून तुम्ही जो आसा तो हे करचो म्हणून द डायरेक्टर ऑफ द ट्रायबल वेलफेअर हॅड रिटन अ लेटर 24 May 2023 टू द सेक्रेटरी ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ अँड जस्टिस लेजिस्लेचर टू द कॉन्स्टिट्युशन डिलिमिटेशन कमिशन एज टू प्रोवाइड इन द आर्टिकल 330, 332 ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया नरीड विदिन द सेक्शन 3 ऑफ द डिलिमिटेशन ॲक्ट 2002. हाज्या प्रमाणे आमी लेटरूय धाडला आनी ताज्यो कॉपी आनी ते सगळें आसा. ती स्पीकर सर ह्या हावजाक हांव इतकेंच सांगपाक सोदतां की आमचें सरकार खूब सिरियस आसा की ट्रायबल रिजर्वेशन दिवपाच्या बद्दल लोकांक भडकोवपाचें काम करूं नाका. रिवोल्युशन करपाचें तो रिवोल्युशन तो जागो जालो तो मागीर लोकांक सांगपाक नाका माननीय मुख्यमंत्री आनी सांगपाक ते ऑलरेडी केलें कॉमेस केलें रेव्होल्युशन भडकोवपाचें काम करता आनी काय स्पीकर सर. अरे केन्ना जातले स्पीकर सर आतां येते असेंब्ली होणे कितें कितें मेळ्ळें आतां स्पीकर सर बसून घे. रेव्होल्युशन जालें बसून घे. माननीय मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही एक काम करचें की एक तुम्ही डेलिगेशन जे आसा ताबडतोब आफ्टर हें अधिवेशन जाले उपरांत एक होम मिनिस्ट्री. स्पीकर सर तुम्ही जशें सांगलां तशें आमी जे सगळे आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स आसा हांकां घेवन म्हणजे हांव आसतलो बाकीचो मंत्री बाकीचे इवन हातून बाकीचे कोण येता तांकांय घेवन एक आमी होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हांकां मेळून तेजे रिप्रेझेंटेशन दिवपाची तयारी आहा. आयच्या घडीक आमी हे रिजोल्युशन ह्या हावजांत आमी पास करता. येस, सगळ्याची संमती आसा न्ही. प्रश्न असो आसा थाराव मंजूर करपाची अनुमती दिवची काय कितें. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय आतां तरी अजुरी हय म्हण मरे. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव संमत जालो. रेजोल्युशन वेंजी एक मिनट. Because sir, I stand by to Vegas. I stand by to move the private members resolution. Should I say?
This House resolves that the government makes provisions for ensuring all the assurances given on the floor of the House to be fulfilled with a guaranteed time frame to ensure accountability and prompt fulfillment. Yes. राव सभागृह मुखार सर. ओके. स्पीकर सर, आमकां आतां परस जावपा आयलें आनी एज अ लेजिस्लेटर, स्पीकर सर, ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस किडनी डायलिसीस युनिट हॉस्पिसियो ICU करपाक एश्युरन्स दिली 30 days इन द फर्स्ट असेंब्ली सेशन लास्ट इयर मनसून सेशन. सीफेरर्स पेन्शन एश्युरन्स दिलें परमनंट करपाक. लाडली लक्ष्मी 31 March एश्युरन्स दिलें क्लियर करपाक. स्टेडियम फातोर्डा स्टेडियम जो आहा मोंते क्रुजा नांवान एक स्टँड करपाक एश्युरन्स दिल्ली आसली. स्पीकर सर, एज अ लेजिस्लेटर आमी घेताय, इट इज आवर प्रिविलेज that we get assurances on the floor of the house and we are privileged to have these assurances आणि लोक जो चोयता हो सरकारान ते assurances fulfill करपा जाय. सो एशकोन जेन्ना हें फंक्शनींग ऑफ द हावस जायना आनी एश्युरन्सीस फुलफील जायना आनी एश्युरन्स कमिटी आहा ती कांयच हेंच घेयना, मिटिंग्स ऑर्गनायज कोना, सगल्यांगे एश्युरन्सीस फॉलो अप करून कितें आहा त्यो सरकारा कडेन मांडना, जाल्यार इट कूड बी अ ब्रीच ऑफ आवर प्रिविलेजीस स्पीकर सर एज अ लेजिस्लेटर. आतां इतल्योश्यो एश्युरन्सीस ज्यो सगळ्यांक दिलो आय त्यो एक टायम फ्रेमान जावच्यो म्हणून म्हाका सदां हे हावजान एक क्लियरली एक डेट दिवपाची, एक डेडलायन दिवपाची एंड हाव दे आर गोइंग टू फंक्शन, बिकॉज द एश्युरन्स कमिटी इज नॉट फंक्शनींग. कमिटी ऑफ प्रिविलेजीसूय आहा आमगे जे आतां हे एश्युरन्स जायनाय फुलफील टायमार, सो प्रिविलेजीस ब्रीच जाताय. सो त्यो प्रिविलेज ब्रीच जाताय त्यो कमिटी ऑफ प्रिविलेजीस आहा, ती कमिटी ऑफ प्रिविलेज ती फंक्शन जायना. सो जो लेजिस्लेटर आहा तेगे प्रिविलेज आहा मेटा मेळना ती कमिटी फंक्शन जायना. ज्यो एश्युरन्सीस जाल्याय जाल नाय, कितू एश्युरन्सीस दिल्याय एक एक सेशनाचे, ते एश्युरन्स कमिटीन एक मांडावळ करपा जाय आनी बासाबास कोन्न बाबा कितू एश्युरन्स दिल्ल्यो गेल ते मनसून सेशनान, जावं त्यो ऑपोजिशनाल्यो जावं त्यो रुलिंगाल्यो, कितल्यो गव्हर्मेंटान सरकारान केले. सो हें जायच ना, नथींग इज हॅपनिंग, द होल प्रोसेस इज अ फेलियर. सो आय थिंक स्पीकर सर वी नीड, हाव आर वी गोइंग टू गो अहेड. I have mentioned just 4 or 5 assurances which were given to me, the major assurances which were given to me on the floor of the House. Additional is Digambar Kamtan Maksada in 2021 or 2020 कितें स्टेडियमा लागून गेल्ली मॉन्ट दे क्रूज फातोर्डा स्टेडियम एक स्टँड जावचें म्हूण. सो आय थिंक वी नीड टू हॅव एन एश्युरन्स डेडलायन की केन्ना फुलफील जातल्यो. एंड ज्यो हांवें मेन्शन केले, स्पेशली द सीफेरर्स पेन्शन, we had specifically told, and I was told to move back my private member's resolution saying that it will be made permanent, not that it is going to be renewed for 3 years or 1 year. So this becomes a failure of assurances as well as it could become also a breach of our privileges, Speaker sir. Thank you. Yes. श्री विजय सुजाय. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक इंडियन लेजिस्लेटिव्ह सिस्टमान अकाउंटेबिलिटी आणि ट्रान्सपेरन्सी हाडपाक आदार करता. स्पीकर सर, गव्हर्नन्स आणि पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन हे एक कॉम्प्लेक्स इशू आनी ताजे खातीर मंत्री खुबदां अश्युरन्सां दितात. ही अश्युरन्सां कित्या खातीर आसूंक शकतात? ह्या अश्युरन्सां पॉलिसी चेंज आसूंक शकता, ह्या अश्युरन्सांनी इम्प्लिमेंटेशन आसूंक शकता, ओर फक्त इन्फॉर्मेशन दिवप आसूंक शकता. स्पीकर सर, इम्प्लिमेंटेशन आनी कितें अश्युरन्स कमिटीचें काम म्हणटा तें ट्रॅक करप आसता. एक कमिटमेंट दिल्या ते रिजनेबल टायम फ्रेमान जातलें काय म्हणून. ओदोळ बाब रेजिनाल्डान कितें म्हणलें की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येवपाक जाय आनी तो ह्या टायम फ्रेमान येवंक जाय. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटीचें एक्झॅक्ट फंक्शन तें एक्झॅक्ट फंक्शन की ही हॅज टू ट्रॅक द कमिटमेंट एंड इट्स फुलफिलमेंट विदीन अ रिजनेबल टायम फ्रेम. स्पीकर सर, अशी जर कमिटी ना जाली, एश्युरन्स कमिटीच जर ना जाली जाल्यार कितें जातलें? देर वील बी अ गॅप बिटवीन वॉट इज प्रॉमिस्ड एंड वॉट इज इम्प्लिमेंटेड. गॅप जातलें हातून. सगळी प्रॉमीस जातलें हांगा, आमी वतले आनी कांयच जावचें ना. म्हणटकर खंयचे कडेन कांय ना. येदो व्हडलो पयसो मोडून इतल्या लोकांक इनवॉल्व करून कितें फायदो जातलो स्पीकर सर? सो ताजे खातीर मंत्र्यांक एकावंटेबल धरप आनीक
गव्हर्नन्स डेफिसीट म्हणटा ते कमी करपा खातीर ही एश्युरन्स कमिटी म्हणटा तो एक टूल आसता आनी तो वापरूंक जाय आसता. स्पीकर सर, अश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक प्रिंसिपल अकावंटेबिलिटीचो, ट्रान्सपेरन्सीचो आनी इफेक्टीव गव्हर्नन्स हे लोकशायेन हें चलोवपाक बरें जाय पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक खबर ना की रिजनल एश्युरन्स कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून. कित्याक जर खबर आशिल्लें जाल्यार मंत्र्यांक सोडून सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर, बालरथ वर्कर जे पयलीं ताजे म्हऱ्यान सगळे येताले ते सगळे आतां ताजे म्हऱ्यान येवपाचे. तांकां खबर ना हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी हो की आहा ह्या दिसांनी हो हें जाला, कितें जाला, मातसो पावशेला. राव उलयता मरे. स्पीकर सर, चड कांय ना. स्पीकर सर, हांव एनावन्स करता गोंयचे जनतेक की हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी आमी आतां हाचे फुडें अश्युरन्सां जी दिल्या, फॉर एग्जाम्पल आतां एक अश्युरन्स मेळ्ळें आमकां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्टाचें की फुडल्या एसेंब्ली सेशना पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येतलो. आतां हो आयलो ना जाल्यार हांवें कितें करप? हांवें हे एश्युरन्स कमिटी म्हऱ्यान वचप आनी हो जर न्हिदलो जाल्यार मागीर हांवें कितें करप? स्पीकर सर, मागीर एसेंब्लीन काडप आनी तुमकां सांगप की एश्युरन्स कमिटी चलना, चियर लिडर सरकाराचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन आसूंक जायना म्हणून. हांव म्हणना तो चियर लिडर म्हणून. जर जालें ना जाल्यार तो चियर लिडर जातलो आनी असल्या लोकांक करप ना. स्पीकर सर, आज अशें कितें आहा, खूब कमिटी आहा, PAC म्हणून आहा, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी. आज पब्लीक अकाउंट्स कमिटी म्हणटा कितें? इट्स एन ओवरसायट कमिटी. ओवरसायट कमिटी ऑन वॉट? ओवरसायट कमिटी ऑन द बजेट. बजेट म्हणटा ते फार्स काय कितें? अर्दूच पयशे मोडल्या आनी इतले पयशे सांगल्या काय कितें? हें पळोवपाक पब्लीक अकाउंट्स कमिटीचें काम आसता. स्पीकर सर, पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटी तें कितें आसता? हे पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटीन CAG रिपोर्ट पळोवपाचो आसता. स्पीकर सर, रिपोर्ट प्रोड्यूस करूंक जाय ना. आनी हे जर रिपोर्ट येनात, हें हांव तुमकां कित्याक सांगता, तुमी हांचे सगळ्यांचे बॉस. हे जर डायरेक्ट केला ना. स्पीकर सर, पळय, ह्यो कमिटी एकदां वचून मिटींग जावंक ना. आनी ह्यो जर मिटींग जायना जाल्यार कितलीच स्कॅम म्हणून जी हांव बोवाळ मारता पळय ती जावपा नाशिल्ली. ह्यो जर कमिटी एक्टीव आशिल्ल्यो जाल्यार मंत्री स्कॅमां करतले, पूण कमिटी वॉचडॉग आसता. कमिटी काम करूंक जाय. स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां की आमदार म्हणून आमी क्वेश्चन घालूंक शकता. क्वेश्चन घालतकर कितें जाता? सरकार हालता, सरकार मुवमेंट करूंक लागता, सेशन जाता. सेशन जातकर मागीर कितें जाता? सगळें नॉर्मल जाता परतें. स्पीकर सर, बिटवीन द सेशन एश्युरन्स कमिटी, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी, PUC कमिटी, पेटिशन कमिटी म्हणून आसलो, तो आलेश सिकर चेअरमॅन आसलो पयलो. पेटिशन कमिटी म्हणून तो हालयतालो सरकार. स्पीकर सर, त्या टायमार दिगंबर कामत CM आसतना पेटिशन कमिटी ताका कांयच दिवंक नाशिल्लें मदीं. स्पीकर सर, म्हणून अशें आसता की ह्यो कमिटी मातश्यो एक्टिवेट करपाक जाय. आनी एश्युरन्सीस गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आर बेसिकली एक्सटेंशन ऑफ द बजेट स्पीच. चीफ मिनिस्टराची बजेट स्पीच जाली आनी ताजे फुडें एश्युरन्सां जी दिली, these are assurances which are extension of the budget speech. In fact, Speaker sir, action taken report म्हणून जो आसता गेल्या बजेटाचो, तो that should include the list of assurances given by each of the minister on the floor of the house and the status of action taken. एश्युरन्सां दिवं की कूळ कायदो आहा, 20 वर्सां जालीं, सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय, एक्शन टेकन कितें. दीस शूड बी देर. एश्युरन्स दिवपाक इजी, आयचो दीस काडलो, पूण ताजेर एक्शन टेकन कितें जाता, हाजेर अकावंटेबिलिटी सरकाराची. स्पीकर सर, कळटा. म्हणटकर मुख्य टार्गेट ना जावं तुमकां टार्गेट करता, तुमी ह्यो कमिटी एक्टिवेट करा. आनी जर हे हय साहेबा जर पडले चड जाल्यार हांकां काडून उडया. वेन्झीक जावंक जाय एश्युरन्स कमिटी. करता का वेन्झीक? करा. म्हाका करचेंच ना तें. म्हाका बजेट कमिटी आसलो तो काडून उडयतलो. बजेट कमिटी म्हणटी वन ऑफ द मोस्ट अनइम्पॉर्टंट कमिटीज. ते बजेट कमिटीनूच आमी इतल्यो मिटिंग्यो लायल्यो की हांचे ऑफिसर तरतरपाक लागले. तिनूच कमिटीचे चवथे मिटिंगेक हांव भायर. सो आय एम नॉट वॉन्टिंग टू बी अ कमिटी मेंबर एनीवेर, बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज, तुमी तुमची ऑथॉरिटी दवरपा खातीर चड करून बिटवीन द सेशन्स ह्यो कमिटी तुमी जित्यो दवरपाक काम करात. श्री कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I support this resolution of Captain Venzi Vegas for time frame for assurances. At assurances committee काम करना जाल्यार चेअरमॅन बिजी आहा जाल्यार चेअरमॅन कॅन से बाबा जायना मोकडे
दुसऱ्याक कोणाक घालपाचो. सो स्पीकर मे जस्ट कन्सिडर दीस, नाल्यार इट विल जस्ट टायम पास आनी कांय जायना. Assurances made on the floor of the House should not be an opportunity कोणाक टूर घेवपाक. कित्याक रोकडे ऑफिसर कितें करतात, हें करपाक जाय थिंग चोया आनी टूर मारतात, बेश्टे वयतात आनी येतात पयशे मोडटात आनी कांय जायना मागीर. थर्ड एस्पेक्ट आय वॉन्ट टू से इज, आमचे सरकार, हांव जाणा थर्ड पार्टी प्रॉब्लम जाता टायम फ्रेमान कितें काम करपाक, प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक, बट इफ यू पुल अप द सॉक्स आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगल्यार we will not give you extension, there has to be a deadline. Extension should be rare case. आज extension परत जाता. सोड आमचे financial year, next year and third year पासून आमचे काम चालू आहा. So this is like a running tap, running meter, which is costing the exchequer. So my respectful submission is that try to fix these time limits strictly and adhere to this. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Venzi Vegas of assurance in the House. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एश्युरन्स हांगा खूब दिता आनी मागीर वयता, मागीर कोण कांय हें करिना. हांव मेंबर आसा स्पीकर सर, हांव मेंबर आसा एश्युरन्स कमिटीचो, बट रिसंटली एक मिटींग जाल्ली खंय नोव्हेंबरान एश्युरन्स कमिटीची, म्हाका आपोव बसून ना, म्हाका आपोवना, म्हाका नोटीस दिवंक ना, काय दिवंक ना. म्हटल्यार कितें ऑपोजिशनाक खंय भायर दवरिल्लें आसा, आमकां कमिटीचेर घातल्या आनी म्हाका नोटीस दिवंक ना, म्हाका लेटर ना, काय ना. सो स्पीकर सर, हांगा कितें तरी हात मिलोवण्यो ही चालू आसा अशी दिसता, कित्याक तुमकां सेटींग शब्द हें नाका म्हणटा न्हू. सो अंडरस्टँडींग आसा अशी दिसता, कित्याक आमी येयले थंय आनी तुमकां एक क्वेश्चन केलो, जावं चॅरमॅनाक क्वेश्चन केलो, हें तांकां मातशें हर्ट जाता आसतलें, ताका लागून तेंच्यांनी आपयत ना. ओके स्पीकर सर, चड उलयना, कित्याक एश्युरन्सीस आतां बाकीच्या कलिग्सान चडशें सांगलेलें आसा की एश्युरन्सीस आमचे घेयत ना, सारके टायम टू टायम हेंच करिना. आमी खूब कितें कितें सांगता हांगा, मिनिस्टर CM सगळे आमकां एश्युरन्स दिता, मात ते एक्झिक्यूट जायना. पण समज आतां फुडें एक आयडिया दिता, जी आयडिया खरें म्हटल्यार जे CMान घेवपाक जाय, कित्याक तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक सबका विकास म्हणटा, नाल्यार ही आयडिया घेवपाक जाय की एक ॲप करपाचो, एक एश्युरन्साचो ॲप करपाचो, जो आमकां सगळ्यांक हावजान एश्युरन्स दिता, तो एक ॲप करपाचो आनी त्या ॲपाचेर सगळी एश्युरन्स घालपाची आनी खंयची जाल्या खंयची जावंक ना तेजी रिपोर्ट कार्ड थंय ते त्या ॲपाचेर दवरुपाचो. तें जाल्यारूच खंय ना खंय हें स्वयंपूर्ण आसा पळय तें जातलें स्वयंपूर्ण, नाल्यार बेश्टेच सांगलें आनी थंय एश्युरन्स कमिटीन कांयच जायना, एश्युरन्स दिना. सो हांगा ॲपान आमकां सगळ्यांक कळटलें की कोणाचें एश्युरन्स जें दिल्लें आसा तें जालां काय ना तें. सो हें CMान खरें म्हटल्यार इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी एश्युरन्स कमिटीच्या हेंच्या मेंबरान ताका सपोर्ट करपाक जाय. हांव ताका सपोर्ट करता की ॲप करचें आनी सगळ्यांची एश्युरन्स जी एश्युरन्स ह्या हावजान घालता ती ॲपाचेर घालुया आनी तेजेर टायम बॉन्ड म्हटल्यार कितले टायमान कंप्लीट करतले ते घालपाचे, कंप्लिशन डेट सगळे घालुया. ओके, थँक्यू. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Venzi Vegas. So जे हावजान एश्युरन्स दिता ती टायम बॉन्ड जावपाक जाय आनी हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता. येस, से Alex Lawrence. चेअरमॅन. स्पीकर सर, जायत जाण उलयले आनी टॉलरन्स लेवल म्हणटा ती हिंग दाखोवपाक गरज आहा. हांव कित्याक म्हणटा, बिकॉज आय वॉज टॉकिंग टू लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी, आय वॉज जस्ट टॉकिंग टू देम. ते देर आर टू थिंग्स. वन, हांवें जर तर मिटींग येयली ना जाल्यार तेणी कोणें म्हाका बरयलें ना घे म्हण. हांवें एक मिटींग येयल्ली, एक मिनट राव मरे, म्हाका उलय न्ही मरे, तूं कांय आडयलें ना उलयत तो. सो स्पीकर सर, हांवें मिटींग येयली ना जाल्यार म्हाका इतलें क्रिटिसायज केलां, आय हॅव नो इश्यूज, बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, म्हाका कोणें कांय बरयलें ना आपणाक एक एश्युरन्स घे म्हण. हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी रा अरे तूं उलय रे मागीर रे, अरे म्हाका उलय न्ही मरे, रा. Legislative Minister, I want to correct my colleague who is a senior colleague. Chairman does not have to be told. Chairman has to make meetings. He has to call the members. He has to decide. हे मातशें ताका सांगता स्पीकर सर. मातशें राव मरे, म्हाका कावा कोनी. स्पीकर सर, I told the legislative secretary, आमी एक मिटींग येयल्ली, एक एश्युरन्स तुगे घेवपाक. तें एश्युरन्स घेता आसतना हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी सांगिल्लें, बाबा यू सी वेदर, डोंट टेक वन, take all assurances and we will call for a meeting. He made honorable member made a charge that I have not called anybody. Actually, it's a duty of the legislative secretary to call all the members of the committee. It is not my duty.
It is his duty to go and tell all the fellows, because I just called for a meeting. The moment, second thing, the previous houseaचे हे आहा, precedents आहा, that the secretary gives the assurances to the assembly gives it to the committee. I have now instructed him, just take all the assurances on our own and bring it to the, give it to the committee, call for a meeting immediately and told him to go. Second thing, and मुडपा गरज ना, कोणा time ना जाल्यार ते घेवपा नाका, change कर मुडपा गरज ना. Clear instructions are there. And I told the legislative secretary, call for another meeting, take all the assurances. I had clearly told. And not only that, I had said, call for another meeting and finish whatever assurances are there. Ask them. And I am very clear about my duties. And nobody has to tell me about my duties. So this is for him to tell. And even, and one more thing, good night mudpa naka. Good night, I am sogla mudle. Good night, ek dis soglan mudan jaye. Nothing is permanent. But what remains is the duty. Now, second thing, why I said, if I have failed, nobody has returned to me also why I said. Because if I fail, at least somebody should have reminded me. It is a duty, it is one's responsibility also, Speaker sir. That's why I said it. Yes, okay. Mantri. Only a minute. ताजो अर्थ कितें जाणटो आमी रेजिनाल्डाक पावर दितात आनी काय ना आमी ताका पावरफूल करतात ताका आमी न्हिदेंतल्यान उठयला आनी ताका सांगला की बाबा ही पावर तुजी आनी सगळे म्हणटात की एश्युरन्स कमिटी एक्टिवेट जावपाक जाय म्हळ्यार रेजिनाल्ड फाल्यां जाय ताका आपयतलो यो समज कर म्हणून सगळ्या मंत्र्यांक बी करून पावर मेळची फ्रेंड तो सगळे बरे आहा ताका मुगलाय फ्रेंड लिडर मुगलाय फ्रेंड तो मातशें न्हिदलो आहा ते मातशें ती उतर काडपा लाय कित्याक हांव न्हिदलो ना आनी म्हाका न्हिदपाक गरज ना आनी तेका म्हणपाक गरज ना हांव न्हिदलो आहा म्हणून ते मातशें काडपा लाय एक्सपांड करूं लाय. I rise to support the private member's resolution moved by Captain Wenzi Vegas. Speaker sir, about the assurance committee. म्हाका दिसता what I remember that पयलें म्हाका याद करपाक जाय स्पीकर सर मुखेलमंत्री की GAD used to depute one person, one under secretary level officer, and they used to be there in that bureaucrat je bostay tinga boson astale, and they used to take down all the assurances. Tejnantar speaker said from the gallery they used to send it to the chief secretary, and from the chief secretary speaker said and the secretary legislature ye follow kotale. Currently I don't know whether now what ant pasowleita zala whether they are taking it down. Speaker sir, this is the most important right as a legislator. आज जोरीतोर आमी जे लोकाले प्रश्न जे तुमचे मुखार मांडटा मंत्री मुखार मांडटा आनी आमकां एक आश्वासन मेळटा की बाबा हें जातलें म्हणून, पूण स्पीकर सर जोरीतोर हें जे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाचे मनीस, I am not talking about the chairman of a committee or anything. Speaker sir, I think this is a very serious issue. There are several resolutions or several assurances given and there are follow-ups, and I think everyone has to be accountable, right from the chief minister, ministers, MLAs, bureaucrats, and this accountability, Speaker sir, Jenna tu, you have got all these committees set up. Speaker sir, it is since you are the custodian, I request the Honorable Chief Minister, I request him that this has to be taken seriously, and if possible, I don't know whether it is possible, if it is in the rule book, I believe, or even if it is not in the rule book, the assurance committee chairman, it is better that it is from the opposition. Yes. Yes. Bring to effect that assurance is given in the House during any debate. There are words which are indicated as assurance. It is not only word assurance, but there are other words also which are there. As Speaker, I would like to tell you as Legislative Minister, that Legislative Secretary, actually they remove every time and they send it to the different ministers. I don't know, I have received because I had asked one,
I have received one. So let us make it a point that all assurance committees, the chairman can ask the assurances given in the floor of the House and call for a meeting. There is nothing wrong in that, Speaker, sir. स्पीकर सर, परत एकदा हांव एश्युरन्स कमिटी जी आहा पळय न्ही, अलेक्स लॉरेन्सो इज द चेअरमॅन, जेनिफर मोन्सेरात मेंबर, दिव्या राणे मेंबर, दिलायला लोबो, आंतोनियो वाज, विरेश बोरकर आणि प्रवीण आर्लेकर हे 21 जाणांचे मेंबर आसा आणि हो चेअरमॅन आसा. ओके स्पीकर सर, द एश्युरन्स गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस are generally fulfilled implemented without any loss of time by the government. The legislature secretary shall make necessary arrangement for cooling out the assurances, promises and undertaking from the proceedings of the House and sending the same to the respective department for its timely implementation. Rule 205 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly 1992 provides for the constitution of Committee of the Government Assurance consisting of not more than 7 members nominated by the Speaker in order to scrutinize the assurances, promises, undertaking, etc. given by ministers from the time to time on the floor of the House and report on to A. to extent to which such assurances, promises, undertakings, etc. have been implemented, and B. were implemented whether such implementation has taken place within a minimum time necessary for the purpose. The Legislature Secretary shall look into this and take further necessary action for cooling out all assurance, promise, undertaking, etc. from the proceeding of the House so that the same are sent to the respective department as the earliest so that enable them to implement the same in the definite time frame. Speaker sir, हे जाले बाकीच्या सगळ्या एश्युरन्साच्या बद्दल. स्पीकर सर, जी एश्युरन्स म्हज्या बजेट स्पिचीन दिल्या ताजो म्हाका दिसता बाब वेंदीन एक्शन टेकन रिपोर्ट जो एक्चुली हे जो आसलो तो कदाचित वाचूंक ना आसतलो आनी वाचला तेणी म्हटलो की हांव 34% मार्क घेवन पास जाला म्हणून. हांव 34% मार्क घेवन पास जावंक ना. स्पीकर सर, हांव 95% मार्क घेवन पास जाला. हरशीं न्हू ह्या रिपोर्टा प्रमाणे 95. हांव कित्याक सांगता तेंय सांगता तुका हांव 95. म्हाका 34% पडोंक ना. हितून 3 गजाली आसा. काडून सारको वाच. आयज घरा कडेन आसा तुज्या कडेन, ती व्हरून थंयच उडोव नाका. काडून मातशी वाच ती. वाचल्या उपरांत तुका कळटलें. कारण दोतोर काल्लुसाक सांगपाची गरज ना, तो खूब वाचता. ओके, तुकाच सांगता हांव. तितूंतली एक पेज जी आहा पळय न्ही, हितूंतली एक पेज तेजेर आमी एक्चुली जो हें बरयला पळय न्ही, पर्सेंटेज चार्ट बरयला. ओके, हय. It is an total budget assurances given 170. हांव लास्ट इयरचे सांगता. ओके, process initiated and assurances implemented in the same financial year which is 58 म्हणजे 34.12%. तुमी जे 34% पास जालो म्हणटाले पळय न्ही, ते तुमी 34% हें धरले, तो गेलो हातोडेचो. ओके, दुसरें बी. It is a process initiated in the same financial year and assurance is likely to be completed in the next financial year. बिल्डिंगेचो फावंडेशन स्टोन घातलो तो हांवें ह्या 58 धरूंक ना, तो 105 हितून येयला. 105 हितून येयला वीच इज अ 61.76% आनी दोनूय कावंट कर वीच इज अ 95%. म्हणजे 105 आनी 58 कितली जाली आतां? 8 आनी 5 13 13 आनी 200 जाले मरे 105 ना, सारकें कॅल्क्युलेशन कर. 105 आनी 58 168 जाली. 170तली 168 सॉरी 8 आनी 5 13 ती 163 जाली. कन्फ्यूज करूं नाका. इट इज 163 जाली. ओके, उरता उरली भितर नेक्स्ट सी, तेंय सांगता तुका. प्रोसेस इनिशिएटेड इन द सेम फायनान्शियल इयर एंड एश्युरन्स इज लायकली टू बी कंप्लिकेटेड इन द सबसिक्वेंट फायनान्शियल इयर वीच इज 1 आनी एश्युरन्स इज ड्रॉप ऑर नॉट इनिशिएटेड. फक्त स जी आहा पळय इनिशिएटीव करूंक ना किंवा ती कदाचित म्हणजे वेगवेगळ्या एडमिनिस्ट्रेटीव डिसिजना खातीर उरल्या, खंयची जाय जाल्यार ती काडूनय दाखयता. म्हणून एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही रे, हो पळोवंकूच ना काडून तुमी. फाटल्या बजेटाचो हो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा, काडून पळय खंयसर पावला, कितल्या पर्सेंटेज काम खंयचें जालां तेज्या सहीत जे जे बजेटान सांगलां हे पळय तेज्या सगळो कॉलम चार्ट प्रत्येक एश्युरन्स दिला. प्रत्येक कंप्लीट केल्या ती कंप्लिटेड म्हणून दिल्या, इन प्रोसेस आहा ती इन प्रोसेस म्हणून दिल्या. सगळ्या डिपार्टमेंटाची जितकी हांवें बजेटान सांगल्या तितकी. ओके, so that henceforth
म्हाजें तर म्हणणें आसा की हांवें लेजिस्लेचर सेक्रेटराक आतां सांगलां वेगळो GADचो अंडर सेक्रेटरी बसोवपाची गरज ना, कारण तीच सगळे बरयतात बेस्ट वे कंटिन्युअसली बरयता. एकदां असेंब्ली सोंपली काय तेंच्यांनी एश्युरन्सीस सगळी डिपार्टमेंट वायज काडपाची आनी सगळी एश्युरन्सीस जी आहा ती CS कडेन धाडून दिवपाची चीफ सेक्रेटरी वील सेंड टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी त्याच्या बरोबर टायम फ्रेमूय घालात. मंत्र्यान जर हांगा सांगलां की फुडल्या असेंब्लीक आमकां बील येवपाक जाय, बरयात इन द नेक्स्ट असेंब्ली सेशन बील कोणाचें प्रॉमीस टू द लॉ मिनिस्टर, नॉट एग्रीकल्चर मिनिस्टर, दॅट वील गो टू द लॉ मिनिस्टर. जरी ते एग्रीकल्चर बील असलें आसत जाल्यार ते हांवें प्रॉमीस केलां हांगासर लॉ मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करतलो म्हणून. इट इज हीज ड्युटी. सो दॅट लॉ मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस करपाक त्याच्या ऑफिसाक वचपाक जाय. त्याच्या ऑफिसान फुडल्या असेंब्ली पयलीं वचूंक ना आसत तांकां रिमांयडर धाड तुजें बील येवंक ना म्हणून. देन चेअरमॅन रोल जो आहा पळय न्ही तो चेअरमॅनान हाडून विचारूं न्ही लॉ सेक्रेटरीक कित्याक जावंक ना काय म्हणून अजून. इट इज हीज ड्युटी. उरलेल्या मेंबरांचोय रायट आसा जी आपूण एश्युरन्सीस दिला जर आसत, जे कितें एश्युरन्सीस तेणी घेतला खंयचो आपलो पंप जावपाक जाय, हाड PWD सेक्रेटरीक आनी विचार कित्याक अजून आपलो हें जावंक ना काय म्हणून. ही वील आन्सर खंय पावला काय म्हणून, कित्याक उरला काय म्हणून. इवन दो उरलेल्या मेंबरांनी त्या कमिटी कडेन दिवं येता बाबा हांवें एश्युरन्स हे घेतलेले मिनिस्टरा कडेन, नॉट ओन्ली फ्रॉम द अपोजिशन बट फ्रॉम द रुलींग सायड ऑल्सो. तुवेंजय जरी कितें घेतला आसत जाल्यार तेणी दिवचेलें एश्युरन्स कमिटीच्या चेअरमॅनाक मातशें आपलें पळया खंय पावला तें म्हणून. सो इट इज ड्युटी. आमी टायम बाउंड काम करता म्हणून तर हांवें सांगलें तुका 95% पास जालां. 95% म्हणून सांगता हांव की 95% की पास जाल्लो आसा. जे तुमी 34% म्हणटाले पळय ते 34% न्हू. ओके. हय स्पिकर सर, आमी ATR 22-23 सबमीट केला. त्या ती फाटलेय फावटी म्हणजे आमी पूर्ण बजेट दिनासतरी हो सबमीट केल्लो, पयले फावटी ATR दिल्लो आसा तेंय सांगता तुमकां. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें सगळें सांगल्या उपरांत बाब वेन्झी हेणी फाटीं घेवचें लेजिस्लेचर सेक्रेटरी, निदान हे तरी फाटीं घेवंक जाय तेणी मिटिंगली जाल्यार तो परत ना ना. स्पिकर सर तुमी आनी ताका हांगा निदान हे आतां आमचें काम न्ही. स्पिकर सर मुख्यमंत्री मातशें म्हाका उलोवपा दी. मुख्यमंत्री सगळें दाखयता. हांवें स्पेसिफीक सांगलो आहा गेले ते पाटी मॉन्सून सेशनाक प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घेयलें सीफेरर्सांचेर परमनंट करपाक. ती एश्युरन्स वय म्हणलें ताणें फाटीं घे परमनंट करपाक. ताणें काळी ती रिन्यू केली, म्हाका काबार करून दिया. ताणें काळी ती रिन्यू केली 3 वर्सांक. मॉन्सून सेशनाक हेल्थ मिनिस्टरान सांगलें 30 दिसां भितर तुका ICU जें आहा हॉस्पिसियो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तितून ICU फॉर किडनी डायलिसीस ते कॉमेस करून तितून एक स्पेशलायज्ड डॉक्टर आहा तो घालता म्हणून. तेजे फाटल्यान नेक्स्ट सेशना मुख्यमंत्रीन सांगलें तें घालता म्हणून. सो मागीर तुगेलो फातोर्डा स्टेडियम आहा, फातोर्डा स्टेडियमाचेर एश्युरन्स घेतलो आहा ती दिलो आहा की मॉन्त दे क्रुजाच्या नांवाचेर एक स्टँड करचें. ह्यो बेजीक वस्तू आमचो तर इतली फॉलोअप करपा एक टायम लिमीट सांगा न्ही. काम जालें ना. स्पिकर सर आतां ताका सांगलें हांवें आतां ह्या जी सेशनाक जितकी दिल्या पळय न्हू ती तेकाय मदीं मदीं सेक्रेटरीक याद करपाक लाय. लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक धाडली काय ना ती. रिजिनल्डाकूय याद कर मिटींग घेतली काय ना ती. स्पेसिफीक सीफेरर्स आहा ताणें 3 वर्सां रिन्यू केलो आहा. ती 3 वर्सां रिन्यू केली ती परमनंट करपा जाय न्ही. दॅट वी कॅनॉट वेट फॉर 3 इयर्स. स्पिकर सर ताजें एक्सप्लेनेशन सुद्दां NRI डिपार्टमेंट जर तेणी एश्युरन्स कमिटी घाली जाल्यार दितली. खंयची स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सातत आमी ताका सांगलां, हांव ना म्हणना, आमी ताका सांगलां बट ऑलवेज जी स्कीम आहा पळय न्हू ती आतां DDSSY आमची स्कीम आहा दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना. इट एवरी इयर रिन्युअल आसा, एवरी इयर रिन्यू करता. पण आमी तरी आतां गृह आधार एवरी इयर रिन्यू करता स्कीम. तेजो खंय तरी इन्कम लिमीट वाडटा, कोण तरी भायर येता, कोण तरी भितर वता, एड करीत आसता. आत्तां आमी ह्या स्किमीक त्या खातीर वयल्यान हे जे म्हणजे आमी NRIच्या अंतर्गत ज्या सीफेररांक स्कीम दिता म्हणजे जे सीफेरर म्हणून भायल्या कंट्रीन वचून मागीर येता आनी तांकां तेज्या उपरांत पेन्शन चालू करता एट द एज ऑफ 50 किंवा इफ ही इज अ मेडिकली अनफीट जर आसत जाल्यार आमी 2,500 रुपया दर म्हयन्याक सीफेररांक दिता. 2,500 दिना तुमी 500 दिता 2,000 ते DDSYचे. अरे खंयचे जावं म्हणजे ते DDSSY येता म्हणजे ते सोशल वेलफेअर बट 500 आहा स्किमीचे 500 ते DDSSY स्कीम आमी सगळे घुसपावून उडयता. स्कीम परमनंट करपा तुय एश्युरन्स दिल्ली न्ही रेजोल्युशन फाट केले तेन्ना सांगपा जाता आशिल्लें न्ही.
की परमनंट करपा जायना. स्पीकर सर ती आमी 2,500 नाका 2,000च घालया डायरेक्ट सोशल वेलफेराकूच दिवया तेका परत घुसपायता. टॉपिक इज परमनंट करपाचें. टॉपिक इज आयसीयू डायलिसीस हाडपाची. आता तो तेजेर आयसीयूचेर पावलो. हे 3 वस्तू सांगल्या तुवें. 3 वस्तू सांगल्या स्पीकर सर. हेर कितली एश्युरन्सीस दिलो ना फाटी घेवपाक ऑन द बेसीस ऑफ वॉट एश्युरन्स टायम फ्रेम आहा. आता हेज्या फुडें तरी युरिबाप ऑपोजिशन लिडर तूं तरी सांग तेका कितें आसता तें. लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आनी तेज्या फुडें जायना. एक म्हाका दिसता एक वाय हिज इज रेजिंग दीस इश्यू दिल्लीच्यान सांगला घेवं नाका म्हणून. जे अश्युरन्सीस आमकां हिंगा दिले लोकांगे इश्यू ते सी फेरर जावं मॉन्त क्रुजागे नांव जावं हे लोकांगे इश्यू. ही इज कन्सर्न्ड अबाउट इट बिकॉज ही वॉज अश्योर्ड. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता. 10 मिनटां घेतात 2 मिनटां. स्पीकर सर म्हाका दिसता जे जे मुखेलमंत्रीन सांगला हे सिरियसली जावपाक जाय जे बाब बेन्झीन सांगला ते भाशेन. प्रश्न असो आसा चेअरमॅन गेलो. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. फाटी घेता मरे. फाटी घेयना जाल्यार मागीर ते कितें कॉपरेट करता. हय अरे फाटी हे तरी फाटी घे काय ना तू म्हाका एश्युरन्स दिता हांवें तुका सांगले त्यो पूण नेक्स्ट सेशन म्हळ्यार क्लियर करू. यू आर नॉट गिविंग द टायम फ्रेम. What is the resolution? The resolution is guaranteed time frame. स्पीकर सर तेका हेच कळना. दिस इज द ड्युटी ऑफ सेक्रेटरी आता तू सांग वयर बसला ते. ऑलरेडी प्रिविलेज ब्रीच जाल्लो आहा. फाटी ना फाटी स्पीकर सर फाटी घे म्हणून बट विल दे फाटी घे ना. स्पीकर सर नाउ यू पुट ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी. दोतोर कार्लोस. स्पीकर सर दोतोर कार्लोस तुम्ही सांगात तेका. इट इज द ड्युटी ऑफ सेक्रेटरी लेजिस्लेचर. फाटी घेना न्ही. बरें ना फाटी घेना. हांव बेन्झी वेगस हांचो ठराव सभागृहाच्या मतदानांत घालता. तांकां हो ठराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें. मान्य आसा ताणें उबे रावचें. कोणा एश्युरन्स नाकाय आपल्याला. 1 2 3 5 जांकां मान्य ना ताणें उबे रावचें. बेल मारूंक ना स्पीकर सर. हां बेल मारूंक जाय. मार तरी एक. कोण भायर आला येवन. 17 ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हो थाराव न्हयकारलो. हो भायर पडलें. नो एश्युरन्सीस जाले आतां ते. नो एश्युरन्सीस जाले. बसून घेयात बसून घेयात. बिल भायर पडला. रेझोल्युशन सगळ्यांक निवेदन ना तुम्ही रॉंग केलें. रॉंग जालें. स्पीकर सर रॉंग केलें ना आमकां सी ही वॉज नॉट सॅटिस्फायड विथ द अश्युरन्स. जालें तर सगळ्यांक एक निवेदन लक्षांत दवरात. आजचे डिमांड हे जे आशिल्ले ते डिमांड आमी सोमाराक 24 जुलय 2023 घेतले अलॉंग विथ डिमांड विच इज लिस्टेड इन 24 जुलय 2023. सभागृहा मुखार कांयच काम नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह 24 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.